स्वर्गाधीसर उपकाराक तुझ्या गीता गावन प्राणावर पिता बली भेटून तुका वंदिता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भाव बहिणीनो, जर तर मोग तो खरो नाही, तो आपणाकच आणि पेल्याक नाश करता. हेंसायच्या वांजेलात आमी ऐकतले हांव. जेजू कळवळोवन आपल्या शिसांक सांगता, तुमचे भितरलोच एकलो विश्वासान गथान म्हाका पराधीन करतलो. आनी तेंच घडटा. जुदास 30 नाण्या खातीर जेजूक विक्रीत करता आनी निमाणे आपणाकच नाश करता. पूण आनेका खुशीन आसा, जेजूचो मोग तो निस्वार्थी मोग, तो जीव दिवचो मोग तो. आनी त्याच मोगान तुका आनी म्हाका सदांच पोसच्याक एवकरिस्ताचो सक्रामेंत तो घडता. आनी एवकरिस्त मुखांतर आमकां तो सदांच पोसून आसा, आत्मीक खाण दिवन आसा. देखून आज हांगासर आमी जमलेलीं येदोळूस भगवंत तो आमी सुरू केल्ली आसा. दिसपट्ट्या जिवितांत त्या जेजूक आमी घेवया. त्या जेजू बरी जावया आनी त्या जेजूक खऱ्या मोगान एकामेकांत दिवंक प्रयत्न करया. आनी ह्या दिशेन जाय आसली कृपा त्याच क्रिस्तांवान आमी मागया. उतराखंड नाजाल्या स्वरूपात खंयची दूख धरून देवा तावन एकामेका तावन संगत मेळोवन बक्षणे मागया. हांव पातकी सर पदवेता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सांडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत वो सदांच सांगूक वा मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदा देव आमचे काकुळट करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. जे कोणें ह्या मिसाचे तेसावां दिल्ली आसात त्या जण एकल्याच्या इराद्या खातीर आमी ह्या मिसा वेळार मागया. सर पदवेदरा ससनच्या देवा, जेजूच्या कश्ट मरणाचो संभ्रम फावो त्या मनान करून तुजे बक्षणे आमकां जोडूंक फावो. त्या समच्या सम्या जिवता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव त्यो सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना.
इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. द्वीपानो म्हजें आयकून घेया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया. हांव जल्मोंचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांतावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. ताणें म्हजें तोंड धारीचे तलवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलेल्या बाना सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, इस्रायेला, तूं म्हजो सेवक. तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण हांवें म्हळें, हांव निर्फळी वावुरलो. हांवें म्हजी सकत बेश्टीस आनी व्यर्थ करशिली. तरी म्हजो न्याय सर्वेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम. पूण आतां सर्वेस्पर उलयला. जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परचेक ताचे पासत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशव्यांत आकारलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवच आतां म्हजें बळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळ्यांक परतून उद्दार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हजी सोडवण पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच फटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सुबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें खडप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटोवचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच म्हजें खडप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा म्हज्या, नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. तूं धन्या म्हजो एकलोच भरवोसो. म्हजे तरणे प्रायेरतावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशीनतावन तुंच म्हजो सिलयनार. श्लोक. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोंड तुजें नितिवंतपण. म्हणजे तुजे सोडवणेची कृत्यां दीसभर गजयत आसतले. देवा, म्हजे भुरगे प्रायेरतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुजी असर्यां वर्णीत आसा. श्लोक. उद्गार. नमान तुका आमच्या राया. तूं खाल जालोय बापाक, बोळे शेळये परी तुका वेलो कुर्सार जोडच्याक. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. सांजुओं परमणे जेजू क्रिस्तची शुभ अर्थ. इतलें सांगून
जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयान जेजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शीस एकामेका पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगा असो ताचे बगलेकच तेंकून बसुल्लो. कोणा विशयान तो अशें उलयलो म्हणून विचार म्हूण सिमोन पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागावन, सोम्या तो कोण म्हूण विचारलें. जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितां तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी शिमोन इस्करियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तवळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. ताणें कित्या पासत अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसयल्या कोणाकच समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जाय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्याचो कुडको घेतस तो तुर्तान भायर सरून गेलो. तवळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरून गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताच्या सव्या देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगता आसा, उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पूण हांवें जुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगतां, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमोन पेद्रून ताच्या लागीं विचारलें, सोम्या तूं खंय वेताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट धरून येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. देखून ताका विचारलें, कित्याक सोम्या? आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासत जीव दिवंक हांव तयार आसां. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासत जीव दिवंक तयार आसाय मू? सतच हांव तुका सांगतां, कोंब्यान सत घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. देवाचे उतर है. वखणी तुका क्रिस्त. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचें पयलें वचप इजाइया प्रवादीच्या बुकांतलें काडलां. थंयसर इजाइया प्रवादीच्या बुकांत 3 वांटे आसात. पयलो वांटो जावन आसा अध्याय 1 तान 40 मसर. दुसरो वांटो जावन आसा 41 तावन 55 आनी तिसरो वांटो जावन आसा 55 तान 65. अशे 3 वांटे आसतना त्या दुसऱ्या वांट्यांत 4 सेवकाचीं पदां आसात, सर्वेंट सॉंग्स म्हणून. आनी ह्या 4 सेवकाच्या त्या पदांनी देव उलयता. पयलें 42 1 to 9 थंयसर देव सेवकाक लोकां मुखार हाडन हो म्हजो सेवाक म्हणटा. आनी हें जेजूच्या जिवितांत घडलें. केदळा जेजू ताच्या मिसांव सुरू करता आनी बौतिस्म घेवंक जॉर्दन न्हंयत येता, ते दाळा देवूच म्हणटा, हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका मानवला. आपुरबायेन हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणून देवूच उलयता. जशें ह्या सेवकाच्या पदान तो आपल्या सेवकाक लोकां मुखार हाडून उलयता. दुसरें जावन आसा पद 49 1 to 11. थंयसर परत्याक हो म्हजो सेवक म्हणून ताची जबाबदारी तो सांगता आनी आयच्या त्या पयल्या वचपांत ताची जबाबदारी दाखोवन दिता. ती जावन आसा संवसाराक सर्गींच्या राज्याचें नितीवंतपण दाखोवंक. देवाच्या राज्याचें नितीवंतपण, आमचें नितीवंतपण न्हय. ह्या जेजूचें वैयक्तीक मनशा जिवितांत जियेतना ताचें नितीवंतपण न्हय, बगार देवाचें नितीवंतपण. त्या देखून जुवांवच्या वांजेलांत आमी आयकता, हांव म्हजे सक्ती कांयच करिना, म्हजे सक्ती हांव कांयच करिना. जें म्हाका बापान मिसांव दिलां तें हांव करतां. त्या देखून हांव आनी बाप सांगाता आसा आनी बापान कितें करूंक सांगलां
तें हांव करता म्हणून जेजू धैर्यान सांगता. आनी त्या देखून आमच्या जिवितांत आमकांय देवान विंसलां आनी त्या देखून आमी देवाच्या सांगाता रावून देवाचें राज्याचें येवजण समजून तें जियेल्यार मात्र आयच्या किर्तनान सांगिल्ले बरी तुजें उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा कारण इतलेंच सॉरी म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या म्हणून श्लोक आसा. म्हज्या तोंडार म्हज्या जिवितांत हांवें बोब मारची गरज ना ह्या हेरांक सांगची गरज ना. बगार देवाचें येवजण जियेतना आपापी कितें जातलें थंयसर देवाची सोडवण म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिणेंत परगडले बरी जातली. तो संतोश म्हजें थंय आसा. पूण हाचे विरोध आमी पळयता. देवाची सोडवण नाका म्हणून ह्या देवाच्या सोडवण्याचें येवजण समजून आसतना संवसारांत लोक जियेतना कोण देवाच्या येवजणा प्रकार चलता ताका दोसता, ताका इन्कार करता, ताका नाकारता आनी जियेता. कारण इतलेंच एकच म्हजो वैयक्तीक स्वार्थ थंयसर आसा. आनी त्या देखून जुवांच्या वंजलांत आमी आयकता तो जुदास पयशांची चिरी ताचे थंय आसली आनी जें कितें ताका जाय आसलें लोव तो काडटालो म्हणून थंयसर जुवांव सांगता. आनी अशें आपणाच्या स्वार्था खातीर जियेतना आमी हेरांक विकता, हेरांक नाकारता आनी विश्वास घातान पाराधीन करता. पळया म्हजी जबाबदारी हांवें घेवून देवाचें राज्य स्थापीत करचें बसत मोग करी जाय देखून सेवा दी जाय देखून म्हाका देवान विंसला. आनी अशें सेवा दिवन बरें चिंतून बरें कर देवाच्या राज्याचें नितीवंतपण म्हज्या जिवितांत स्थापीत करतना म्हज्या कुटुंबांत आनी म्हज्या शेतसामरा म्हज्या समाजांत इगर्ज मातेंत आपापी बरेंपण नितीवंतपण येता आनी पवित्रपण येता. त्या देखून इगर्ज माता लुमेन जेंटियम जनांगाचो उजवाड म्हणल्यार ह्या दस्तावेजांत नंबर 40 to 48 अपुर्बायेन कशें हें म्हणून आमकां समजयता आनी सांगता. आपापल्या येवजणे प्रमाणे आमकां दिल्ल्या देण्या प्रमाणे आनी आपोवण्या प्रमाणे थोड्यांक लायक जावन थोड्यांक धर्मीक जावन थोड्यांक बिस्प जावन पापसेवड हर एक कांती आमकां दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे आमी बागेवंत आनी खातावीन जावंक प्रयत्न करीत जाय म्हणून आमकां उलो दिला इगर्ज मातेच्या दस्तावेजांनी. आनी हाका मूळ जावन आसा एफेसियन्स चॅप्टर 1 वर्स 3 to 4. जेजू क्रिस्त मुखांतर आमकां बागेवंतांनी खातावेन जावच्याक आपयला म्हणून थंयसर आमकां सांपावलो सांगता. आनी अशें आसतना आमी केदळ आमची जबाबदारी समजोना, म्हजें महत्व समजोना, म्हजें मोल हांव समजना. म्हाका देवान विंसला, हांव देवाचो सेवाक म्हणटना हांव दुसऱ्यांक विकतां. म्हज्याच घरा म्हज्याच कुटुंबांत हांव कुटुंबाचें मोल समजनासतना अनैतीक संबंधांक वळख जावन म्हज्या बायलेक म्हज्या दादल्याक हांवें विकूं ना गी. म्हज्याच स्वार्थाक लागून म्हज्या न्हवऱ्याक दादल्याक सोडून हांव म्हज्या भुरग्यांक वाटेर घालना गी. म्हज्याच स्वार्थाक लागून आपलेशाक लागून सोऱ्याच्या आमाल या हेर आमाल पियोनाक लागून म्हज्या कुटुंबाक हांव दोसिना गी. म्हजें महत्व समजोवचें गरजेचें ना तर म्हज्या स्वार्थान हांव म्हाकाच पराधीन करतां आनी म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या समाजाक नितीवंतपण हाडच्या बदलाक हांव एक वायट मनीस जावन उजवाड जाणांगोचो उजवाड जावंक सेवाकाक विंसलें तो उजवाड जावच्याक म्हज्या तोंडार देवाचें सोडवणेचो संतोश हांवें पळोवच्या बदलाक हांवच करगतां आनी प्राय जातना म्हाका म्हजें अंतस्करण दोसता. हांवें तशें करीचें आसलें, तशें करीचें आसलें, हांवें करूं ना. कारण हांव म्हज्या जिवितांत म्हज्या बऱ्यापणा पासत म्हज्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा पासत समाजा पासत देवाचें येवजण आनी बरेंपण कितें म्हूण हांव समजोवना. दुसऱ्यान सबारपटी म्हाका बरेंपण गोत्ता आसा. आमी बरीं क्रिस्तवां पेद्रू बरी जेजू तुका जीव दिवंक हांव तयार आसा म्हणून आमी हात जोडून रेडी आसता. पूण संवसाराच्यो वंदवण्यो आनी प्रेशार येता आसतना आमी
पेद्रू बरी धांवता कारण आमकां बें आसा आमी धैर्य घे जाय आनी धैर्यान जिये जाय कित्याक आमी जियेवचें देवाचें जिवीत हांगासर देवान दिलां त्या देखून बौतिस्मा मुखांतर आमी आमचें जिवीत त्या कुर्सार कुर्सायलां आनी आतां आमी राखोंक जाय बरवशान ताचें इनाम तें जावन आसा आमची सोडवण हें आमी उडास दवरना तर आमी नाकारतेले आमी बियान पयस धांवतेले धैर्यान देवाची सुवार्ता परगट करचें काम आमी करचें ना त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो आज आमी येवकारिस्ताचें आराधन सुरू करता आसतना आमी उडास दवरया आमच्या कुटुंबा जिवितांत जबाबदारी घेवन आमचें जिविताचें महत्व समजूंक एक आनी धैर्यान म्हजें क्रिस्ती जिवीत जियोंक बोळ मागया आनी संवसारार ह्या क्रिस्ताची मौल्यां सर्गींचें नितीवंतपण स्थापीत जावंक मागया मात्र न्ही आमच्या वैयक्तीक जिवनांत आमच्या कुटुंबांत वैयक्तीक जिवनांत आनी समाजांत देवाची सोडवण दाखोवची बरीं कृत्यां आनी बरें काम आमी करया आमेन. तुझ्या पायांतळा मानून येईन गीत्यो बाबा आमच्या मोगाळा सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पिता तुका उणो गोवांचो मनशा वावरान केलो प्रितुमें तो दिलो कतो उणो आमकां जिविताचो. म्हज्या भाव भयणीनं म्हज्या आनी तुमच्या अर्गां बलिदान सर पदवेतात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मेळमी आमचे पवित्रच्या देवाक सिरस्वरी आमरण दी. दयाळ बापा तुज्या कुटुंबाच्या बलिदानाचेर तुजी दय काकुळची दीस घाल कस आसून आमचे खातीर मेल्ल्या जेजू कडेन गुठा रुपान आमी तुका एकवटता हो एकवट दिसान दीस वाडून आमच्या पुनरुज्जीवनपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं म्हणून मागता त्याच्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवेयासो तुमचे सोवियासो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदुदरा आनी सस्नाच्या देवा सर्व कळणी सवतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे महिमेची वाकाणी आपल्या कुर्साच्या उतरावर्त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फंकयली देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सगळ्या संवसाराला तुज्या वैभवान उंचगीत तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे तकाचे उंचगीत तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कस मरण ससूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशे पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sagat pargatuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवान बापा, पीठ पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर, तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीचो मुखामोल पळोवंक फोवो कर. आमी समस्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाच्या माये सांगाती संजुजेतीचो पती भगवान जमदूत आनी सौकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोवो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सर आमची पात्यांनी बरोसो सर्गींच्या बापा ते दवन जेजून शिकयल्या उतरांनी बावाडतान सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलेन पडो दिवं नाका, वायटांतली आमकां निव. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. एकामेकात क्रिस्ताची शांती आम्ही वाटून घेऊया. देवाची शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कूड आणि रगत आम्ही सेवंक वेतांत ती आमचे जरती आणि कॅस थडीनं जावं पुणचे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तसेच कुडीक भलायकी आणि वखद दिवं. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हणजे भितरचे मग म्हाका फावना पुत्रत्रांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थया. कनवळ्या बापा, आमच्या आत्मेक उदार पोषणाक तूं आमकां जेजूचे मांस आनी रगत दिताय. हे सोडूनचे देणे घेवन आमी आतां दोशी जाल्या. ताचे वरवीं सरकार तुज्या सस्नीक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण मागता. आमच्या सम्याचे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस दयकन बसा. भोवन आनी बडिनो,
भगवंत हप्त्यांतले 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन करूंक आमी हांगासर सगळ्यां जमल्या आनी मिसाचें बलिदान आमी येदोळूचो भेटयलें आनी आतां पवित्र सक्रामेंत हांगासर आराधनाक दवरता आनी फाल्यां सांजेर 9 वरां म्हणसर हे निरंतर सक्रामेंताचें आराधन हांगासर चलता आनी ह्या 40 वरांचो आराधन आमी एका विशेष तेसावा खातीर भेटयते आसा ते जावन आसा संवसारांत शांती आनी समृद्धी स्थापन जावचे खातीर. कालचेच दिसा एका वर्देंत हांवें आयकल्ले प्रमाणे हे रिक्षाकारांनी सांगचें गॅस ना त्या देखून आमी घरा वचून आनी न्हीद जेयतलेंच म्हूण. पर हांव बोट ब्लेस करूंक गेल्ले दळा ते म्हणटात मासले धरूंक वचचे जाल्यार गॅस नासतना दर्याक देवोंक जायना म्हूण. संवसाराच्या एका कोनशार झगडें जाता जावंक पुरो पूण हाचो परिणाम सगळ्या संवसाराचेर पडटा आनी हें झुजू 1 म्हयनो जालें आखेर जावची लक्षणां दिसना म्हणटना खंडी जावन आमची मागण्याची आनीक चड गरज आसा. पोरच्या दिसा आमी थाळयेंचो आयतार संभ्रमलो. इस्रायलांत ओलिव दोंगरातावन जेजूक निके पिल्ल्या जाग्याक सेपुलकर म्हणटा आमी थंयसर त्या दिसा वोडेक पुरशांव चलता आनी इस्रायलाचो लातीन पात्रियार्क आनी त्या पवित्र जाग्याचो कोण याजक आसा ते थंयसर हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक वेता आसतना तांकां थंयसर वचोंक सोडूंक ना आनी तुमकां कळीत आसा थोड्या दिसां आदीं त्या जेजूक निके पिल्ले जागो जे क्रिस्तांवांक भोव पवित्र जागो ताचे लागसरच एक मिसायलाचो एक वांटो पडुल्लो आनी येदोळ म्हणसर थंयसर असलें मिसाचें बलिदान भेटोवंक कसलीच बंदड नातल्ली म्हूण आनी हें पयले फावटी अशें घडलां म्हणून वर्दी जाल्या. हें धार्मीक रितीन आमकां क्रिस्तांवांक जाल्लो एक धोको जाल्यार कितलोसो लोक मेला. तुमकां कळीत आसा सुमार 160 भुरगीं इस्कॉलाक बॉम्ब पडले मुखांतर ल्हान ल्हान भुरगीं अंतरलीं. तांणी कांय सूख करूं ना जाल्यार असले निरापराधी जायते जीव गेल्यात. सैनीक मरून तांचे कुटुंबाची अनथ जाल्यात. कितलोसो पयसो विबाड जाला. राजकीय मुखेल्यांच्या हांकाराक लागून निरापराधी लोक कश्टता आनी हाचो परिणाम सगळे अनुभव करून आसात. कशें बोटाक गाय जाल्यार सगळी कूड दुखीन भरता गे तशेंच त्या देखून विशेश जावन ह्या 40 वरांच्या आराधनांत ह्या एका तेसावा खातीर आमी मागतले. ह्या सकाळींच्या वेळार इतल्या व्हड संख्यान हजर जाल्यार तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटना ह्या सुमयाक आमचो संगात ह्या मुखल्या 40 वरांनी निरंतरी आसूं आनी खंडी जावन तो आमकां निराशेन धाडचो ना ही एक आशा ही चिंतना मतीन दवरून ह्या मिसाचें निमाणें बेसांव आमी जोडया आनी सक्रामेंतांत आसच्या जेजूक आमचे मुखार स्वागत करया. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाचेनो
सर्ग संवसाराच्या धन्या मुखार आमी दिंबियन आसा. इसाया प्रवक्त्यान देवळान देखल्लो, मोयचेन सलच्या बल्या लागीं पळयलो, सांपावलान दमास्काचे वाटेन भेटल्लो. देव हे घडये ताच्या पुताचे क्रिस्ता मारिफात ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हाजीर आसा. आपल्या पुताचे सुमारिफात आपणाकच संपूर्ण उगडापे केल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया, ताका आराधन करया. जेसू मुखाला आराधन तुका. जेसू सपदवेतरा आनी सशक्तिवन देवा, तुका बापा म्हूण उलो मारूंक तुज्या पुता जेसून आमकां शिकयले. तुमी बाप, पूत आनी पवित्रत्व एकच देव जावन ह्या पवित्र सक्रामेंतांत करेंस हाजीर आसात. तुमचे मुखार आमची अस्कतकाय आमी वळखता. तूं सशक्तिवंत, संपूर्ण, भोगसणेचो भंडार, मोगाचो सागोर, दयाळायन भरिल्लो बाप, तुजी मजत आमी मागता. तुजो अपरिमीत मोग आमी अनुभव करीशें कर. तुजो ताळो आमी आयकशें कर. ह्या पवित्र उंड्या रुपान हाजीर आसा मोगाळ जेसू. तुजो मोग नियाळूंक आनी तुका थोडो वेळ काळजांत हांव अर्गां पाठोवंक आमी हांगा आसा. मनशाच्या मोगान भरून ताच्या सांगातच रावूंक तूं आशिल्लोय. देखून ह्या पवित्र उंड्या रुपार तूं लिपलाय. हो थोडो वेळ म्हज्यो सर्व राटावळी, कंद बेसाराय, दूख, सूख सगळे बगलेक दवरून
तुजो अपरिमीत मोग नियाळटा म्हज्या कळसांत तुजो ताळो हांव आयकता आनी भुरग्या समला पुरी हांव म्हणटा उलय सोमना आयकता साको तुजो मोगाचनो आता आमी पयस सभेचे प्रार्थना वरवीं ह्या सक्रामेंता हाजीर आशिल्ल्या त्रिएक देवाक आराधन करुया. सर्वेस्परा म्हाका नीत करून दी गतके आनी नश्ट मनशाच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हाका नीत करून दी देवा म्हाका नीत करून दी देवा अधर्मी राष्ट्रा विरोध मुझो पक्ष घे गतके आनी मनशाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तू देवा म्हजो आसरो कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय दुस्मनान दिल्ले जग सोसून हांवें कित्याक ती भोवंक जाय. तर तुजो झाड आनी तुजी सण ती म्हाका वाडटा आनी तुज्या पवित्र उमरान तुज्या निवासस्थानाक व्हरून पावय. देवाचे वेदेशी हांव वेता म्हाका संतोष दिलेल्या देवाशी वेता उल्हासान हांव किनारी वासो हांव तुका स्तुती गितां गायता देवा मोच्या देवा. कित्याक तूं इतलो खंतीस्ट कित्याक हे हास्कार सुस्कार देवाचेर विश्वास दवर हांव ताची स्तुती करतलो. तो म्हजो तारक मोसो
महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्रज्ञा जशी आधी तसे सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा म्हाका नीत करून दी गाती आनी नश्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका निभार. सर्वेस्परा मोसोत मोतुवें राखून वेलाय मोसोची सोडयलाय सर्वेस्परा मोच्या देवा. हवे मुळे मोच्या जिविताच्या दोन पारा हवे बाय सोरूंक जाय मोच्या जिविताच्या उरलेल्या दिसांनी पाताळाच्या दरवट्याकडे हवे रावूंक जाय. हवे मुळे जियेतल्याच्या देशांत हांव सर्वेस्परा पोतंके दीस देखसोना संवसारांतल्या निवास्यांमध्ये कोण मनशाक हांव परतून पळेवचोना. एका घोड्याच्या तंबा भाशेन मोचे बिडार उमटून कान उडयला. एका विणप्या भाशेन हांवें मोची चिनी कुबळ्या ताणे म्हाका मागांतलो कातरून काडला. फांत्या परत हांव रात पर्यंत तूं म्हाका काबार करता. सकाळ पर्यंत हांव मोग मारता सकाळ पर्यंत हांव मोग मारता. शिवा बरी तो म्हज्या हाडांचो पिठो करता. फांत्या परत हांव रात पर्यंत तूं म्हाका काबार करता. तूं म्हाका काबार करता. फाकोळे भाशेन हांव चिंता पद भाशेन हांव पिंगता. आकाशाचे वाटेन पळोवन म्हजे दोळे तांका. सर्वेस्परा हांव संकटान आसा म्हाका करूंक फुडें म्हजी कडसां सुखाक बदलता. कित्याक तुवें म्हजो जीव नासाच्या फोंडांतलो राखलाय. म्हजी पातकां तुजे फाटल्यान उडयल्याय. कित्याक पाताळ तुजी स्तुती करूंक सकना. मरण तुजी वखणी करूंक सकना. फोंडान देंवता तुजे दयेचेर भरवसो दवरूंक सकना. तुजे दयेचेर भरवसो दवरूंक सकना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रज्ञा जशें आदी तशें सदा आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा
तुवें राखून वेलाय म्हजो जीव सोडयलाय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. म्हजो सेवक नितीवन जैताक नितीवन करतलो ताजो सुखी आपणाचेर घेतलो. दिवस येवनांत आमी तुजी स्तुती करूंक फावो तुका केल्या गवळ्यो आमी पळोवंक जाय कित्याक तूं आमचे प्रार्थना आयकताय कित्याक तूं आमची प्रार्थना आयकताय. सगळे मनशाकुळ तुजेशी येता आपल्या पातकाचे वरचे घेऊन येता आमचे गुन्यांव अगणित आसा पूण तूं तें बक्षिता. ज्या मनशाक तूं विचूंक काडटाय आनी तुज्या आंगावण्यो वस्ती करूंक लागीं हाडटाय तो मनीस सरस मागी तुज्या घराच्या तुज्या पवित्र मंदिराच्या आशिर्वादांनी आमी दादोशी जातल्या. तुझ्या विस्मिता वरवीं तारण करू तूं आमकां साथ दिताय सगळ्या संवसाराचो बलवो सोदूं पयशिल्ल्या द्विपांचो लेखू. पृथ्वीच्या शिमाचेर वस्ती करतले मनीस तुझ्या जपां पळोवन वेचणीत जातले उदेंतीच्या आनी अस्तमेचे प्रदेश उल्हासान भोव मारतले. पृथ्वीक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय सुबांपणाक ती भरताय देवाची न्हंय भरून ओंगता मनशा पासून तूं दानी दिताय. अंगाया दोंगराक रेंवून मैदानाचेर बकऱ्या येण्याचे नेसण फांक्याचेर आंगयेचे पांघरूण ती उल्हासान आनी संतोषान गायता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जशें आदीं तशें सदा आनी सदा सर्वदा आमेन. म्हजो सेवा नितीवन जायत्या नितीवन करतलो तांचो सुखी आपणाचेर घेतलो. सांत पावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. पूण तुमी भाव भयणीनो काळोखान नात देखून तो दीस एका सोरा बरी येवन तुमकां सामडोवन घालिचो ना. तुमी समेस उजवाडाचीं भुरगीं दिसाचीं भुरगीं आमी रातींचीं न्ही काळोखाचीं न्ही. देवाचें उतर देवाचे उडोवकार
आमची बोबाईक सर्वेस्परा कित्या तुझ्या उतरांचेर हांव बसता मुझी सर्वेस्परा कित्याक तुझ्या उतराचेर हांव बसता हांव फांत्या आदी उठता आनी आदार मागता मुझी बोवाई सर्वेस्परा कित्याक तुझ्या उतराचेर हांव बसता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मुझी बोवाई सर्वेस्परा कित्याक तुझ्या उतराचेर हांव बसता सर्वेस्परा आमकां द्वेषितल्यांच्या हातांतले आमकां सोड सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव ताणें आपले प्रजेची भेट केली आनी तांकां सुटका दिली ताणें आपल्या 11 दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतीवान सळवंदार आमचे खातीर उठयला जशे काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें पासयले सडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेषितल्या सत्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेर आमच्या पुर्वजांक उगडास जावन सदां आपले केल्या पवित्र सोल्याचो एसे फर्मान उक्त्यां ताणें सपूतकार आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केले सडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांत आनी फावो करतलो म्हूण आमकां बियाबिनेताची सेवा करूं पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलूं सगळी आमची जिणी सरासर आनी तुका बाळा परमोन्नतचो प्रवादी म्हणटले सोम्या मुखल्या ताची वाट तयार करून तूं वेतलो आनी तुका बाळा परमोन्नतचो प्रवादी म्हणटले सोम्या मुखल्या ताची वाट तयार करून तूं वेतलो भक्तांच्या भक्षणे वरवीं लागची सरभोण ताचे परचेक तूं कळीत करतलो अदीक मोवाळ काकूट आमच्या देवाची उन्नती तां सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची अंतरांत आनी मरण जावळी उजवाडींच्या पावला आमचे समाधानाचे वाटे सोडून वचा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सदां आनी सदा सर्वदा आमेन सर्वेस्परा आमच्या द्वेषितल्याच्या हातांतले आमकां सोड आमची जबाब सोम्या सतत आमकां चलय सुम्या सुताचय आमकां चलय
नव्या जिविताक उठून सगळो संवसार बियतांव सोडयलेल्या आमच्या सोडवंदाराक आमी हसिया. सोम्या सततय आमकां आसलय. सोम्या जेजू, नवो दीस सुरू जातना तूं जिवांत उठयला म्हूण आमकां उगडास येता. देखून बरवशान मुखली वाट आमी पळोवंक आसाव. सुम्या सततय आमकां आसलय. आमचें हे सकाळींचे मागणे तुका भेटयता. तूं सुजा आमची राखण, आमचो बरवसो, आमची गरज. सुम्या सततय आमकां आसलय. आयच्या दिसा आमचे ते तुजो मोग गुंड कर. अशें सर्वस्तू ते आमचें आनी हेरांचें बरेंपण पळोवंक दी. सोम्या सततय आमकां आसलय. सोम्या जेजू, आमच्या कश्ट मुखांत हेरांचे वळवळे बगोवंक आमकां शिकय. तुजी दयाळाय तांचे ते दाखोवंक कुमो कर. सोम्या सततय आमकां आसलय. आतां आमचे सगल्यो गरजो सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुमे जेजू समर्पून ताणें शिकयल्ल्या मागणी म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. गुपित मोजा देवा, तुका नमस्कार. उर्या रूपा तुनीस हासायाल तारा. काळीस मोजे
पूर्ण हांव दोगांय सता पात येवन ओसारता आनी तुगे सोरा मागलेंस मागता पूर्ण हांव दोगांय सता पात येवन ओसारता आनी तुगे सोरा मागलेंस मागता अर्गा तुका सुम्या जेजू लाभ तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हरसितांव तुका सुम्या जेजू गोडशितांव तुका सुम्या जेजू आमचे संगी राव सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाचे न्हू सोम्य जेजूचे नवी तुमकां सर्वांक ह्या सक्रामेंताच्या आराधनाक हार्दिक स्वागत. इसाया 3:3 अध्याय 25 मुजेच खातीर सगळे तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांव तुज्या पातकां आनी उगडास करचो ना. वै आमचो देव जेजू काकुळटीचें भंडार तूं आमकां बुकसूंक सदां तयार. कुमसराच्या संस्काराद्वारे देवाची हागाद खाकुळट आनी बुकसणें आमी भोगयेत आनी देवाचें बुकसणें आमी केदनाय सोडयेत. जेजूचो मोग खाकुळट आनी बुकसणें केदें वर्तें देणें म्हणलें आज सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे जण जावंक प्रयत्न करया. ताच्या काकुळटीचो अनुभव जोडया. आमचो मोग करच्या जेजू विरोध वचून आमी जायतीं पातकां केल्यांत. सर्व आमची पातकां वळखून घेवन आमकां तूं बक्षी म्हणून आज जेजू लागीं मागया. काकुळदार जेजू सोम्या मनशा कुळाक बापा लागीं राजी करच्याक आमकां बाचेवी दिवच्याक तूं काकुळटीचो भंडार जावन ह्या संवसारी मनीस जावन जल्मलोय. पातक एक सण आमचे मदें आमच्या गतींतच तूं जियेलोय. कुर्सायिल्ल्या पातक एक सण आमचे मदें आमचे गतींतच तूं जियेलोय. कुर्सायिल्ल्या तुज्या दुस्मानाक बापा तांकां तूं बक्षी ते कितें करतात म्हणलें तें नण्यांत म्हणून बापाची काकुळट तुवें मनशा कुळाक परगडली. तुका भेटलेल्या हर एक पातक्यांक बक्षिलें. पातक्यांची इश्टागात केली आनी तांकां तुजी संगाती केली. तांच्या घरा गेलोय तांच्या संगाता जेवलोय. अशें पातक्यांचो मोग करून मीत मेर नासता बक्षिल्ल्या काकुळदार जेजू तुका आमी आराधन करता. मोगळा सोम्या जेजू तुका दुख येयल्ल्याक तुजी नकलां केल्ल्याक तुजेर थिंपी उडयलेल्यांक तुका मारलेल्यांक तुजेर भरादी कुरेस दिल्ल्यांक तुका हिंसा दिल्ल्यांक तुका विणगो केल्ल्यांक तुजी खेळकुळ्यां केल्ल्यांक तुका अखमान केल्ल्यांक तुका कुर्सार खिडयलेल्यांक हर एकल्यांक तुवें बक्षिलें आनी बक्षणाचो आदर्श जालोय. जर आमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षिता तर तुमचो सर्गींचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो म्हण तुवें शिकयलें. आनी त्या परी
बगसून तूं आमकां वर्ती देख जालोय. शर्त विणे बगसून सगळ्या मनशाकुळाक फाटीं बापाच्या मोगांत येवकोटवच्या तुका आमी अर्घां होगळाप दिता. दयाळा जेसू, पातका खातीर पश्चाताप पावून बगसणें मागून येवच्या आमा पातक्यांक बापाची काकुळट परगटूंक आनी वांटूंक तूं ह्या पवित्र सक्रामेंतांत दीस रात राखून रावताय. आमचे पाप वळखून तुजें बगसणें सोडून तुज्या बगसणेच्या अनुभोगान आमकां दुखयलेल्या बगसूंक पातकाक पाट करूंक तुज्या स्पिरितान आमकां भर म्हण मागोवंक तुज्या पांयांतळी आमी आसांव. तुजें आराधन करून तुज्या बगसण्याचो नियाळ करून आमी करसूनचो वेळ आमी तुजे बरी खाकुळदार जावंक आदार जावं. मीत मेर नासता सदां बगसूंच्या आमच्या सोम्या जेजू तुका आमी वंदितांव, हरसितांव आनी तुजी स्तुती गयतांव. सोधूं सागो अपराध मुझे दून काढ नितळ म्हाका कर हिमा प्रासर दोवो कर काकूत मुजी कर देवा काकुती सोधूं सागो मुझे दून काढणी तळ म्हाका कर हिमा प्रासर दोवो कर. स्थानी कालत्या काळजाच्या सोमिया तू तिरस्कार करिना होम बलियो अर्पणा तुका मानवाना तुका जाय कालते खाळी
मोगाचे न्हू हो एक थोडो वेळ आमी देवान आमकां केल्ल्या अपार काकुळतीचो उडास काडया ताणें केल्ल्या सर उपकारांक आमी अर्गां दिवया आमी कितेंच देवाक पाटीन दिवंक जायना ताच्या उपकारांक कितलो आमी वेळ ताका दिवयेत अर्गां ओकलाप दिवंक ते कितले तसो उपकार आमी बावडल्यार पावना मोगाचे न्हू कशें आमकां कोणी आमच्या कश्टांत पावल्यार आमच्या गरजेंत आमकां आदार दिल्यार आमकां कितेंच नातल्या वेळार कुमके हात दिल्यार आमी तांकां ऋणी जातावंगी आनी हर घडी आमी तांचो उगडास मरा पर्यंत विसरनावंगी ताचे की कितल्या की चड वर्तो सर्गीच्या आमच्या बापान आमच्या रसनारान आमकां रसला पोसला एक घडी आमकां सांबाळून व्हेला देखून आमी तसो उगडास करया एक उपकार आमी अर्गां स्तुती मुखांतर ताका आमी स्तुती करया आतां आमी म्हणया अर्गां आनी ओकलाप तुका ससनाच्या ससना ओ दीस आमकां पळोवचें भाग दिल्ल्या अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना ताच्या कुरपेन आमकां चड आनी चड भरल्या अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना आमची सगळी पिडा शिडा आमचे वयले रोग ताणें वोवून काडून गेल्या त्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना म्हज्या खातीर सोम्यान कश्ट सोंसले दगद भोगले हर एक मोगान स्विकार केलें त्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना ताचे एकाच पुताक ताणें म्हज्या खातीर त्याग केला त्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना आमकां एक वेळ ह्या घडी आमकां फावो केला ताच्या सांगात आमकां बसूंक आमकां हांगासर ताणें आपोवन हाडला आनी तो आमकां चलोवन आसा त्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना आमकां दिल्ल्या सगळ्या फिरगस कुटुंबांक ह्या जाकांक हर एका भाव भयण्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना आमकां एक बरें कुटाम दिवन तो सांबाळून आसा आमकां दिसपट्टो ग्रास दिवन तो आमकां पोसून आसा ह्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना ह्या 40 वरांच्या ह्या एका वेळ घडयेन हर एक कुटुंबाची सांद्यांची हांगासर हजर जातात आनी हर एकल्यांक दिल्ले तो एक वेळ हांगासर येवन चलोवन व्हरतात त्या हर एकल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना संवसाराच्या अंत पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो आनी हांव तुमकां सांबाळून व्हरतलो म्हणून तसो आमकां अतमोताने बसयला आनी आमकां तो अतमोताने दिला त्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना आमच्या संगता दीस आनी रात रावून आमकां तो सांबाळून चलोवन आसा त्या सोम्या जेजूक म्हणया अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना हांव तुमकां सोडिसोना हांव तुमकां साडिसोना म्हूण सांगून आमच्या संगता आसच्या सोम्या अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच पूण तुमी धैर्य घेया हांवें संवसाराचे जैत वेला म्हणल्यार अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता म्हूण आमकां शिकोवन दिल्ल्या अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना सादी बोळी जावंक आनी दयाळ जावंक आमकां शिकोवन दिलां त्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका ससनाच्या ससना देवाची कुशी करूंक थाण येतात बुक येतात ती कितली भागी
ती दोशी जातली म्हूण सांगून आमकां शिकोवन दिल्या. अर्गांनी होगळा तुका ससनाच्या ससना. आमकां बरी आवय बापय भाव भयणी सगळीं दिवन आमकां एक दोशी करयला त्या खातीर अर्गांनी होगळा तुका ससनाच्या ससना. आमकां शिकोवंक बरी मोत दिल्या. ह्या संवसारांत जियोंक जाय आशिल्ली आनी ह्या सगळींच्या आमच्या बापाची जानवाय आमकां ओदाकसून दिल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू. अर्गांनी होगळा तुका ससनाच्या ससना. आमकां हांगासर बरे याजक बरे धर्म भयणी आनी हर एक आमकां ओदाकसून दिला. आमकां दिसपट्ट्या मिसाक हर एका संतींत आमकां त्या देवाच्या लागीं हाडूंक आमकां प्रेरण दिवच्या हर एका भाव भयण्यांक तुमी पृथ्वेचे मीठ तुमी संवसाराचो उजवाड जाय जय म्हणली शिकोवन आमकां दिल्या आनी त्या प्रकार आमकां चलोवंक हर एका घडी कुमो करच्या आमच्या सुम्या जेजू. बऱ्यांचो आनी कोट्यांचो एकाच रितीन मोग करण तांचेरी सूर्योय उदयाचो करता पावसी वतसो करता हर एकल्यांचो मोग करच्या आमच्या सुम्या जेजू. अंतरलाच्या सुकण्यांच्या की तुमी चड उत्तीम म्हूण आमकां शिकोवन दिल्या. सर्पा बरी चतूर जाया पारव्या बरी सादी बळी जाया म्हूण आमकां शिकोवन दिवन आमकां सादी बळी करून सदांच आमी जियोंक आमकां प्रेरीत केल्ल्या. कुड्ड्यांक मण्यांक थोट्यांक आरीगरांक पंगड्यांक आनी हर एक रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जावंक पुरो सर्वांकी गूण केल्ल्या आमच्या सुम्या. जो कोण आपणाक कलतो कोण भुरग्यां बरी जाता तो सर्गींच्या राजांत वट्टो जाता म्हणली शिकोवन आमकां दिवन त्या ल्हान भुरग्यां बरी जावंक आमकां प्रेरीत केल्ल्या उतरां खातीर. सांडून गेल्ल्या बकऱ्यांक सोदून येवन एक करच्या आमच्या सुम्या जेजू. आमकां एक अवकाश हांगासर दिवन एक 40 वरां सुम्या संगता करसूंक हर एक आमच्या भाव भयण्यांक प्रेरीत करण आमकां हांगासर कृपा दिवन चलोवन आसा. त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक सांगया. तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा दिवाशी तुझी उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंदा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा. सर्गीं दळबार सांडून संवसाराक आयलोय देखून अर्गां तुका सोमिया. कुर्सार मोरून आमची सडवण केली देखून अर्गां तुका सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा. दिनवाशी म्हूण म्हजी उपकार तुजो बावडो भरला व्हडा आनंदा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा. मांसान तुज्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया. काळजान म्हज्या तुजे बिडार केलाय देखून अर्गां
सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा दिवाशी मोर मुझे उपकार तुझो बावड पला मोडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजा पवित्र पुस्तकाच्या वाचपाक आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. वेचीक पुताची वपार. उपरांत तो सांगी लागलो, एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. ताच्या मदल्या एकल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका तूं दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात. धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें. मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन तो जियोंक ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तोळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एका भाटकारागर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटान दुकरांक चलोवंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो सांगोपुणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. शिकी ताका बूद आयली आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरा कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठोवन म्हज्या बापाय सरसीन वेतां आनी म्हणटां, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय ससीन फाटीं सरलो. पूत घरांत हांवन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळी सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली. ताचो उमो घेतलो. तोवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साखरांक आपोवन सांगी लागलो, बेगीन वचा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाण ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी ताच्या पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाण मारा. आमी खाण जेवन गम्मत मारया. कित्याक हो म्हजो पूत मोर्न पावुल्लो तो आतां जिवन जाला.
सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटी मेळ्ळा अशें पेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. देवाचें उतर हें वाकणणी तुका क्रिस्ता. दायकन बसा. हो म्हजो पूत मोर्न पावुल्लो आतां जिवंत जाला. सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटी मेळ्ळा. आमच्या मदें पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हाजर आसा तो जेजू दैवीक काकुतीचें भंडार. ह्या संवसारांत सबार जन वेंचीक पोतू फातकी मनीस जेजूची कृपा भोगून ताची कृपा साकोण फाटी येवन ताच्या वेंगेन घुसुल्ले ताचें दैवीक जिवीत तांणी अणभव केल्लें आमी पळयता. तातूंत एकलो जावन आसा जॉन न्यूटन म्हणलो एकलो आंग्लिकन पास्टर. इंग्लिशांत एक भोव स्वादीक गीत आसा अमेझींग ग्रेस. ये स्वादीक कृपा. या हें जावन आसा ताणें कंपोज केल्लें भोव सोबीत गीत. हाचें पाडतळ आमी विचारल्यार हो जॉन न्यूटन तो ताका बाप्तीस पवित्र स्नान मेळिल्लें तरी ताच्या बापाय बरी ताणें केदिंगस समर्थ पाळिल्ली ना. केदिंगस इगर्जे गेल्लो ना. देवा कडेन मागिल्लें ना. कित्याक तसो बापूय आफ्रिकांतावन त्या निग्रोंक धरून युरोपाच्या मार्केटींत विकतलो आनी ताच्या मरणा उपरांत हाणें तीस व्याप्त मुंदरिली आनी एक दीस शिपार ह्या साकरांक व्हरता आसतना निग्रो व्हरता आसतना ताचें तें शिपरेक जालें. वाऱ्या वादळाक संपडलें तें सक्कडी मोरताशें ताका भोगलें. पयले पटी ताच्या जिवितांत ताणें शिपाच्या डोकाचेर ताणें दिबी घाली आनी ताणें मागलें सोमिया जेजू ह्या अणवारांतलें तूं म्हाका बचाव करशी जाल्यार म्हजी जिणी हांव बदलतां. पयले पटी ताच्या जिवनांत ताणें मागिल्लें जावन आसा. बोवार्थ उसारिल्लो जावन आसा. सगळी ताजी जिणी पथकान ताणें करसिल्ली तरी देवा कडेन केदिंगस ताणें मागिल्लें ना तरी देव जावन आसा काकुळटीचो भंडार ताचेर दया दवरता. तसो जीव तो राखता. ल्हान एका आयलँडांत तो वचून पडटा. त्या उपरांत ताचें उतार तो पळटा. सवकास मागणें करूंक सुरू करता. इगर्जेक वेता. उपरांत याजक जावंक ताका वर्ती उर्बा आशिल्ली. सेमिनरी वचून थियोलॉजी फिलॉसॉफी शिकता. त्या उपरांत एक पास्टर जावन एंग्लिकन पास्टर जावन तेन्ना हें सोबीत गीत तो बरयता. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost and now I am found, was blind but now I see. हांव सुकोवन पडुल्लो. हांव सांडून गेल्लो.
जाल्यार ही देवाची स्वादी कृपा आज म्हाका बाचावी दिवंक शकल्या म्हणून तो अणभोग तो बरयता आनी आज हें गीत मिलियन लोक आज तें गायता. हेंच गीत वेंचीक पुताचें गीत जावन आसा. त्या वेंचीक पुतान आपलो दुडू सगळें ताचें अर्दी वास आस्त बापायची ताणें कलवंतां संगी इश्टां संगी ताणें करसिली विबाडली. त्या उपरांत त्या गांवार दुकोळ पडल्या वेळार ताका इश्टिनांत कलवंतायनांत ताका खावंक जेवंक सयती मेळोंक ना. दुकरांचें खाण सयती ताका मेळ्ळें ना. तेन्ना ताचे दोळे उक्ते जाले. आपूण सुकून पडलां म्हणून ताका भोगलें आनी आपूण परत्यान म्हज्या बापायचो पूत जावंक हांव योग्य न्हय म्हणून ताका गमलें समजालें. पूण बापूय जावन आसा कुरपेचें भंडार. आपल्या पुतान आपली अर्दी आस्त सगळी विकून विबाड केली तरी पयस जावन तो येता तें तो पळयता. ताचें काळीज मोवळायेन कोसळटा. तो मुखार धांवता. वेंचीक पुतान खाली एक मेट दवरलें. बापूय 10 मेटां दवरन आपल्या काकुळतीन मोगान धांवता आनी पुताक वेंगान मारन तो म्हणटा, बाबा पुता ये म्हज्या गोपान. पूत म्हणटा, बाबा तुजो पूत म्हूण योग्य जावंक हांव फावो न्हय. हांवें पाताक आदारलें तुज्या विरोध आनी देवा विरोध. बापूय हें कितेंच आयकना. एक सवाल तो करिना. तूं खंय गेल्लोय, तुझा वास्त कशी विबाडली, कलवंता संगी इश्टा संगी कशें तुवें करसून सगळें विबाडन पिड्ड्यार केलें. कितेंच तो विचारिना. बगार ताका फुटलून धरता, मोगान धरता. आपलो पूत म्हूण स्विकारसिता. इतलें मात्र न्हय, आपल्या सेवकांक तो सांगता, बोऱ्यांतलें बोरें वस्तूर हाड ताका न्हेसया. बोऱ्यांतलो बोरो पाडको मारया, गम्मत आमी करया. कित्याक म्हजो पूत सांडून गेल्लो आज आमकां फाटीं आयला. वय मोगाचेनो साबारांचो आमचो अणभोगी होस्सू जावन आसा. सांत आगुस्तीन ताचें अर्दें जिवीत ताणें अशेंच करसिल्लें. संवसारांत साध्य आशिल्लीं सगळीं पातकां ताणें केल्लीं आनी निमाणें एम्ब्रोजाचो शर्माव आयकल्या उपरांत तो आपल्या घरा येता. देव आपली काकूळ ताका दाखयता आनी एका एक थाळो ताका आयकता. आगुस्तीन ऊट आनी वास, खाणगे आनी वास. ताच्या मुखार पवित्र पुस्तक आशिल्लें आनी ताणें उक्तें केलें. तक्षानंस रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 13वो अध्याय 12 तावन 13 वळी ताणें वाचली. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसया. आमचें साल समकन दिसा उजवाडा जियेतल्या जनांक साहजिल्लें जावन आसूं. पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बासकळपण,
झगडी वा मोसोर आमकां नाका. सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचे झुजाक आवास तशें नेसा. कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिन्नां ह्या फुडें तुमी सोडा. ही उतरां ताच्या काळजाक नाटवाली. दे पियस्ड हिज हार्ट. जेजू आपणाकच सांगता म्हणले बरी ताका भोगलें आनी तें सत जावन आसलें. त्या दिसा तो रडलो पेद्रू बरी. आपलें सगळें जीवन ताणें सांडलें. पाटी ताणें पळोवंक ना. नवें जिवीत ताणें आदारलें. आनी त्या उपरांत आमी जाणाव पवित्र सभेचो एक महान संत, प्रख्यात तत्वशास्त्री, देवशास्त्री, बरयणार, विद्वान तो जालो. मोगाचेनो आमकांय तोच जेजू आज आमकां आपयता. आमी कोणीय व्हड पातकी न्ही. कितलें पाताक आसल्यारय जेजू आमचें पाताक केदिंगस विसारिना. कित्याक पाताक केल्लीं, कितलीं तुवें पातकां केल्लीं. बगार त्या पुब्लिकाना परी केन्ना आमी जेजूच्या मुखार येताव, दिंबी मोडताव कालथेपणान, जेजू हांव एक पातकी, म्हजीं पातकां बोगोस म्हणटा आसतना जेजू आपलो हात उसावन आमचे सगळीं पातकां तो बक्षिता. त्या जेजूचो अणभोग आज आमी जोडया. पवित्र सक्रामेंतांत आसुल्लो जेजू कुरपेचें भांडार तो जावन आसा. ताच्या कुरपेचो अणभोग आमी करया आनी एक नवें जिवीत आमी आदारया. आमच्यो विनवण्यो त्या सक्रामेंता मुखार आमी समर्पिया. मोगाळा जेजू, तूं तुज्या जिवितान कश्टांची वाट समकोवलय. तुजे मुखार देवा बापान 2 थरांच्यो पर्वतांक तुका आपोवणें दिलें. ताबोर पर्वताक रुपांतर जातना संतोश बरें तूं जालोय. पूण बापाची खुशी जावन आसली ती कोडू काल्स तुवें पिये जाय म्हूण. अशें कालवार पर्वत तुका लाभलो, पूण ताकाय तुवें खालती मानगली. जेजू, तुवें देवाच्या आपोवण्याक खालती मानगली. तूं देवाक सदांच विधेय जावन विश्वासी जावन सरलोय. तुजी ही देख घेवन आमी हेरांक आयकोंक पयल्याचो निस्वार्थी मोग करप आनी सेवा करप. जाय जाल्लें धैर्य तूं आमकां दी. ह्या वखदा आमचे थोड्यो विनवण्यो तुजे समोर आमी दवरता. आमची जबाब, बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. सोम्या जेजू, तुज्या कुर्सा वाटेर तुजें तोंड घामान आनी रक्तान विद्रूप जाल्लें. तुजें तें मुखामळ पळोवन वेरोनिकाचें काळीज कोसळटा. सोजेरांक आनी संवसारार विसरून ती फुडें सरता आनी तें तुजें मुखामळ पुसता आनी तुका घडयेचो सुशेग तुका मेळटा. मोगाळा जेजू, आमचे भोवरी आसात सोजेर पोलीस समाजाची, देशाची राखवळी ते जावन आसात. वतान, पावसान, हिवान, गरमेन ते वावरकन कुटुंबाक, आवय बापायक, बायले भुरग्यांक पाटींसून ते गडीर आनी हेर कडेन वावर करूंक गेल्यात. तांच्या एकसुरपणान तांचो सांगाती तूं जा म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सक्रामेंतांतल्या जेजू, आमच्या भोवारी एक दीश गेल्यार संवसार म्हणल्यार सागोरान भेटतात आमकां मनशां विविध समस्यांनी रेवडलेलीं. पिडेन भोगची दूख आनी आटे बेटे, मादक द्रव्यां आनी अमाल पियोवणें सेवन भोगची आनी दिवची खरंदाय, एकसुरपण आनी असहायकपण. जेजू, तुज्या कुर्सा पैणार जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो तुका भेटूंक आयल्यो आनी तुजे कश्ट पळोवन त्यो रडल्यो. पूण तुवें तुजे कश्ट विसरून तुका बुजोवंक आयिल्ल्यांक तुवें बुजयलें.
आमी बुजवण दिवची मनशां जावंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. उंड्या रुपार गुपीत आसच्या जेजू अशांतीन भरलेली कुटुंबां आनी काजारी जोड्यांक तुज्या मुखार हाडटा हांव. तांकां तूं बुजवणेच्या कृपेचो सागोर जा म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. हांव तुका भेटयतां जेजू सर्व आमच्या याजकांक आनी धर्म भयणींक. दुबळ्या दंगट्यांची ती सेवा करतना तूं तांचें संरक्षण जा म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा जेजू कुटाम समाजाचें फिरगजेचें मुळावें खण संवसारी कुशालाय आकर्शण आनी धन दिरव्यांतावन तांणी रेवोड घाला. ह्या सर्व वस्तूंचो कांटाळो तांकां येसो कर आनी तांणी बऱ्या वाटेन चलोवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्यो भोवसो थोड्यो विनवण्यो तुजे मुखार दवरल्या जेजू उसारिनातल्यो आनी की सबार आसात तांचे सर्वांचो हुस्को तुका आसा म्हूण आमी बरवसता आनी फावो तो परिहार तूं दितलोय म्हणली जावन आसा आमची पातयेणी. सर्व मिंदी बिगडल्या आणि आमकां सामी जेजूक समर्पण दिवया. जेजू हो तोडो वेळ आमी तुजे मुखार तुजे संगी रावल्या आनी करसिल्ले आतां आमी आमचें कितें आसा तें सर्व तुका समर्पिता. स्विकार कर सुम्या आमची ही जिणी ह्या जिणेची हर एक घडी तुज्या भगिवन कुशेक काळजान जियोंक आमकां फावो कर. ह्या जिणेच्या
ह्या जिणेची वसां सर जावं वा उणी जावं तुज्या मोगान ती सारूंक आनी फळादीक करूंक आमकां तुजी कृपा लाभय. उपसिता सुम्या तुका आमची ही काळजां तुज्या मोगान ती तूं भर आनी तुज्या काळजा सारकें मोवाळ आनी दयाळ कर. कान उडय सुम्या त्या काळजांतान सर द्वेश आनी मुसर गर आनी स्वार्थ जावं दी ती सादी बळी आनी मोगाळ. सुम्या तुका उपसिता आमची कूड ती निस्कळ नितळ आनी भलायकेवन कर. ह्या आमच्या कुडीच्या शिरांनी तुजो दैवीक जीव पाशार जावं दी आनी ही कूड पुवीत करून दी. तूं सुम्या सदांच आमचे थंय राव आनी आमच्यो ह्यो कुडी तुजींच तेंपलां कर. तुजे संगी ही आमची कूड पुना जिवनपणान आनंद बरीत जावन ससान सुख भोगूंक पावोवन दी. तुका समर्पिता सुम्या आमचे थंय आसचें सर्व बरेपणाचो सगळो जावन आसता तुजे तावन आमी तें घेतलां. तुवें आमकां दिल्या ती देणी आमी वापरून वृद्धी करून त्या मरिपात तुका महिमा दिशें कर आनी तुका मानवनच्या सुगुणांनी दिसान दीस आमी वाडाशें कर. स्विकार कर सुम्या सर आमचें सूख आनी दूख संतोश आनी बेजाराय ग्रेसकाय आनी दुर्बळकाय हांसो आनी रडणें ह्या वरवीं ह्या सर्व मुखान तुका आमी बोगिशें कर. आमी तुजें जावन जियेशें कर. आमची सर चिन्नां अत्रेक आनी आमच्यो गरजो आमची चिन्नां जनवायन तूं भर. आमचे अत्रेक सफळ कर. आमच्यो गरजो जारी कर. तुज्या हातान सोदता आमी सर आमच्यो राटावळी आमची योजना आमचो वावर आमचे कश्ट आमची भलायकी आमची पिडाशिडा आमचें ज्ञान ह्या सर्व मुखान सुम्या तुजे खातीर आमी जियेशें कर आनी आमी काडचें हर एक मेट तूं सांबाळ. आमची सर बरीं कामां तूं पोंदाक पावय आनी सर वायटा विघ्नांतलें आमकां तूं निवार. तुज्या गोपान ओपून घे सर आमच्या मोगाच्या मनशांक आमच्या कुटुंबाच्या सर सन्यांक आमच्या इश्टांक आमकां बरेपण केल्ल्यांक आनी आमकां वायट मागिल्ल्यांक तांकां संतोश बरीत कर. सर तांच्या गरजांनी आनी कश्टां अनवरांनी जा तूं तांचो भद्र आसरो. समर्पिता सुम्या तुका सर आमची अस्गतकाय आमच्यो सुखी आनी पथकां ती आमच्या जिणेचो एक वांटो जावन आसात. आमची पथकां तूं बक्षी आनी आमच्या अस्गतकायेक तूं आमकां आदार दी. प्रत्येक करून तुज्या मोगातान पयस वेच्या दुरादृश्टेंतलें आमकां तूं सांबाळ. स्वादीक जेजू सर्व तुज्या पांयांतळी समर्पिलां आसता निमाणें एक दीस तुजे संगता सस्नीक सूख भोगचें भाग आम्हा सर्वांक तूं फावो कर म्हूण मागता. आमेन. नमो जेसु क्रिस्ता नमो सुडवंदारा नमो जेसु क्रिस्ता नमो सुडवंदारा नमो
लिपोनश्च नमो नमो सर्वोन्दारा Sacramentantam Karacha Namo Namo Jesu Christa Punya Rupali Punascha Namo Namo Sarvandara Sacramentantam Karacha Sergiso Deo Tum Amka Melon Kraula Deo Pon Lipon Tuve Wundya Cherup Geta Wundya Rupar Geuntung Amche Khan Zata Amcha Modan Dhurun Tuka Samarpita Namo Namo Jesu Christa Punya Rupam Liponascha Namo Namo Sarvandara Sacramentantam Karacha Sumia Jesu, oglap tuka sumia Jesu, stuti tuka sumia, Hallelujah. Jesus, Boria Gloria, Jesus, Sadi Gloria. पवित्र सक्रमेंतान उंड्या रुपी हजरसच्या आमच्या मोगाळ जेजू दीस आनी रात ह्या सक्रमेंतान आमकां तूं राखून रावताय. तुजे लागीं आयलेले लागीं मोगान उलयताय, बुजयताय तुज्या पवित्र उतरांनी. दैवीक प्रेरण आनी धैर्य दिताय. निराशा बरवशान बदलताय.
सलवणी जैतान परिवर्तन करताय. दूख काढणं संतोषान भरताय. ह्या तुझ्या मोगा आनी उपकारा पासून तुका आमी दिनवासतांव. तुजी स्तुती गातांव. आमच्या कुटुंबांत दिवो उजवाड आनी संतोष जावन अंजाळ भुरग्यांक फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका वंदितांव. सर्व भुरग्यांक आज तुज्या पांयांतळी दवर तांचे पसत मागोवंक हो वेळ आमकां फावो केलाय. तुका जावं वंदन आनी आराधन आतां आनी सदांकाळ. आमची जबाब आराधन तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमच्या सोम्या आमच्या देवा. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमच्या श्रेष्ठ याजका. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमच्या तारोका. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमच्या जिवा आनी जिवंतपणा. आराधन तुका सुम्या जेजू. जेजू बऱ्या गवळ्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमच्या सर्गी इश्टा. आराधन तुका सुम्या जेजू. काकुळतीच्या देवा. आराधन तुका सुम्या जेजू. बोक्सानेच्या सागोरा. आराधन तुका सुम्या जेजू. मोगाच्या पागोरा. आराधन तुका सुम्या जेजू. संसाराच्या उजवाडा. आराधन तुका सुम्या जेजू. पिडा गोन केल्ल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. देवसाराक पाडाव केलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. मेल्ल्यांक जिवंत केलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. बुकेल्ल्यांक ददोशी केलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. रडतेल्यांची दुकां पुसुल्ल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. खोटकारांक गूण केलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. फातक्यांक बोक्षिल्ल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमचे खातीर मोनीस जाल्ल्या सोम्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. मनशा रूप घेवन आमचे मदें जियेल्ल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. उंड्याच्या रुपार खोरोस हजारासच्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. कुरीस घेवन कालवार पर्वतार चडलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. कुर्साक मरोन आमची सडवण केलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. तिसऱ्या दिसा जिवंत उठलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. बापाच्या उजव्याक बसलेल्या. आराधन तुका सुम्या जेजू. आमच्या मुनसुबेदारा. आराधन तुका सुम्या जेजू. Gesù, sławik moga, sanlo aventuga, yem konda vardali, Pisai Lord Adari Party Makapa Gaya Tujalipo सदांच वडिलांक
काल आनी विदे जावन चलिल्ल्या आमच्या मोगाळ सोम्या ह्या पवित्र सक्रामेंतान तुजें दैवीक हजरपण आमी बावर्थान वळखून तुका आराधन करता. आमच्या जबाबदारेंत आमकां सांगात दिवच्या तूं सदांच आमकां तुजें प्रेरण आनी आदार दिताय. देखून तुका आमी वंदिता. आमकां मोगाळ आवय बापूय दिवन बावडती कुटुंबांत जिणेक कितें गरज तें सगळें तांचे मुखांत्र आमकां मेळाशा केल्ल्या तुका आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आज आमी कितें आसाव तें सगळें तांच्या त्याग आनी सॅक्रिफीस आनी कश्टांचो फळ म्हणलें आमी उपकारी काळजान ओळखून घेता. आनी असल्या समर्पीत आनी कश्टी आवय बापूय आमकां दिवन आमचें जिवीत संतोषपुरीत केल्ल्याक तुका आमी वंदिता. सर्व आवय बापूय तुज्या पांयांतळा दवरून तांचे पसोत मागोवंक आज आमी तुजे सशी आसाव. कुर्सार उमकळून तुजो जीव तुवें बापाक समर्पुचे वेळे तुवें तुजे आवयक तुज्या मोगाचो शीस जुवांचे आदेन दिली. आनी तुज्या आवयचो तुका कितलो हुस्को आसा तें तुवें परगटलें. आनी आमी हर एकल्यांनी आमच्या आवय बापायक तांच्या कश्टांच्या दिसांनी कशें जतन घेचें म्हूण तुवें आमकां शिकयलें. जें कितें एक मोगाळ पूत जावन तुवें केलें तेंच आमी आमच्या जल्मदातारांक करूंक आमकां तुज्या दैवीक स्पिरितान बर. तुका जाव महिमा. आमची जबाब तुका आमी आराधन करता. तुका आमी आराधन करता. जेजू दयाळा तुका आमी आराधन करता. जेजू मोगाळा तुका आमी आराधन करता. जेजू काकुळतीच्या दर्या तुका आमी आराधन करता. जेजू मोगाच्या सागोरा तुका आमी आराधन करता. जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी आराधन करता. जेजू सर्गा संवसाराच्या राया तुका आमी आराधन करता. जेजू बऱ्या नितीदारा तुका आमी आराधन करता. जेजू सर्गीच्या देवा तुका आमी आराधन करता. जेजू सर्गीच्या सता तुका आमी आराधन करता. जेजू जिविता तुका आमी आराधन करता. जेजू सर्वा आनी जिवा तुका आमी आराधन करता. जेजू काळजाच्या दनया तुका आमी आराधन करता. जेजू सोडवणदारा तुका आमी आराधन करता. जेजू थारोका तुका आमी आराधन करता. जेजू खऱ्या इश्टा तुका आमी आराधन करता. जेजू रक्षका तुका आमी आराधन करता. जेजू बऱ्या गोवळ्या तुका आमी आराधन करता. आतां आमी थोडो वेळ मौन रावन सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं उलोवया. आतां आमी आमच्या बऱ्या गोळ्या आमच्या सुम्यान आमकां केल्ल्या उपकारांचो नियाळ कर ताका अर्गां आनी ओगळाक दिवया.
सांगता म्हणया अर्गा आनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गा आनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्यान जेजू अर्गा आनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्यान जेजू अर्गा आनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्यान जेजू अर्गा आनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्यान जेजू अर्गा आनी ओगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गानी होगलाप तुका सुम्यान जेजू देवा आनी मनशा मदलो संबंध गोळी आनी शेळ्यांक सरी केल्लो भोव अर्थभरीत एक बरो गोळी आपणाच्या शेळयांची सत्रायेन जतन घेता तो तांकां काण पिवोन दिता तांकां बऱ्या सरावाच्या आनी विशेवाच्या जाग्याक आपोवन व्हरता ताका तांचो हुस्को आसा तो सांडून गेलेल्या वेळार तो तांकां सोदून वेता ह्याच प्रमाणे तूं सोम्या आमकां हर एकल्याक नांवान वळखताय आमचे कश्ट दूख कंत बेजाराय आमच्यो सर गरजो तूं जाणाय सोम्या तुका जावं अर्गा आनी होगलाप तुवें आमचो इतलो मोग केला की आमचे खातीर तुजो जीवच दिलाय आनी आजून तूं आमची जतन करनच आसाय सोम्या तुका जावं अर्गा जर जेजू आमचो बरो गोळी म्हूण आमी मानता तर ताजेर आमी पातये जाय ताका आयका जाय आनी ताजो ताळो ओळखून घेजाय तेन्ना सोम्या तूं आमकां बऱ्या सरवाक व्हरताय संवसाराच्या वायटांतावन दुस्मानांतावन राखताय कंत बेजाऱ्यान एकसूरपणान आनी मानसीक तरान आमी कश्टातना तूं आमकां समजताय आनी बऱ्या प्रशांत विशेवाक व्हरून आमकां सुशेग दिताय सोम्या तुका जावं अर्गा आनी होगलाप सोम्या तूं पवित्र सक्रामेंतान खरोच आजार आसाय आमी कश्टा आकांताक सांपडलेल्या वेळा आमी तुजे ससी धांवोन येता आमचे कश्ट दूख आमच्या खऱ्या गोळ्या तुज्या लागीं सांगता ह्या वेळार तूं आमकां बुजोवन दिताय आमच्या मतीक समाधान दिताय सोम्या तुका जावं अर्गा आनी होगलाप आतां आमी मौनपणी सोम्यान आमकां केल्ल्या उपकाराचो उगडास करया आमी आतां जेजून आमकां केल्ल्या सर उपकारां खातीर आनी बरेपणा खातीर अर्गां दिवया तुमची जबाब अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू उंड्या रुपा काळ ह्या पवित्र सक्रामेंतान आजारासाय देखून अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू तुजे मांस आनी रगत आमच्या आत्मीक पोषण जावन दिल्ल्याक अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू नीज देव आनी मनीस जावन आमचे मदें आयलेल्याक अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू हो वेळ तुका आराधन करच्याक फावो केल्ल्याक अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमचे खातीर कुसाचे कश्टाचे मरण सोंसलेल्याक अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांत आमचे मदें सदांच आसाय म्हूण बसयल्याक अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू
बरो गवळी जावन आमचे पालन पोषण केल्ल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. तुज्या आवयक आमची आत्मीक आवय करून दिलेल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. आमकां बरे कुटाम फावो केल्ल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. बरी आवय बापय भाऊ भयणी दिलेल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. आमच्या आवय बापायक बरी भलायकी दिलेल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. वडिलांक कुटुंबां सुदारसूंक व्हरूंक दिसपरतो ग्रास दिलेल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. बऱ्या शगुणाची आनी मनसुग्याची भुरगीं फावो केलेल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. आमच्या भुरग्यांक साबार देण्यांनी भरलेल्याक अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. पिडे शिडे वेळार आमचो हुस्को आनी जतन घेतलेल्या आमच्या आवय बापाय खातीर अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. वर्गवंत आसच्या आमच्या कुटुंबादारांक आनी मोगाच्यांक राखून वेल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाचेर वतल्या सर बेसावां खातीर अर्गा आनी होगलाक तुका सोम्या जेजू. आतां आमी सोम्यान केल्ल्या हेर उपकारांचो उगडास कर मौनपणी अर्गां दिवया. सौम्या गवळ्या म्हज्या सौम्या अर्गा तुका सर्गी काणान तुवें पोसताय म्हाका सौम्या अर्गा तुका सौम्या गवळ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी काणान तुवें पोसताय म्हाका सोम्या अर्गा तुका. तुकास भेटोवन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या खुर्सार मेलो उड्या वायणाक तुका समर्पिलो सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी काणान तुवें पोसताय म्हाका सोम्या अर्गा तुका. आतां देवाचें उतर आयकोवच्याक आमी सर्वां उबी रावया. जुआंवचो वंजेल अध्याय 11. हांव बरो गवळी. हांव बरो गवळी. बरो गवळी
बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गोवळी न्हय आनी बकरेय ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वागट येता तें पळयतास तो बकऱ्यांक सोडता आनी पोळण धांवता. सुणे वागट बकऱ्यांक धरून दुस्पाटायता. कामाक रावलेलो पळता कित्याक तो सांबाळाचो मनीस. बकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गोवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दितां. ह्या हिंडांत नातले हेर बकरेय म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गोवळी. देवाचें उतर हें. वाकण्णी तुका क्रिस्त. आतां सर्वां बसया. मोगाचे न्हू. आत्तां आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर तोडो नियाळ करया. गोवळी म्हणल्यार राखवण करचो, रक्षण दिवचो, बिरमोतीचो, धैर्यादेक तशेंच जबाबदारेचो मनीस. आमच्या आख्ख्या कॅथोलीक पवित्र सभेक आसा एक गोवळी वडील जावन पापा लियो 14वो. आमच्या मंगळूर दियेसीजीक आसा एक वडील गोवळी जावन बाब पिटर पावल साल्डाना. आमच्या फिरगजांक आसा एक गोवळी वडील जावन फिरगज विगार. तशेंच वाड्यांक गुरकार आनी घरांनी गोवळी जावन कुटुंबाचे वडील. ह्या सर्वांक तांच्या तांच्या हिंडाची वर्ती जबाबदारी आसा. प्राचीन काळार बकऱ्यांक सरोवंक वडील आसलो ताका म्हणटात गोवळी. ते तांच्या अधीन आसच्या बकऱ्यांची जतन घेताले. बकऱ्यांक सरोव, पियोवंक उदक, सुणे वागतावन रक्षण, जागृतकायेन तांकां तांच्या दुस्मनातावन राखून सांबाळताले. पूण आज आमकां जेजू म्हणटा हांव बरो गोवळी आनी तुमी म्हज्यो शेळयो. म्हज्या हिंडांत जायत्यो शेळयो आसात तरी हांव हर एक शेळयेक वळखतां. हर एकल्याक नांवान वळखतां. मात्र न्हय, हर एकल्याचें नांव म्हज्या ताळू हातांत हांवें कंचयलां. तुमी तुमच्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच हांव तुमकां वळखतां. तुमी भायर भितर वेताना तुमची हांव जतन घेतां. तुमचे पिडे शिडेन वखद जावन रावतां. विघ्नां आडवारांनी तुमकां राखून सांबाळतां. म्हजो जीव दिवन तुमचें रक्षण करतां. वय मोगाचे न्हू. जेजू बरो गोवळी जावन आमचे पासत ताचो जीवच ताणें कुर्सार भेटयला. पातकांतावन सासाण मरणातावन ताणें आमकां राखलां.
पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या हिंडाचे बकरे जाल्या. पवित्र येवकारिस्तान आमचो ताणें पोस केला. पवित्र आत्म्यान आमकां ताचे थंय एकवटीत सांबाळ्ळां आनी कुमसरीच्या सक्रामेंता मरिफात सुकोवन गेल्ल्या शेळयांक आमकां परत सोदून हाडन ताणें ताच्या हिंडांत दवरलां. देवाचें उतर आमचें दिसपडतें खाण जावन दिवन आमचो तो सदांच पोस करता. निजायकी जेजू आमचो गवळी जावन आसा. पूण मोगाचेनो आमी आमच्या गवळ्याक कितलें वळखता. आमचे खातीर जीवस दिल्ल्या आमच्या गवळ्याचो आमी पाटी मोग करता गे. आमच्या गवळ्यातय आमी संतोष पावोवंक जाय न्ही गे. आमचे थंय एक उपकारी म्हूण आसूंक जाय न्ही गे. पवित्र सभेचे चरित्रेंत पळयल्यार सांत सांतिन्यांची सांकळच आसा. आपल्या गवळ्या खातीर तांणी तांचो जीवच अर्पिला. जेजू बऱ्या गवळ्याच्या मोगांत ती आमार उरल्यांत. मनशांच्या मोगान पेटिल्ल्या जेजू शेळयांचो अपरिमीत मोग करच्या गवळ्या आमकांय तुजो मोग करूंक शिकय. जशें उज्यान गेल्लें लोंकोड उजस जाता गे तशें तुज्या काळजा लागीं एकवटलेलीं आमचीं काळजां तुज्या काळजा सारकीं जावं. कसल्याच कश्टांक दगदवणेक भियेनासतना जेजूक साक्ष दिवंक आमकां हरी एकल्याक हक्क आनी कायदो आसा म्हणलें आमी विसरोवचें न्हय. बऱ्या गवळ्याचे बकरे म्हणल्यार जेजूच्या कश्टा मरणा आनी जिवानपणाच्या गुटांत भागीदार जावचें. सर्वेस्परूस म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हूण जिणयेंत तशें मरणांत ताचेर विश्वासून जियोवचें जावन आसा. कीर्तन 130 गुंडा येतान सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. फांत्या काशोन रावतेल्या पहारेकरा प्रास चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. मोगळा जेजू आमच्या जिवितान हर एक घडये तूं आमचे संगी आसाय म्हूण आमी जाणाव तरी आमच्या काळजांनी जायते आशा अत्रे घेवन तुजे मुखार हजर आसां.
सांगलें सोम्या तुवें ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा. संवसारांतल्या सर्व भुरग्यांक सोम्या तुका आमी समर्पिता. संतोश बरीत आसल्यांक, दुखांत आसल्यांक, सुरक्षीत आसल्यांक, आपायांत आसल्यांक सोम्या तुज्या मोगाच्या वेंगेन आरावन घे. तुज्या काळजाच्या लागीं तांकां दवर. शांतीन आनी सुखान जियेतात त्या भुरग्यां पासून आमी मागया. तांच्या जिणेन तांकां हर एकी सुलभान मेळटा देखून गर्वाक पडनासता तांकां मेळच्या सवलतांचो दुरुपयोग करिनासता दुबळ्या धाकट्यांक कश्टांत असल्यांक समजून घेवन तुज्या मोगान उपकारी मनाचीं जावन आनी तुजे वयर अखंड भरवसो दवरून जियोंक आदार लाभय. सोम्या तांचो हात धरून तांकां सारके वाटेर चलय म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब जेजू बऱ्या गोळ्या आमचें प्रार्थन आयक. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचें प्रार्थन आयक. लढाई, हिंसा, शोषण, दुखाच्या वातावरणांत जियेतेल्या भुरग्यां पासून मागया. निवार सोम्या तांकां सर्व आपायांतलें दराळ मोग तशें संरक्षण तूं तांकां लाभय. बापा, तूं तांचो आसरो जा म्हूण मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचें मागणें आयक. भुकेन वळवळच्या भुरग्यां पासून मागया. भुके पुरतें तरी जेवण, पियोंक नितळ उदक, कुडीच्या वाडावळीक गरजेचें पोशण, कूड दंपूंक वस्तूर नासता कश्टूंच्या भुरग्यांक दयाळ बापा उदार मनाच्या मनशांतावन दराळ कुमोगला भाशेन कर म्हूण मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचें मागणें आयक. अस्वस्थ आसून आस्पत्र्यांनी वळवळच्या आनी दूख सोंसच्या भुरग्यां पासून मागया. काकोळदार बापा, बरी चिकित्सा तांकां लाभून एक भलायकी बरीत जिवीत आनी सारूंक तुज्या काकुळतीची आशिर्वादां तांचेर व्हर. तांकां तूं गूण कर आनी धैर्यान बर म्हूण मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचें मागणें आयक. आवय बापय नातल्या अनाथ तशें निर्गतीक भुरग्यां पासून मागया. कोणाच्या आश्रयाखाल तीं आसात थंय तांकां मोग, भरवसो, भद्रती तो लाभय. बापा, तूं तांचो रक्षक जा. तांकां सांडून घाली नाका. कोण तांची जतन घेता तांणी भुरग्यांक एका कुटुंबान मेळटा तसलो निस्वार्थ मोग दिवंक तांची मोत उजवाडाय म्हण मागता हांव. बऱ्या गवळ्या आमचें आयक. शिकपांत वंचे जाल्ल्या भुरग्यां पासून मागया. जायत्या कारणांक लागून शिकप जोडूंक सकूंक नातल्या भुरग्यांचेर तुज्या दयेचे दिश्ट घाल सोम्या. तांच्या बऱ्या फुडाऱ्या खातीर वाट दाखय. निराशी जायनासता तुजेर भरवसो दवरून धैर्यान मुखार सरून यशस्वी जिवीत आपणावंक तांची सकत तूं जा म्हूण मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचें मागणें आयक. उजवाड सांडून अंधकाराच्या वाटेर समकतेल्या भुरग्यां पासून मागया. जैताची वाट कश्टांची म्हूण लेखून सुलाभाच्या वांगट्या वाटेर समकतेल्या भुरग्यांची मोत उजवाडाय. बापा, काळोख धांवडाय. जा तूं सोम्या तांचो उजवाड सतांनी तिच्या वाटेन तांकां चलय म्हूण मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचें मागणें आयक. मानसीक पिडेन कश्टूंच्या भुरग्यां पासून मागया. मोगळा बापा, मानसीक अस्वस्थकायेन कश्ट जातात त्या भुरग्यांक तुका आमी समर्पिता.
अस्थिर जिवीत नेनारपण तांचे स्थकी कांयच करूंक शकनातली परिस्थिती गोंदळ तांच्या आसायकपणाचो दुसऱ्यांनी फायदो उठोवचो आवय बापायांनी ह्या भुरग्यांक सांबाळूंक बगचे कश्ट फुडार कितें म्हणलो कंतुस्को सर्वस्व जाणासच्या दयाळ बापा कितें तुजें तांडलीपण आसा मानसीक पिडेतावन तांकां मुक्त कर म्हण लालेवन मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचे मागणे आयक. जुजारी देशांनी आवय बापाय संगी वस्ती करून आसा त्या नेणटुल्या भुरग्या पासून मागया संवसार कितें म्हणून जाणा जावन तुवें रचल्या ह्या सोबीत संवसाराची सोबाय देखच्या आदींस भोंवतणी देसवाट भिरांकूळ उजो मिसायल बॉम्ब पडचो भयानक आवाज भिरांत त्या नेणटुल्यांक तरतरयता सोम्या उबार तुजो पदवेचो आत आनी हें जुजू आखेर जावंक फरमाय म्हण मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्या आमचे मागणे आयक. प्रार्थन दयाळ बापा तुजो कृपेशिवर सर भुरग्यांचेर वोद तुका मानवाल्लीं तीं जावं वायट सवयांक बली जायनासता कुटुंबान तशें समाजेन आदर्श बरीत जिवीत जियोवन एक बरो बेस वेंचून तुवें तांकां दिल्ल्या मिसावान जैतेवोन जावं पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी तांकां बरो भुरगीं बाळां तुज्या आशिर्वादाचीं फळां म्हणून हर एक आवय बापायन आनी भुरग्यांची जतनेची जबाबदारी घेतल्यानी तांच्या जतनेकाल देवान फावो केल्ल्या त्या भुरग्यांक मोगान स्विकार कर. तूं सोम्या गौडी तुझी दया दिसता निरंतरे तूं सोम्या मोसो गौडी तुझी दया दिसता निरंतरे तूं सोम्या मोसो गौडी तुझी दया दिसता सोम्या मोसो गौडी तुझी दया दिसता निरंतरे तरणे तनासल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पाव तरणे तनासल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सोम्या मोसो गौडी तुझी दया दिसता निरंतरे तूं सोम्या मोसो गौडी तुझी दया दिसता निरंतरे नासलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नासलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका
सोम्या तूं म्हाका व्हरून पाव सतानी तिचे पावलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पाव तूं सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता आसा निरंतरी सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. आतां आमी सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमचे जिणयेचें समर्पण करया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया जावन एक संकेत आमच्या जिणयेच्या समर्पणाचो. आमचे कुडीचे सर विश्वे आमकां सोम्यान देणी जावन दिल्ले. कुर्सार सोम्यान ताची कूड आमचे खातीर सॅक्रिफीस जावन भेटयली आनी आज आमची ही कूड ताच्या पवित्र रक्तान पवित्र करच्याक सोम्याक आमी भेटून दिवया. हे आमचें जिवीत तुजे तावन आमकां फुंक्याक मेळिल्लें दायज. त्या जिविताच्या हर एक घडये म्हजे बराबर तूं आसाय, म्हाका राखताय आनी सांबाळताय. स्विकार कर सोम्या ही म्हजी जिणी. ह्या जिणयेची हर एक घडी तुज्या कुशेक खाल जावन हर एक म्हजें सूख आनी दूख तुजे तावन मेळचें जावन आसा म्हूण कुशेन स्विकार करूंक म्हाका बोळ दी, दयेर दी. आनी मुकली म्हजी जिणी तुज्या मोगांत ती सारूंक आनी फळादीक करूंक म्हाका करपा लाबय. म्हजें सगळें जीवन तुजे खातीर जळचो दिवो जायशें कर. आमच्या चिन्नाचें समर्पण आमी करया. जें कितें आमी मोती दाटयता तें सोम्याक समर्पण करया. आमचे जिणयेंतले बरे तशेंच पाड उडास दुखां बरीत उडास कितेंय आसल्यार ह्या घडये सोम्याक समर्पया. ओपसिता बापा हें म्हजें काळीज. तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान तें तूं भर. काण उडय सोम्या ह्या काळजांत हांव सर्व द्वेश, राग, मोसर, गर्व आनी स्वार्थ आनी कर तें तुज्या काळजा सारकें सादें, बोळें, खालतें आनी मोगाळ. म्हजें काळीज जावन आसा तुवें वस्ती करचें तबेरनाकल. ह्या पासत सदांच नितळ, निर्मळ आनी निस्कळ हांवें तें दवरिशें कर. देवान आमकां आत्मो दिला. देवाचोच स्वास आमच्या कुडींत वाळटा. देवाचीच सकत आमच्या कुडीक घटाय दिता. आमच्या आत्म्याक देवाच्या पांयां तळा दवरया. जर तर आत्मो खोट्या संगतींनी भरोन मेळ्ळेला, जर तर आत्म्यांत थिरासण ना, भवाट ना, मोग बरवसो ना, सोम्याक तो समर्पण करया.
तुझ्या गोपांत ओपून घे बापा आमच्या सर्वांच्या कुटुंबांच्या सन्यांक पिडेस्तांक प्रायस्तांक भुरग्यांक तशेंच व्हडांक विशेष करून परगांवांत आमचीं कुटुंबदारां आसात भिरांतेच्या वातावरणांत तीं जियेतात हें सगळें आज सोम्यांचे हातीन दिवया आमच्या जिवितांत तो आसा म्हणलें ताणें दाखोवन दिलां आनी तें बोळ घेवच्याक ताका समर्पिया वायट सवयांक आमी बली जायनासता आमकां मेळिल्ल्या भवडतान खरी क्रिस्ती जिणी जियोंक आमकां तुज्या कृपे वेसावांनी भर आतां आमचे उले जेजूक समर्पण करया तुमची जबाब आमी तुका समर्पितांव आमी तुका समर्पितांव आमचें जिवीत आमी तुका समर्पितांव आमचें कुटाम आमी तुका समर्पितांव आमच्या जल्मदातारांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव परगांवांत वावर करच्या आमच्या कुटुंबांच्या सन्यांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या मोगाच्यांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या इश्टांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या पवित्र सभेक आमी तुका समर्पितांव आमच्या पापसाहेबाक आमी तुका समर्पितांव सर्व बिस्प आनी याजकांक आमी तुका समर्पितांव सर्व धार्मिकांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या फिरगज याजकांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आमी तुका समर्पितांव आमच्या कोवेंतांत वस्ती करच्या कार्मेलीत याजकांक आनी भावांक आमी तुका समर्पितांव सर आमच्या शिक्षकांक आमी तुका समर्पितांव सर्व डाक्टरां आनी नर्सांक आमी तुका समर्पितांव सर्व पिडेस्तांक आमी तुका समर्पितांव सर मलगड्या आनी उतर प्रायस्तांक आमी तुका समर्पितांव सर्व युवजणांक आमी तुका समर्पितांव कामांच्या सोदनेरासच्या युवजणांक आमी तुका समर्पितांव बरी सैरीक सोदून आसच्या युवजणांक आमी तुका समर्पितांव सेक्युलर वर्दीच्या सन्यांक आमी तुका समर्पितांव दुबळीकायेंत कश्टतल्यांक आमी तुका समर्पितांव झुजा वरवीं कश्टतल्या लोकांक आमी तुका समर्पितांव आमचो देव मोग करचो देव बोगसूचो देव देखून जें कितें आमचें थंय उणेपण आसा आनी जें कितें आमी ताच्या पांया तळा समर्पिलां तें बेसांवांनी तो बरोवन दी आमचे मुखले दीस तुका समर्पित हांव आमचे संगी रावून आमकां राख सुम्या आत्मीक जिवितांत सुखी दाड येतना तुजें उतरच आत्मीक जिविताची जर जावन वळाशें कर म्हूण मागता हांव तुका मानमोनची आनी बापाक महिमा हाडची जिणी जियोंक आमकां कृपा दी सुम्या ತನುಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ ತನುಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ
ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುದೇವ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುದೇವ ತಾಯಿ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ಜೀವರೂಪ ಕೊಟ್ಟೆ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿಯನ್ನಿಟ್ಟೆ ತಾಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟೆ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಞಾನ ಇಟ್ಟೆ ತಂದೆ ತಾಯಿ ನೀನು ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ದೇವ ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ದೇವ ತಂದೆ ತಾಯಿ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೊಡುಗೆ ದೇವ ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ದೇವ ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನದೇನು ಇಲ್ಲ ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನದೇನು ಇಲ್ಲ ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಕು ಅರಸು ಯೇಸುದೇವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಕು ಅರಸು ಯೇಸುದೇವ ತನ್ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವ ತನ್ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವ ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆ ದೇವ ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯ ದೇವ ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆ ದೇವ ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸದು ದೇವ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವ ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ ತನ್ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವ ತನ್ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವ Jesu स्तुति Jesu महिमा Jesu हर्षिता तुका घोषिता तुका Jesu निरा Jesu हालेलुया
पवित्र साक्रामेंतांत कोरोस हाजीर आसच्या जेजू, तुजे मुखार सरपडोन तुका हांव वंदन करतां, तुका हांव मान करतां. म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव तुका हांव हरसितां, हांव तुका धीन वाजतां. केदो व्हरतो तूं, पूण आमकां उंच उबारच्याक तूं खालतो जालोय आनी एका पवित्र उंड्या रुपार तूं आमचे मदें येवन रावलाय. जेजू, जिव्या देवाच्या पुता, म्हज्या जिवा आनी म्हज्या राया, हो थोडो वेळ तुजे मुखार मागण्यान करसूंक, तुज्या पवित्र हाजीरपणाक अर्गां भेटोवंक आनी तुजें उतर भक्तीन आयकूंक म्हाका कृपा दी. दुलोप जेजू, म्हज्या इश्टा, तुका जावं महिमा, अर्गां, स्तुती आनी होगळाप ससनाच्या ससनात. ये सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका, महिमान तुका, महिमान तुका. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका. पूर्ण कशी हा सोबाय तुझी, पूर्ण कशी हा सोबाय तुझी, गायत सदा हा स्तुती तुझी. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका. लोकसंख्या तुझो नित्यनातलो, पुत्र तुझा हा नादो सालो. लोकसंख्या तुझो नित्यनातलो, पुत्र तुझा हा नादो सालो. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका. सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा, मनुष्य करणारा, महिमान तुका.
आज आमी नियाळचो विशय जावन आसा देव जावन आसा रचणार आनी जीव दातार. जिवीत देवाचे एक विशेष देणे. देवान मनशाक मानान आनी गौरवान रचलो. सर्व जिवी रचून जाल्ल्या उपरांत सृश्टेचो मुकुट जावन देवान मनशाक रचलो. देवाच्याच रुपाचो आनी सारक्याचो जावन रस्या म्हणालो देव. भुमी राष्ट्राच्या सर जिवींचेर ताका अधिकार दिलो. पृथ्वेचो ताका धनी केलो आनी सर जिवींचेर आपलें धनीपण चलोवंक परवणगी दिली. वर्त्या मानान देवान ताका देखलो वाडोवंक चडोवंक आनी पृथ्वी भरूंक ताका अधिकार दिलो. किर्तनगर म्हणटा, मनीस कोण तुवें ताची परवा करच्याक, तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. सर वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय. सर संगती तुवें मनशाच्या अधीन केल्याय. सर्वेस्परा, आमच्या सुमिया कितलें वर्तें नांव तुजें सगळें पृथ्वेर. आमच्या रचणाराक हरसून आमी गावया. मादूर ताळ्यान ताचें नांव हरसिया. U10 सोम्याक दिन वाचुया. संगीत वाजोया ताची विचित्र कृत्या आमी नियाळ्या. ताळयो पेटून भक्ती ताका गीत गावया. मधुर ताळ्यान आमी सुम्या करसिया. ताच्या मनाक रंगी संगीत वाजोया ताची विचित्र कृत्या आमी नियाळ्या. ताळयो पेटून भक्ती ताका गीत गावया. सर्वेस्परान रचला सर्गानी संसार. ताचे ताव येता आमकां आदार. आपले सावळेंत तो आमकां दवरता. वायटा विघ्नांनी आमकां निवारता. आपले सावळेंत तो आमकां दवरता. वायटा विघ्नांनी आमकां निवारता. मधुर तळ्यार आमी सोम्या करसिया. ताच्या मनाक रंगी संगीत वाजोया ताची
देव आमचो रचणार, आमी ताची रचना. देव आमचो पोसणार, तो आमकां पोसता आनी सांबाळटा. ह्या येद्या व्हडा देवाक आज आमी अर्गां आनी होगलाप दिवंक फावो. तुमची जबाब अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका जुमयान जेजू. जेजू देवाच्या पुता, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. जेजू सर्गींतावन ह्या संवसारीत देवून आयिल्ल्या, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. जेजू मोरयेच्या पुता, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. जेजू तुज्या वडिलांक खाल जाल्ल्या, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. देव बिरांतच्या कुटुंबांत जल्म दिल्ल्याक, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. एक रिलिजियस भयण जावन तुजी सेवा करूंक म्हाका विंसिल्ल्याक, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. आमचो अनभोग सोडोवन आमची जणवाय गूण केल्ल्याक, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. आमकां तुज्या सारक्या आनी सुरपायेची रसिल्ल्याक, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. भावा भयणीचो मोग साखूंक फावो केल्ल्याक, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. ह्या पवित्र तेंपलांत येवन तुजे संगता मागण्यांत आमचो इल्लो वेळ करसूंक कृपा दिल्ल्या खातीर, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. वारें, पावस, वोत, हिंव दिल्ल्या देवा, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. बुंत वस्ती आनी वावर करूंक दिल्ल्या देवा, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. पांचवे सोबायेन भरलेली प्रकृती, रूख झाडां, फुलां फळां आमकां दिल्ल्या देवा, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. इतल्या सोबायेन ही प्रकृती आसा केल्ल्या देवाक हरसून गावया. गायता काळीज म्हजें ये सोमिया, यू 11 सोमयाक होगोळसिया.
मोगाळा जेजू, आमकां सबार भोवटी तुजो सांगात लाभला, पूण आमच्या जिवनाच्या थोड्या हंतार आमी काळोखान जियेल्या. आधुनीक संवसारार मनीस आपल्या रसनाराक विसरला. मनशाच्या पवित्र जिवाचें मोल ना जालां. जीव काडचो, खुणी करची सदांचें जालां. मनशाच्या रागाक, हग्याक, फारीकपणाक बली जाल्ले कितलेशे निरापराधी जीव खबरे विणे उठतात. मनशाचे आळसाये आनी बेजबाबदारे वरवीं, आमसोरा वरवीं कितलेशीं अवघडां घडटात. गर्भपाता मरिफात नेणट्यांचो संहार जाता. मादक द्रव्यां, अमल आनी धुम्रपान सेवून कितलोसो लोक जिविताक मान दिनासतना चलता. बॉम्ब स्फोटन, अपहरण, अत्याचार, खुणी, जीवघात इत्यादी भिरांकूळ संगतींक सबार आकर्शीत जावन आपलो अमूल्य जीव होगडायतात. साक्रामेंतांतल्या जेजू आमची काकुळट कर. आख्या मनशा कुळाची पातकां तूं पुसून काड. प्रत्येक जावन संवसारार जावची झगडीं आनी झुजां तूं रावय. अशांती अन्याय तूं पयस कर आनी मनशा कुळान शांत समाधान रास करूं दी. जिवीत देवान मनशाक दिल्लें मोलादीक देणें. सबार पावटी ह्या विशेश देण्याचो फावो ते रितीन प्रयोग करिनातल्या पासत आमच्या आनी पेल्याच्या जिवाचो बेपरवो केल्ल्या खातीर पाश्चाताप पावया. तुमची जबाब सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या आमकां बक्षी. जीव तुवें दिवचें देणें म्हूण मानून घेनातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. हेरांचो जीव पवित्र म्हूण लेखिनातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. उतरांनी हेरांची मनां दुखयल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या कुडी विशयान अवमान केल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आमचे कुडीचो जीव पोसोवंक फावो तें पोशण घेवंक इन्कार केल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. कुडीची भलायकी बिगडतना गमन दिनातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. राग, मोसोर, द्वेश दवरून हेरांक दुस्मन जाल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. गर्भांतल्या पिंपऱ्याक जिवेशी मारल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. काजर जावन भुरग्यांचें देणें इन्कार केल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. उतार प्रायेच्या माय बाबाक मानान लेखिनातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आमचे संगी जियोच्या मलगड्यांक मोगान पळोवंक सुकुल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या भोंवतणी आसच्या रूख झाडांचो पोस करूंक फाटीं सरिल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. स्वार्थान हंकारान झूज मांडून पृथ्वी आनी मनशा जीव नाश केल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या हाताखाल आशिल्ल्या ल्हानांतय तुजें मुखामळ पळोवंक सुकुल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आतां आमी मौन रावन आमचीं पातकां देवा मुखार वळखून घेवया. उपरांत बक्षणे मागून कवियांगीत बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस.
साम पाऊल रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 वोळ 6 म्हणटा, आपल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ ओतला. झिजून आमकां पवित्र आत्म्याक एक वर्तें देणें जावन दिलां. पवित्र आत्मो आमचे संगी सदांच वस्ती करून आसा. देवाचे उतार आयकूंक वेच्या आमकां ताची मजत आमी मागया. पवित्र आत्म्या आमची गिन्यान तो उजवाडाय. देवाचे उतार आयकूंक ती आमच्या काळजान जगोवन दवरूंक आनी ह्या जिविताचे मोल समजूंक आमकां तुज्या प्रेरणान भर. पवित्र आत्म्याची मजत मागून आमी आतां सिस्टरीन गायल्या उपरांत सांगाता हें गीत गावया. दैवीक सुबदा देवा म्हज्या बापा.
सप्ता देवा मुझा बापा उन्हात मोच्या येऊन भिडार तुझे घर उन्हात मोच्या येऊन भिडार तुझे घर राव तू सदा पाव तू म्हाका राव तू सदा पाव तू म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा हांव तुज्या येण्या दैवीक मोगा देवा म्हज्या बापा दैवीक मोगा देवा मुझा बापा काळजांत म्हज्या येवन भिडार तुजे घर काळजांत मोच्या येवन भिडार तुजे घर राव तू सदा पाव तू म्हाका राव तू सदा पाव तू म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा हांव तुज्या येण्या दैवीक सदा देवा म्हज्या बापा दैवीक सब्दा देवा मुझा बापा कुडींत म्हज्या येवन भिडार तुजे घर कुडीन मुझा येवन भिडार तुजे घर राव तू सदा पाव तू म्हाका राव तू सदा पाव तू म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या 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 सर्व आम्ही उभे राहून देवाचे उद्गार ऐकूया. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. देवान म्हणलें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया, दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनशांतीचेर आनी धरणीर चलतेल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्यांच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतेल्या सर्व मनशांतीचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, जडा आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या खाना खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर्व रानवट मनशांतीक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणीर चलतेल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राणींक, सर्व जिन्साचें तण आनी जडां खाणा खातीर दिता. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. देवाचें उतार हें. देवाचे वडूपकार. बुरशी.
मोगाचे न्हू आतां आमी नीट बसून आमचे दोळे दाबून ह्या उतरांचो नियाळ करुया या थोडो वेळ ध्यान करुया. आमच्या रसणारा मुखार आमी रावया. ल्हानशा एक ल्हान बळशें जावन जल्मल्ल्या आमकां कितल्या अपुर्बायेन देवान वागयला. इतलीं वर्सां आमकां सांबाळून व्हेला. देवान आमच्या जिवाचो इतलो मोग केला. आमकां जाय आसली पृथ्वी दिल्या. ह्या पृथ्वींत आसलें सुंदर रूप झाडां, सुकणीं सावजां, मनजाती, सगळें सोलार सिस्टम कोणाच्यांनी परत करूंक जायना तसलें. इतल्या अपुर्बायेचो रचणार आमचो. सगळें मुचे खातीर तुजे खातीर ताणें रचलां आनी दिलां. कितलीं अर्गां दिल्यारय पावना. आमच्या काळजांतावन देवाक आमी अर्गां दिवया. आमकां सोबीत करून रचिल्ल्या आमच्या कुडीचे सर्व विश्वे आसपर्यान काम करतात. ते होगडायल्या वेळार मात्र ताचे मोल आमकां समजता. या देवाक कितें हांवें फाटीं दिवं. काळजांतावन आमच्या रचणाऱ्या कडेन उलया. बापा, इतलें सोबीत करून तुवें म्हाका सांबाळलें. म्हाका जाय जाल्लें सगळें दिलें. तुवें म्हज्या जिवाक इतलें मोल दिलें. तूं म्हणटाय तुका आकारलेलो सर्वेस्पोर देव हांव. भिये नाका, तुका हांवें सोडयलां. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां. तूं म्हजोच. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवयें आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचे नात. उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याचे जिबोत तुजो भस्म करचो ना. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो. हांव तुजो मोग करतां. एक घडीभर आमचें मोत ह्या ब्रेन काम करना म्हूण आमकां कळिल्ल्या वेळार आमी खंय आसता. आमचे कान आयकूंक सकनातल्यार आमचे दोळे पळोवंक सकनातले जाल्यार आमची जीब
उलोवंक सकनातली जाल्यार आमचे हात पांय चलनातले जाल्यार आमच्या कुडी भितर आसले काळीस रावुरलें जाल्यार आमचो विश्वास नपयस जाल्यार आमच्या जिवाक कांय मोल ना. इतल्या जगसनेन आमकां देवान राखल्याक आमच्या काळजा मनान उपकारी काळजान ताका दिन वसूया. आनी मुखल्या दिसांनी कितें आमकां घडात ते आमी नेणा. कसली मारेकार पिडा आमकां दसूंक पुरो. आमच्या कुटुंबांत कसलेय समस्ये उपजूंक पुरो. सबार राठवळी रीण आमकां दोस्त जावंक पुरो. आमच्या भुरग्यां बळा विशयान चिंतना तांचो फुडार कशें ती क्रिस्ती भावडतान उरतीत म्हणलें भे आमकां प्राय जातना कोण पळयतीत म्हणलें भिरांत. देवा आज तुज्या मुखार हांव हांगा बसल्या कितले दीस म्हाका ह्या इगर्जेक येवंक फावो जायत ती हांव नेना. पूण तुजी उतरां भियेनाका हांव आसा तुजे संगी. म्हज्या दिश्टीन तूं मोलादीक. हांव तुका मानान आनी मोगान लेखता. हें आमकां दादूसकाय दिव. मौनपणी आमच्या काळजान देवाची उतरां एका गिता मुखांत आमच्या काळजान कंसोवया आनी देवाचो लागशिल्लो मोगाचो अनुभव ह्या वेळी जोडया. मुझे दिश्टीन तू मोला दी.
दिश्टीन तूं मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मुख तुजो हांवें केला अधीन घटाय दिता तुका मजत दिता आसा सवे जा धैर्या दी प्रिये नाका आसा संगी मुझे दिश्टीन तूं मोलादी तुका आकारला नावाना पयला मुख तुजो हांवें केला अधीन घटाय दिता तुका मजत दिता आसा सवे जा धैर्या दी प्रिये नाका आसा संगी मुझे दिश्टीन तूं मोलादी आमचो इतलो मोग करच्या देवाक आमच्या काळजाचे अथरेक समर्पया. मुखल्या दिसांनी आमी कशें जियेसय म्हूण ताका आयकुया. जेजू, तुवें आमचो इतलो मोग केलोय. ह्या सक्रामेंतान दीस आनी रात रावोंक तुवें खुशी वेली. तुवें आमचो इतलो मोग केलोय. तुकाच तुवें खाली केलोय. कुर्साचे मरण निमाण थेंबो पर्यंत रगत म्हज्या आत्म्याच्या बाचवे खातीर समर्पिले. ह्या मोगान जियोंक सर्व आमच्या मुखेल्या तुजें बेसांव दी. तांणी मनशा जिवाक गौरव दिवंक
बोरे कानून आमच्या देशांत आसा करूंक तांकां जाणवाय दी. ह्या झुजा वरवीं कश्टांच्या भिरांतेंत आसच्या भुरग्यांक, आमच्या मोगाच्या मनशांक दीस पडतक रास जडून गेल्ल्या सर्वांक सांबाळचीस. हे झूज रावणचें बरें मौन ह्या मुखेलांक दिचीस. हंकार पयस करून हातेरांचेर फातये नासता मनशाची वासू सृश्टीचो मोग तांच्या काळजान पेटयचीस. ताचे काळीज धरून खरी नाका. सर्व आमच्या मोगाच्यांक शाबीत सांबाळ. मादक द्रव्य आमाल पिवन सेव कोटमा विबाडच्या सर्वांक तूं आपडचीस. तांकां परिवर्तनाची कृपा दिचीस. गर्भापता मरिफात नेणट्याचो संवार करच्या तरणाट्या जोड्यांक धैर्य दी. मोग तांच्या काळजान दी. भुरग्यांक बरेंकान वागोवंक जाय अशी जाणवाय तांकां तूं दिचीस. सबार घरांनी हॉटेलांनी विविध कामाच्या जाग्यारी गुलामा भशेन पळोवच्या सर्व अधिकारींक मोग तांच्या काळजान दिचीस. बरेंकन कामाच्यांक पळोवंक तांकां कृपा दी. आमच्या कुटुंबांत दादलो स्त्री आनी भुरग्यां मदें गौरव सोडदड एकवट लाभय. प्रत्येक जावन पिडेस्त जाल्ल्या कुटुंबाच्या सन्यांक आनी प्रायवंत जाल्ल्या मलगड्यांक सुस्निकायेन पळोवची सकत आमकां दिचीस. तूं कसो आमचो मोग करताय तशें आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमकां तूं आदार दी. आमकां जिविताचें देणें दिव. आज पर्यंत सांबाळल्याची सगळ्या काळजान तुका आमी नावाडटा. सगळ्या मनान तुजो उपकार नियाळटा. हो एक घंटोभर तुज्या पांयांतळा भक्तीपणी बसून तुजें उतार ऐकून तूं आमचो रचणार आनी जीव दातार म्हूण आमकां समजोणी सडीत केल्या तुका अर्गां होगलाप आनी स्तुतीचीस. आमचे मगणें आयक तूं. संतोष लाभय. सुखा दुखान तुजो सांगात आमकां दी. आतां आमी सांगाता सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता म्हणलें गीत गावया. अर्गां तुका होगळाप तुका
स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाजता
भाऊ भयणीनो आनी मुखल्या 2 वरांनी आमी लदिनीच्या मागण्या मुखांत्र सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन करतले हांव. आनी ह्या लदिनीच्या मागण्या वेळार इतलें मतीन दवरचें, हे निरंतर मागणे उले पुरातन काळांतावन आमकां आयिल्ली रीत आंतरीकपणी आमी गुपीतपणी देवा थंय एकवटच्या. देखून विशेष गुर्तांनी आनी कितें आसचें ना, फकत आमी बसयल्ल्या कडेन थावन सोमयाक उलो मारचें आनी ह्या सगळ्या मागण्या जीं कोण उपरांत पर्यंत आसतलीं तांकां थोडे इशारे हांव दिवंक पळयतां. दयेकन तुमी मोतीक व्हरचे हे संगती. पयलें जावन आमी हे उले मारता आसतना देवाक निरंतरी उलो मारता हांव, ताका आपयता हांव आमच्या आदाराक ये म्हूण. देखून खाकुळत आमची कर म्हूण आमी मागता हांव, खाकुळत आमची कर. निरंतर मागणें म्हणटा आसतना इतलें मतीन दवरचें, ती विधो येवन त्या न्यायकर्ता लागीं मागता आसतना तो म्हणटा तिची इरायराय तरी सोंसच्या खातीर सोंसून व्हरूंक जायनातल्या खातीर हांव तिका न्याय करून दितलो. निरंतर मागणें करूंक आमकां सांप हो उलो दिता. आनी हे उलो करता आसतना ह्या लदिनी मुखांत्र आमची एकाग्रता, आमचें मोन जेजूचेरच कोंसोवचें आनी सगळ्यांनी आमी जावाबेद सांगता मेळचें. 1-2 संगती मतीक दवरया. पयलें जावन हे उले मारता आसतना जर तर तुमच्या हातांनी कोंत आसा जाल्यार कोंत तुमी वापर येता. या हात जोडून फकत येवकारिस्ताचेर गमन दवरा. ताचे सांगता जीं कोण तुमच्या घरांत थावन सक्रामेंताचें आराधन करते आसात, तुमी हेंच मतीक दवरचें जाय तर कोंत वापरा. या भक्तीन येवकारिस्तांतल्या जेजूकूच पळोवन आमी हो नामान भेटोवचो. ताचे उपरांत आमचे बायले गुर्त कितें आमी वापर येतात, जाय तर दिंबी घाला, जाय तर उबे रावा या बसा, कशें जाय तशें. दिंबी जाल्यार दिंबयेर, उबे जाल्यार उबे या बसून तुमकां कशें सुशेग भोगता तशें. तुमचे दोळे जाय तर बंद दवर येता या उक्ते आसात तर तिशेनिशेन थोड्या फावटी लोक तिशेनिशेन वेता. फकत आमचें गमन जेजूचेर मात्र आसूं. हात जाय तर हात उबारा या भक्तीन जाय तर हात जोडून या हात तुमच्या हृदयाचेर दवरून. पयलो उलो हांव करतां, ताच्या उपरांत आमी सावकास करून जाप मात दिवची. त्या मोदें निरंतर 3 भाग आमी करता. ह्या निरंतर 2 वरांनी 3 भाग आसतले. सुरविल्ल्या भागांत आमी जें कितें पवित्र पुस्तकांत जेजू विशांत उल्लेख केल्लें आसा आनी चड करून ताच्या सक्रामेंताच्या हाजीरपणांत सांगिल्लें आसा तें आमी उक्त्यान परगटता आनी जेजूक उलो मारता. दुसरो भाग सक्रामेंताच्या जेजूचीं लक्षणां जीं कितें पवित्र सभेच्या जायत्या शिकोणदारांनी आमकां सांगिल्लीं आसात तीं कांय एक मुक्कल वर उतरल्या उपरांत आमी ह्या लक्षणांचो उल्लेख करून जेजूक उलो मारतले हांव. आनी कांय एक निमाणें अर्दें वर सुमार 12 लागीं पावता आसतना आमी जेजूक विनंतीचे उले करतले हांव. आनी हो हरी एक भाग आराम जावच्या पयलें भक्तीन देवाचें उतर आयकून जें कितें आपल्या येवकारिस्ता विशांत ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजून सांगलां ताचो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हाच्या मोदें ज्या कोणाक तुमकां हे उलो मारता आसतना उले मारता आसतना आल्तारीच्या लागीं येवंक जाय हांगासर, पूण आल्तारीच्या वयर सडनाकात. आल्तारीक मुखार थंय कॅमेराय आसा कित्याक हेरांक आदार जावच्या खातीर. पूण तुमी भक्तीन येवन हांगा आल्तारीच्या भोंवतणी जाल्यार भोंवतणी दिंबयेर ह्या हात उबान तुमकां कशें जाय तशें जेजू थंय तुमचो मोग तुमी उसार येता.
दयेकन सगळीं उबी रावया. एक घडी भोर सोमयाचे हाजीरपण नियाळया. तो आमच्या मुखार आसा आनी येवकरिस्ताच्या मिस्तेरा वरवीं तो आमच्या मुखार आसा. हे घडीत विवरावन जें कितें सांब पावलो आमकां कुरिंदरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता तें आयकुया. सांब पावलोन कुरिंदरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. जें कितें सोमया लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोमया जेजून जो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची, हें म्हज्या उगडासा करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सोल्लो. जितले पावटी तुमी ती पियेता तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कितल्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोमयाचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोमयाच्या काल्सींतले पियेता तो सोमयाचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवक वार जाता. ह्या पासत हरी एकलो पयलें आपली जडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी हे काल्सींतलें पियेवं. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखून तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर साबार मॉर्न पावल्यात. पूण आमी आमचीच पयलें जडती केल्ली जाल्यार हे परी देवाचे जडते काल आमी येती नाव. पूण संवसारा बराबर आमकां ख्यास्त मेळना जावच्याक सुमीस अशी आमकां शिक्षा लावन नितीचे वाटेर हाडटा. ह्या पासत म्हज्या भावानो, तुमी जेवणाक सांगता मेळलेल्या वेळार एकामेकाक राखून रावा. बुखेल्लो आपल्या घरा जेवन येवं, ना तर तुमची जमतच तुमचे जडते कारण जायत. हे संगती विशांत सांगूंक आसा तें हांव थंय आयिल्ल्या वेळार तुमकां सांगता. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. दयेकन बसा. इल्लो दिन आराम करच्या पयलें थोड्यो संगती मतीक व्हरया. पयलें जावन जेजूक अर्गां दिवया. हो मिस्तें ताणें आमकां दिल्ल्याक आमच्या कुडी आत्म्याचें खाण आनी पिवण जावन तें दिल्ल्याक. जायतीं आमी आमच्या जिणेन बेसांवां अजापां गूण जावं काशेतांव सगळें करचें देवान एकल्यान मात्र. देखून ज्या बरवशान ताचेरच दिश्ट दवरून हें मागता हांव तितल्या मापान आमी घेता हांव म्हणलें उगडास दवरया. आमची जबाब काकूट आमची काकूट आमची दुसऱ्या पावटी काकूट आमची काकूट आमची
पवित्र युखरिस्ता आदी सागोराचेर आनी उदकाचेर भोंवर घाल्ल्या काकुळतांची जीव दातारा सर्वेस्परा सोवेर असनाक आकार दिल्ल्या काकुळतांची हे पवित्र मिस्तेरा काळोखाची जैत वर्तेल्या पूर्व सूचना काकुळतांची हे देव हाजीरपणा बागेंत मनशा सांगता सलतेल्या काकुळतांची हे जिविताच्या उंड्या पडलेल्या मनशा कुळा बरोबसो बासायल्या काकुळतांची हे पवित्र बलिये आबेलाच्या बलिदानांत पयलेंच दर्शन दिलेल्या काकुळतांची हे बाचावेच्या तारवा पातकांच्या बुर्तुगलातावन आत्म्यांक राखच्या काकुळतांची हे काकुळतीच्या सोल्ल्या नोये सोवे सगळ्या जनांगांक बासायल्या काकुळतांची हे बरवशाच्या उंड्या पात्रियार्खांच्या बेसामानी लेपलेल्या काकुळतांची हे दैवीक जेवणा अब्राहमाच्या सत्कारांक उगडाफे जाल्ल्या काकुळतांची हे परबेच्या जेवणा विंचून काढलेल्या लोकांच्या काशेलपणा काकुळतांची हे सासणी करारा अब्राहमाच्या बावडतान मोर मारल्या काकुळतांची हे पवित्र गुर्ता मेलकी सदेकान दिल्ल्या उंड्या वायनाच्या रुखारा काकुळतांची हे पवित्र बलिये इसाकाच्या बेटोनेंत दिसलेल्या काकुळतांची हे कुरपेच्या उंड्या जुजेच्या पूर्व योजनेन राष्ट्रांकान जाल्ल्या काकुळतांची हे जिविताच्या उंड्या सर्गार्तावन आमचे खातीर आयलेल्या काकुळतांची हे पास्काचे शेळये आपल्या रक्तान इस्रायलांच्या पहिल्या जनिताक राखलेल्या काकुळतांची हे देवाच्या आदरा अरण्यांत आमच्या पूर्वजांक काण जावन मेळलेल्या काकुळतांची हे अरण्यांतल्या खना बसयल्ल्या गावाक हान पायलेल्या काकुळतांची हे जिविताच्या उंड्या कुपांचे रुपी वाट दाखयलेल्या काकुळतांची हे सर्गींच्या उंड्या रातींच्या वेळार
उच्या खांबो जालेल्या काकोळत आमची ये सर्गींच्या उंड्या आमच्या पुर्वजांच्या पोसल्या काकोळत आमची हे सगळे उले आमकां सोडवणीच्या चरित्रेंत एक करतात. सगळी सोडवणीची चरित्रां आमचे मुखार जेजू उगडा बी करतना काकुळत आमची कर म्हूण मागया. हे सर्गींच्या मन्ना देवाच्या विसलेल्या लोकांच्या एकच काना काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या सासनी काण जावन देवान बसायिल्ल्या काकुळत आमची हे जिव्या मान्ना सोल्ल्याच्या आर्क पेटेंत राखलेल्या काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या देवाच्या वेदीर भांगरा धंपण्यांत पांगुरलेल्या काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या देवाच्या मेजात हांव आमच्या पुर्वजांक वांटलेल्या काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या देवाच्या मानाक केल्ले सासनाचे बसावणे काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या सोल्ल्या सुगुर्त जावन सर्वेस्परा समकार मांडलेल्या काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या सर्वेस्पराच्या मनाक बली जावन ओपलेल्या काकुळत आमची हे जिव्या उंड्या उत्तम फळ जावन संतोषान देवाक ओपलेल्या काकुळत आमची हे सर्गींच्या उंड्या याजकपणाच्या कर्या बलिये काकुळत आमची हे सर्गींच्या उंड्या परम पवित्र स्थानांत लेपलेल्या काकुळत आमची हे सर्गींच्या उंड्या देव मंदिर वैभवान भरतेल्या काकुळत आमची हे अल्तारीच्या उंड्या बली जावन देवाच्या उज्यांक ग्राशिल्ल्या काकुळत आमची हे बलियेच्या उंड्या आयब नासता बेठयल्ल्या काकुळत आमची हे सोल्ल्याच्या उंड्या बेनासता काव्येत चालल्या काकुळत आमची हे बुडव्यांच्या खाना आत्म्याच्या आनंदा खातीर दिलेल्या काकुळत आमची हे खऱ्या बलिदाना आपुट खाता बीन जावन बापाक बेठयल्ल्या काकुळत आमची हे आर्खांतल्या उंड्या सामुवेलान आपणाचे जतनेंत घेतल्या काकुळत आमची हे देवाच्या मागलेल्या जेसेच्या कुळयेत हांव जल्माल्ल्या काकुळत आमची हे देव कुवारा दाविदाच्या कुळात हांव परसळचे दिवटे
काकूळ तामची कर ये श्रेष्ठ यज्ञा सलमावरायान दिल्ल्या बलिदानांच्या संपूर्णाई काकूळ तामची कर ये दैविक आश्रया अरण्यात एलियाक मेळिल्ल्या बकरी आणि उंड्याच्या बळा काकूळ तामची कर ये निजा देवाच्या गुर्ता एलियाच्या होम बलियेन ग्रासिल्ल्या काकूळ तामची कर ये जीव दिवपी उंड्या एलिशाच्या हाती अजपांचे जेवण जाल्ल्या काकूळ तामची कर ये नितीच्या बऱ्या गोवळ्या आपल्या हिंडांक जतनायेन सांभाळतेल्या काकूळ तामची कर ये सोल्ल्याच्या उंड्या दाविदाचे बसावनेन सांभाळलेल्या काकूळ तामची कर ये बसावनेंच्या संपूर्णाये रचनेच्या सुरवेर तयार जाल्ल्या काकूळ तामची कर ये जिव्या देवाच्या हाजीरपणा आपले फर्जेमध्ये वस्ती करतेल्या काकूळ तामची हरी एका मिसा वेळार आमी कीर्तना आयकत आणि प्रावाद्यांच्या पुस्तकात हांव आयकत आता कीर्तनांत हांव आणि प्रावाद्यांच्या पुस्तकात हांव जेजूच्या खऱ्या हाजीरपणाक युकरिस्ताच्या हाजीरपणाक उलो मारया आनी ती आमची जबाब तीच आसतली काकूळ तूं आमची कर देवाच्या पुता मुझ्या तोंडाच्या नव्या गीता काकूळ आमची कर देवाच्या पुता प्रामाणिक मनशांक संतत बासायतेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता नीतिवंतपणान चलतेल्यांक आशीर्वाद दितेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता मनशांचे काळीज खुशाल करतेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता दुबळ्याक गठाय दिताय त्या उंड्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता बुकेल्यांक देन्यांनी भरतेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता तानेल्यांक दादोशी करतेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता तारण सर्वेस्परासो मोग करतेल्यांच्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता खालत्यांक मानान वर्ती करतेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता तुझ्या उतरान जिवीत दितेल्या काकूळ आमची कर देवाच्या पुता सर्व जानवायांच्या जानवाई काकूळ आमची कर देवाच्या पुता
शानेपणा सर्वेस्पराची भिरांत असलेल्यांच्या काकुळतांची देवाच्या पुता भद्र खोटे परमोन्नताच्या आश्रयान रावतेल्यांच्या काकुळतांची देवाच्या पुता ही सोपान धुवन आमकां नितळ करतेल्या काकुळतांची देवाच्या पुता कष्टा वेळार आमकां मेळच्या निश्चित आश्रया काकुळतांची देवाच्या पुता नितळ काळजांक लाभच्या लिप्ती विशेवा काकुळतांची देवाच्या पुता मुझे नाव आपल्या हातांत ताळवेर बरयिल्ल्या काकुळतांची देवाच्या पुता सासनीक मोगान दया केल्ल्या सडवंदारा काकुळतांची देवाच्या पुता असक्त आत्म्यांक बळवंत करच्या आदारा काकुळतांची देवाच्या पुता शांती दिवच्या पवित्र मोगाळ राया काकुळतांची देवाच्या पुता नव्या कराराचो दूत जावन येतेल्या काकुळतांची देवाच्या पुता सुटका दिवच्या देवाच्या इमानुवेला काकुळतांची देवाच्या पुता काळोखान पसळच्या व्हड उसवाडा काकुळतांची देवाच्या पुता आपल्या घरण्या लागीं नव्यान सोल्लो करतेल्या काकुळतांची आमी थोड्या घडयां आदीं नव्या सोल्ल्यातावन जेजूच्या युकरिस्ता विशांत आयकले. ह्या घडये जेजू कुलो मारिया जें कितें आमकां नवो सोल्लो सांगता. युकरिस्तांतलो जेजू सदांच आमचे सांगता हाजीर आसचो. युकरिस्तांतल्या जेजू मोरयेच्या कुशवांत सोबत मनी जाल्ल्या काकुळतांची युकरिस्तांतल्या जेजू इमानुएल जावन आमचे मोदें वस्ती करच्या काकुळतांची युकरिस्तांतल्या जेजू देव कुवारा खावनेंत न्हिदलेल्या काकुळतांची युकरिस्तांतल्या जेजू देवदूतांनी महिमा गायलेल्या काकुळतांची युकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या दुस्मनांतावन आमकां सोडयतेल्या काकुळतांची युकरिस्तांतल्या जेजू जेजू म्हूण सोडवणेचें नांव जोडलेल्या काकुळतांची युकरिस्तांतल्या जेजू
जुदेवांचो राय जावन जल्माल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू उदेंतीच्या ज्योतिषिनी सोदुल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू दिवो अनबावट्यांक उजवाड दिवप्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू मनशांनी तिरस्कार करचो गुर्तू जाल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू आपल्या आवय बापायक खाल जावन जियेल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू पातक रडून जिनी बदलूंक उलो दिल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू काना नगरी साक्रामेंताची कुणा दाखयल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू हजारो लोकांची बुक थांबयल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू वादळ थांबवून भद्रती हाडल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू कुर्ड्यांक दिश्ट दिल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू लाजराक फोंडांतलो जिवंत केल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू बऱ्या गवळ्या हिडाक सांबाळच्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू परम गुर्ता अमर जिविताच्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू देवासो आनी पेल्यासो मोग करूंक शिकयल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू शिसा समकार रुपांतर जालेल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू देवसराच्यो सांकळी मोडलेल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू देव तरी बेलझेबूल म्हूण वोलायिल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू धार्मीक कपटपण खंडन केल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू कोणाक भिवून सोलय जाय तें शिकयल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू विश्वासी साकर जावच्याक आपोवणें दिल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू अशिरदार वोटोविंशाक आपयल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू ओपारिनी सर्गींचे गुट उगडापे केल्ल्या काकूळ आमची युकारिस्तांतल्या जेजू बोगसूंच्या देव बापाची वळख दिल्ल्या काकूळ आमची
येवकारिस्तंतल्या जेजू भुरग्यांक म्हज्या सर्चेन येवंक सोडा म्हणलेल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू भावार्थ्यांचे खरें खाण आनी पिवन जाल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू हांव तो जीव दिता तो उंडो म्हूण बासायिल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू आपलेंच मास आमकां खाण जावन दिल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू आपलेंच रगत आमचे पिवन जावन दिल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू निमाण्या जेवणा वरवीं आपल्या कुडी रक्ताचो संस्कार दिल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू उंड्या संवसाराच्या सोडवणे पासून मोडलेल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू नवो करार आपल्या रक्तान थीर केल्लेल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू क्रिस्ती भाऊपणाच्या एकतारा येवकारिस्तंतल्या जेजू सोडवणेच्या रक्तान मेळच्या वांटेलपणा येवकारिस्तंतल्या जेजू जो परत्यान येसर पवित्र सभेन परगट करच्या येवकारिस्तंतल्या जेजू सर्गींच्या जेवणा मेजार बसोवच्या येवकारिस्तंतल्या जेजू देवान आमकां दिल्ल्या आत्मिकाना येवकारिस्तंतल्या जेजू शेळयेच्या लग्ना उत्सवाक आपोवणे दिल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू देवाळ शुद्ध केल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू भावार्थ सणी नासता थीर रावोंक सांगल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू जैतान जर जेरुसलेमान प्रवेश घेतल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू मोगान आनी सेवेन शिसांचे पांय धुयल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू गेत्सेमनी मळ्यान रगत गामेल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू गेत्सेमनी मळ्यान रगत गामेल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू 30 नाण्यांक विक्रीत जाल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू बापान दिल्ली काल्स पियेल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू संवसाराच्या पथकां खातीर गायेल्ल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू आपल्यानीच हांव ताका नेना म्हूण सांडल्या येवकारिस्तंतल्या जेजू पिलाता मुखार सताक साक्ष दिल्ल्या
काकूळत आमची कर येवकारिस्तांतल्या जेजू आपल्यान थावन खेपडायो आनी अकमान सोसोल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू तकलेर खांट्याचो मुकुट घेतल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू कालवार पर्वता पर्यंत कुरीस वावयिल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू सोवरां कुर्सार उमकाळल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू संवसाराच्या सुरवणे खातीर आपलो प्राण दिल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू आपल्या कुशीतावन रगत आनी उदक वाळयिल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू पास्काची बली जावन आपलो आत्मो बापाक ओपसिल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू मेल्ल्या मोदे एक जावन खेपिल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवंत जाल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू सोलवो निराशी जाल्ल्या शिसांक दिश्टीक पडल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू उंडो मोडटना शिसांनी वळखल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू पवित्र आत्म्याक आमचो मजतजार जावन दिल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू काळांच्या संपणे पर्यंत आमचे सांगाताक जियेवच्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू अमरपणाच्या एक सुवक्ता काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू नव्या कराराच्या पास्का शेळये काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू एक उंड्या सर्वांक एका कुडींत मेळयतेल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू इस्रायल लोकांक दिल्ल्या मान्नाच्या मीस कुर्ता काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू उदका जरी आत्म्यांची ताण भागोवच्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू साक्रामेंताच्या गुर्तांतली पोनासच्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू या अल्तारीरासच्या आल्फा आनी ओमेगा काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू मेल्ल्या मोदे तावन जिवंत उठेल्ल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू आपल्या परचे कुरपेन सांबाळतेल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू नव्या मध्यस्था सोडवणे पासोत दिलेल्या काकूळत आमची येवकारिस्तांतल्या जेजू ही डाक सोरो दिवन वाट दाखयतेल्या
युखरिस्तंतल्या जेजू रायांच्या राया देवांच्या देवा काकुळ थांबशीक युखरिस्तंतल्या जेजू सर्व मान आणि पदवी घेऊन फावो जाल्ल्या काकुळ थांबशीक एक 2 मिनिटां भक्तीपणी जेजूकूच पळोवन रावया. ताचे उपरांत आमी देवाचें उतर आयकून येवकारिस्ताच्या जेजूची लक्षणां जी कितें पवित्र सभेन आमकां शिकयल्यां ताची विंगडीत चलतीन करतले हांव. देवाचे उतर आयकूनच्या खातीर उबे रावया. सांजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे सशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सत म्हणिनात. बापान म्हजे आदीन केल्लें सगळें म्हजे सशी येतलें आनी म्हजे सशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिचो ना.
कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवून आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही, बगर म्हाका धडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हज्या अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये, बगर निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयजय म्हूण. पुताक देखतेल्या आनी सत्मंतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय, हीच म्हज्या बापाची खुशी. आनी हांवूय तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलों. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता. बसया. ही दुसरी लदीन जेजूच्या लक्षणांची आमी करतना हें सगळें उतर मतीक दवरया. तशें सांगता जीं कितें निमाणी उतरां आमी आयकलीं. पुताक देखतेल्या आनी सत्मंतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. पुताक देखतेल्या आनी सत्मंतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. तोच तो पूत ताका देखतेल्या आनी सत्मंतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. आमी ताका देखते आसांव, सत्मंते आसांव, देखून ही घडी आमच्या जिणयेंती सासनीक जिवीत मेळचे तसली जावं म्हूण ह्या लदिनेंत मागया. तुमकां कोणायकी हांगासर कॅमेरा आसा थंय इल्लीशी जागृतकाय घेया. कोणायकी मोदें 1-2 मिनटां घेवन आल्तारी मुखार दिंबी घालूंक जाय जाल्यार तसोय अवकाश घेया. हेरां सकटां आमी काकूत आमची कर म्हूण मागता आसतना या कोण मुखार येता तांच्या गरजां खातीर आमच्या गरजां खातीर मागूंक उगडास दवरया. काकूत आमची कर, काकूत आमची कर, काकूत आमची कर, काकूत आमची कर. साक्रामेंतांत लिपलेल्या उंड्या वायना रुपी गुपीत आसच्या काकूत आमची कर, आकारांत जालेल्या मुळावो सत्व बदलल्या काकूत आमची कर. संपूर्ण क्रिस्ता कूड रगत आत्मो आनी देवपणा काकूत आमची कर. सस्नाच्या बलये एकच एक पावटी देवाक भेटयलेल्या काकूत आमची कर. पास्कांच्या मिस्तेरा मरण आनी पुनर्जिवंतपणांक वांटेली केल्ल्या काकूत आमची कर. कर्या देवा पूर्णपणी देवपणांत आसच्या काकूत आमची कर. कर्या देवा
पूर्णपणे मनशा सैम आपणायलेल्या काकोळ आमची जिव्या उंड्या सर्गींत हांव देवलेल्या काकोळ आमची दैवीक खाणा कुडी आत्म्याच्या पोषणा काकोळ आमची गुपीत मान्ना संवसारांत यात्रिकांच्या आधारा काकोळ आमची जीव दिवच्या उदका आत्म्यांची तान भागोवच्या काकोळ आमची पवित्र जेवणा देवाच्या शेळयेच्या फेस्ता संभ्रमा काकोळ आमची पवित्र उंड्या यात्रेक पैन करूंक पवित्र सभेक सांबाळतेल्या काकोळ आमची आंजांच्या काना संसाराक जिवीत दितेल्या काकोळ आमची खऱ्या देवा उंड्या वायनाच्या रुपांत लिपलेल्या काकोळ आमची पास्काच्या जेवणा सर्गींच्या लग्ना उत्सवाक तयारी जाल्ल्या काकोळ आमची युकरिस्तीक देणया पवित्र उंड्यांत आसच्या दैवीक हाजीरपणा काकोळ आमची नीज हजरपणा सतन आनी खरेपणी उपस्थिती घेवच्या काकोळ आमची क्रियाळ हजरपणा दैवीक कुरपे आत्म्याक जीव दिवच्या काकोळ आमची वास्तविक सता सैमावर्त्या गुटांक आपणायलेल्या काकोळ आमची कालथ्या राया सैमान देव तरी मनीस जाल्ल्या काकोळ आमची गुपित शब्दा उतरावरत्या रितीन परचे लागीं उलयतेल्या काकोळ आमची आमी हे उले मार्चे हरी एक उतरां आमच्या सांतांनी आमकां ही दिल्लीं आसात तांच्या अणभोगांतावन तांणी कितें भोगलां कितें आयकलां कितें अणभव केला देखून काकूत आमची कर म्हणटा आसतना आमकां एक दैवीक शिकोवण सयत ही देखून उतरां मोतयेंत घेवन जेजू खरेपणी उलो मारया. परजळच्या सोबाये देवा महिमेच्या अंतरीकपणा काकोळ आमची मोगाच्या थिरपणा सदांच आपल्या लोकांसोवे वस्ती करतेल्या काकोळ आमची सोसणीकायेचे आश्र्या बावर्त्यां खातीर हरखाळी राखून आसच्या काकोळ आमची पवित्र काळजा काकुळतीची झर वाळोवच्या दैवीकपणा काकोळ आमची मोवाळ वैसा घायेल्ल्यांक गूण करतेल्या काकोळ आमची अपरिमीत काकुळती देव बोक्साने वाळयतेल्या काकोळ आमची जळत्या मोगा आकट्या आमचे खातीर मोगान लासतेल्या काकोळ आमची रितेपणाच्या देणया
आपणाकच खाली केल्ल्या देवपणा काकोळ तामची शांतेच्या शांतपणा विश्ववावीन काळजांत आसच्या काकोळ तामची दैवीक सैर्या सदांच काळजांनी वस्ते घेवच्या काकोळ तामची सर्व काळींच्या संगत्या आमकां एक सुरें सांडी नातल्या काकोळ तामची गोडसाणेच्या संतोषा आत्म्याच्या जोगत्या विशेवा काकोळ तामची मैपासाच्या एकतरा काळजातावन काळजाक उलयतेल्या काकोळ तामची सर्गींच्या उतरवणे संवसाराक देवा थंय जोडतेल्या काकोळ तामची कृपेच्या जरी उगम सर्व शांतीपणाच्या काकोळ तामची आत्म्याच्या सांगात्या भावार्थ्यांतय एक आत्मीकपणी एक ओढच्या काकोळ तामची आत्मीक वैजा सर्व आत्मीक पिडेक ओका जावन आसच्या काकोळ तामची सर्गींच्या इनामा कष्ट सोंसतल्यांच्या एकच आसऱ्या काकोळ तामची अगम्य संस्कारा मनशा समजोने बायल्या काकोळ तामची अजापवंत गुर्ता मनशा भावार्थ तीर करच्या काकोळ तामची अंत्यकाळाच्या हिशार्या सर्गींच्या पूर्वरुची काकोळ तामची अनंत बलिदाना निरंतर सॅक्रिफिस जावन भेटयलेल्या काकोळ तामची सर्व व्याप्ती आपोवण्या सगळ्यांक आपणाशी ओडच्या काकोळ तामची जैते वोन सकते पवित्र सभेक निरंतरी सांभाळच्या काकोळ तामची अल्फा आनी ओमेगा आमच्या आरंभानी शेवटा काकोळ तामची संपूर्ण भेटवणे निर्मळ आणि देवाक सदांच मानतेल्या काकोळ तामची उदंड जिविता जिनी संपूर्ण एक पावोंच्या काकोळ तामची कृपेच्या जरी पवित्र काळजातावन वाळतेल्या काकोळ तामची भावार्थाच्या मिस्तेरा आमच्या सुरवणेच्या आरंभा काकोळ तामची मोगाच्या एकवटा सर्वांक एकेच कुडीन सांगाता हाडच्या काकोळ तामची एकवटाच्या गुर्ता एका कुडीन सर्वांक सांभाळतेल्या काकोळ तामची आत्म्यांच्या सांगातपणा सर्गींच्या पयना आधारा काकोळ तामची लिपलेल्या भंडारा सर्व वस्तू प्रास उत्तीम देण्या काकोळ तामची सडवणेच्या कालसी काकुळतीन बरोवन उमाळतेल्या
काकोळ तामशी कर पवित्र देण्या सर्व रितींच्या सनवाईक मिकवाल्या काकोळ तामशी कर मोगाच्या आखच्या सदांच आमचे खातीर जळच्या काकोळ तामशी कर जिव्या देवाच्या हाजीरपणा सर्व काळी आमचे मोदे वस्ती करतेल्या काकोळ तामशी कर इमानुवेला आपले सर्व परचे सोवे वस्ती करतेल्या काकोळ तामशी कर गुपित मिस्तेरा सर्व आराधनाक फावो जाल्ल्या काकोळ तामशी कर मोगाच्या बंदी ताबेरनाकलांत आमचे खातीर राखून आसच्या काकोळ तामशी कर विश्वासी सांगाती बावार्थ्यां खातीर सदांच रावच्या काकोळ तामशी कर गुण करणारा पातकांचे गाय धुवन नितळ करच्या काकोळ तामशी कर मोगाळ गोवळ्या आपल्या शेळयांक पासवो सोरो दिवच्या काकोळ तामशी कर नाजूक बुसवंडरा कष्टा वेळा सवस्काय दिवच्या काकोळ तामशी कर अखंड इष्टा सर्व संबंध प्रास लागशिल्या काकोळ तामशी कर गुपित मिस्तेरा अदृश्य तरी बावट्यांक दिसच्या काकोळ तामशी कर पवित्र ताबेरनाकला सर्व श्रेष्ठ देवाच्या वस्ती जाग्या काकोळ तामशी कर समर्पणाच्या होंबलिये कालवारीक आपले रगत वारयलेल्या काकोळ तामशी कर सोल्ल्याच्या उपकारा देवाच्यो बासवण्यो नव्यान स्थापीत करच्या काकोळ तामशी कर देवस्तुतेच्या आवडपणा कुरपे बरीत जिविताची जरी काकोळ तामची कर सोडवणेच्या सक्ते पातक्यांक गुलामपणांतले सुडका दिवच्या काकोळ तामची कर जिवंत देवाच्या रूपा पुनः जिवंतपणाचो प्रकाश संवसार फांगोवच्या काकोळ तामची सोडवणेच्या बेठोवणे संवसाराच्या पातकांक प्रायश्चित जाल्ल्या काकोळ तामची कर नवसरणेच्या उज्या दैविक मोगांत आत्मे नितळ करच्या काकोळ तामची कर काळांच्या रसनरा क्रिस्ती जिनियेच्या उगमानी शेवटा काकोळ तामची कर पुण्याच्या भरते नैतिकपण आणि शेगुणांच्या कारणा काकोळ तामची कर दैविक दिव्या आत्म्या गटाय दिवच्या साक्रामेंताच्या उगमा काकोळ तामची कर सतांच्या गुटा आत्म्याक संपूर्णाय दिवच्या भावार्थाच्या मिस्तेरा काकोळ तामशी कर खालतेपणाच्या जैता देवाच्या कुशेक विदेय जाल्ल्या काकोळ तामची कर सर्गी राजाच्या सोपुता देवाच्या राज्यांत वांटो दिल्ल्या
क्रिस्ताचे कुडी मनशाचे विनाशीपण संपयतेल्या मोर्तेल्यांच्या बरवश्या आकांतान सांगाता रावंशा मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा आपणा संगी नवो जीव दितेल्या अनंत संभ्रमा सर्गींच्या जेवणा मेजार बसयतेल्या बाचावेचे वाटे सासनीक सुखाक वरून पावंशा भाग्यवंतपणाच्या हातेरा सांता भक्तांक वाट दाखयिल्ल्या हेरेचींच्या प्रतिवदा सत कितें तें शिकयिल्ल्या बावर्त्यांच्या गटाये आमच्या पुर्वजांक तें गोजाल्ल्या न्यायनितीच्या दातारा आपल्या लोका पक्षेन रावतेल्या काकुळतीच्या देवा मनशाच्या समजोने बायल्या कुरपेच्या सागोरा सर विस्मिता असर यांच्या उगमा पदवेदार देवा सगळो संसार आटापतेल्या देव बापाच्या पुता देवाचे रूप संसाराक दाखयलेल्या देणयांच्या दातारा पवित्र आत्म्याक देणे जावन दिलेल्या दैवी काकुळदरा खोटेपणाच्या क्यास्लींतले निवारतेल्या पवित्र उगडापणा दैविक प्रेरण मनशाकुळाक दिलेल्या पुनर्जीवन सोम्या अंकरातावन उजवाडाक पावंशा सोम्या आनी देवा संसार सरापर्यंत सांगाता रावंशा पळया कितल्या पुरबायेन सुमार 100 फावटी आमी काकूळ तामची कर म्हूण जेजूक उलो मारलो. ती रासन मागया 100 न्ही हजारो फावटी जर ताचें नांव उलो करूंक आमकां फावो जालें तेंच आमकां मेळचें वर्तें देणें. एक 2 मिनटांचो विराम घेवन आमी तिसऱ्या हंताक वेताव आनी ह्या लदिनेंत फकत जेजूक आमी विनंतीची मागणी करन उलो मारतल्या आमच्यो सगळ्यो गरजो ताका सांगून
शुभ अर्थ आयकुच्या खातीर उबे रावात. सांजू हांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता, ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो, कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता, तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय, ते मॉर्न पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचें उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. बसया. जेजू खरेंच आपणाचें मांस दिताना तांच्या गर्वाक लागून जुदेवांच्या मुखेल्यांनी सवाल केलें आनी तांकां मेळचो आसलो एक अवकाशी तांणी होगडायलो. मनशा सैंबाच्या उतरांनी ते जेजूक सवाल करतात, हाणें आपलें मांस दिवचें कशें? आनी आपलें रगत दिवचें कशें? प्लिनी म्हणलो एकलो बरयणार शिसांच्या काळार रायाक अशें पत्र बरयता आनी येवकारिस्ता विशयान आमकां एक अर्थ दाखलो. क्रिस्तांव म्हणलो एक पंगड आसा आनी हे नरभक्षक, कॅनिबल्स, नरभक्षक. कित्याक तांच्या जम्यांत ते जेजू मुळ्याचें मांस खातात. रायाकी हें पत्र बरयतल्या की आमचो मिस्तेर कितें म्हूण खबर नातलें. आमी मांस खाता जेजूचें आनी हाका लागून सासणीक जिवीत जोडटा. तर आतां ह्या तिसऱ्या लदेनेन भाग घेतना विनंतीची मागणी, थोडी मागणी मात्र आमी सांगता गेल्यांत विनंत्यो. आमची परत्यान जबाब काकूत आमची कर. पयलीं आमचो भावार्थ तीर जावंक आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या लागशिल्ल्यां पासत आनी ज्या कोणें आमकां मागोवंक विचारलां तांच्या हर एकल्यां खातीर ह्या लदिने वेळार आमी मागया. थोडो प्राजीत कर्ण जायतीं तुमी मस्त वरांक हांगा आसात. प्राजीत कर्ण, थोडो प्राजीत कर्ण, साध्य जावनची दिंबेर रावा, साध्य जावची. हेरां दोंपार दुखता जाल्यार समजलें, हेरां बसयल्या कडेन तावणूच लदेन करया. सोम्या जेजू देवाच्या पुता सोम्या जेजू
सासनाच्या जिविता काकुळतांची सोम्या जेजू देवपणाच्या वैभवा काकुळतांची सोम्या जेजू महिमेच्या प्रकाशा काकुळतांची सोम्या जेजू भावार्थाच्या मिस्तेरा काकुळतांची सोम्या जेजू जिविताच्या मुंड्या काकुळतांची सोम्या जेजू स्वादिक साक्रामेंता काकुळतांची सोम्या जेजू भक्तीच्या फुडारपणा काकुळतांची सोम्या जेजू अमरपणाच्या गुर्ता काकुळतांची सोम्या जेजू सर्गींच्या दाबाच्या काकुळतांची सोम्या जेजू फळादीक दाखवाली काकुळतांची सोम्या जेजू बडव्यांच्या खाना काकुळतांची सोम्या जेजू विश्वासांच्या पोसण्या काकुळतांची सोम्या जेजू सोरवणेच्या कालसी काकुळतांची सोम्या जेजू देवाचे शेळये काकुळतांची सोम्या जेजू सर्गींच्या मान्ना काकुळतांची सोम्या जेजू बोऱ्या गवळ्या काकुळतांची सोम्या जेजू सासनीक याजका काकुळतांची सोम्या जेजू देवाच्या इमानुएला काकुळतांची सोम्या जेजू शांतीच्या कुंभरा काकुळतांची सोम्या जेजू द्राया दाविदाच्या पुता काकुळतांची सोम्या जेजू मोरियेच्या कुशव्याच्या काकुळतांची सोम्या जेजू बापाच्या परजळा काकुळतांची सोम्या जेजू देवाच्या अभिषिक्ता काकुळतांची सोम्या जेजू नियमशास्त्राच्या संपूर्णये काकुळतांची सोम्या जेजू बापाचे जाणवाये काकुळतांची सोम्या जेजू सताच्या शिकोंडारा काकुळतांची सोम्या जेजू एकल्यास मध्यस्ता काकुळतांची सोम्या जेजू निधिवोन जडतीदारा काकुळतांची सोम्या जेजू निधिवोनपणाच्या कारणा काकुळतांची सोम्या जेजू ताळण्यांनी जैता काकुळतांची सोम्या जेजू संसाराच्या उजवाडा काकुळतांची सोम्या जेजू
अंकराच्या आकांता काकूळ तामची कर सोमिया जेजू आंजा बोडव्यांच्या धनिया काकूळ तामची कर सोमिया जेजू देवसराच्या दडदड्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू देवाच्या सक्ते वंता काकूळ तामची कर सोमिया जेजू सांडल्या आणि नेगारल्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू निरापराधी साकरा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू पातक्यांच्या आसऱ्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू जीवित आणि जीवनपणा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू मेल्ल्यांतल्या प्रथम जनिता काकूळ तामची कर सोमिया जेजू वैभवान येथेल्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू मोलादीक मोतिया काकूळ तामची कर सोमिया जेजू दैविक गिरेस्तकाये काकूळ तामची कर सोमिया जेजू आराधनाच्या शेवटा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू पवित्र काळजाच्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू प्रीतीच्या उंट्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू कालतेपणाचे देखी काकूळ तामची कर सोमिया जेजू आराधनाच्या गुढार्था काकूळ तामची कर सोमिया जेजू अल्फा आणि ओमेगा काकूळ तामची एक निमाणे 33 पावटी जेजूच्या वर्सांचो उगडास करून काकूळ तामची कर म्हूण मागया खरेपणी आमच्या आत्मीक जिणेंत जाय पुरतें तूं आमकां दिवं आमच्या गरजांनी पावूं आमकां पुनर्जिवंत करूं नवो जीव हुरोप दिवं म्हूण मागया सोमिया जेजू उगम आनी शेवटा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू कर्या हजरपणा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू मोगाच्या संस्कारा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू अमरपणाच्या वक्ता काकूळ तामची कर सोमिया जेजू कुरपेच्या सागोरा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू अगणित धन्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू काळजांच्या राया काकूळ तामची कर सोमिया जेजू आत्म्यांच्या स्वादिकपणा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू दैविक सैर्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू भाग्यवंतांच्या आनंदा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू आत्म्याच्या होरेता काकूळ तामची कर सोमिया जेजू काकुतीच्या शिवरा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू संतोषाच्या कारणा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू पवित्र सभेच्या मस्तका काकूळ तामची कर सोमिया जेजू नितीच्या सूर्या काकूळ तामची कर सोमिया जेजू बेसावांच्या बंडरा काकूळ तामची कर सोमिया जेजू
सांतिपणाच्या मुकुटा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू दुबळ्यांच्या दिरव्या काकूळ तामची कर सोम्या जेजू दुखेस्तांचे बुजावणे काकूळ तामची कर सोम्या जेजू पातक्यांच्या आसऱ्या काकूळ तामची कर सोम्या जेजू पिडेस्तांच्या आधारा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू सादी बोळ्यांच्या दायजा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू सांडलेल्यांच्या बरवोश्या काकूळ तामची कर सोम्या जेजू काळजांच्या संतोषा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू शुद्धपणाचे दादोसकाय काकूळ तामची कर सोम्या जेजू पोयणाऱ्यांच्या सांगात्या काकूळ तामची कर सोम्या जेजू वावरतेल्यांच्या इनामा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू जुसतेल्यांच्या सुशेगा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू बंदिवानांक सुटका काकूळ तामची कर सोम्या जेजू विश्वासी इष्टा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू निराधार्यांच्या आधारा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू कुटुंबांच्या भद्र आश्रया काकूळ तामची कर सोम्या जेजू भुरग्यांच्या प्रेरणा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू युवाजनांच्या मेलफांगते काकूळ तामची कर सोम्या जेजू प्रायस्तांच्या गटाये काकूळ तामची कर सोम्या जेजू मोतीच्या सवस्काये काकूळ तामची कर सोम्या जेजू मुझ्या सोम्या आणि देवा काकूळ तामची कर निमाणे 3 पावटी सांतो मासाचो उलो आमी गावया सोम्या जेजू आमच्या देवा आणि आमच्या सोम्या आणि जाप दिवया खाकूत आमची कर सोम्या जेजू आमच्या सोम्या आणि देवा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू आमच्या सोम्या आणि देवा काकूळ तामची कर सोम्या जेजू आमच्या सोम्या आणि देवा काकूळ तामची कर मार्था बरी आमी जायते उले मारले आतां मरिये बरी जेजूच्या पांयांतळा सुशेग विराम घेया आनी थोडो वेळ माऊणपणी बसया
साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक हरसून आमी गीत गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हर काळी ताका हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापा हरसून गावया, जेजू सोम्या हरसून गावया, पवित्रत्म्या हरसून गावया, त्रिएका देवा हरसून गावया. देवा बापा हरसून जेजू सोम्या पवित्रत्म्या हरसून गावया, त्रिएका देवा हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. जीवदातारा हरसून गावया, जिवीत दिल्या हरसून गावया, कृपेवंता हरसून गावया, सासनाच्या बापा हरसून गावया, जीवदातारा हरसून गावया, जिवीत दिल्या हरसून गावया, कृपेवंता हरसून गावया, सासनाच्या बापा हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. दैविक उजवाडा हरसून गावया, रायांच्या राया हरसून गावया, सताच्या आत्म्या हरसून गावया, सर्पोद्वेदारा हरसून गावया, दैविक उजवाडा हरसून गावया, रायांच्या राया हरसून गावया, सताच्या आत्म्या हरसून गावया, सर्पोद्वेदारा हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया,
सकट सांगता म्हणया अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू जोरान म्हणया अर्गा तुका सुम्या जेजू होगला तुका सुम्या जेजू वंदान तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू ओजाना तुका सुम्या जेजू जाना तुका सुम्या जेजू आम्ही निरंतरी देवाच्या हजरेन आसा भो पवित्र वेळ हो मगच्या भो बहिणो या वेळार संपूर्ण रीतीनं देवाक आमी समर्पया एका घंट्याभर आमी निवळ सुविशेष जावन आसा जेजू सोर कृपेची झर जेजू जावन आसा सोर कृपेची झर हाच्या विशयांत एक घंटो आमी नियाळ करतले हांव हाचे सांगता आमचे मुखार आसा इरादो पयण्यारे पासून तूं मागोंक मोगाच्या भोव भयणो एका घंट्या वेळार आमी विसरूंक जाय सो सवालां आनी जापी पयलें सवाल जावन आसा हांवें कित्याक जेजू लागीं येवंक जाय हांवें कित्याक जेजू लागीं येवंक जाय जावप जावन आसा जेजू जावन आसा सोर कृपेची झर दुसरें सवाल जावन आसा हांवें कित्याक जेजूक पळोवंक वा ताचे लागीं रावंक जाय जेजू जावन आसा सोर कृपेची झर कित्याक जेजून म्हाका पळोवंक जाय जेजू जावन आसा कृपेची झर देवाचें उतर वा बायबल आमकां कितें जेजू विशयी सांगूंक आशेता जेजू जावन आसा कृपेची झर जेजू कितें हांवें अर्गां दिवंक जाय जेजू जावन आसा कृपेची झर अकरेचें सवाल जावन आसा कित्याक हांवें जेजू कडेन मागोवंक जाय म्हणजे विनवण्यो ते सवां दवरूंक जाय जेजू जावन आसा कृपेची झर दया करून सक्कड आमी निबी घाल्या सक्कड आमी निबी घाल्या सक्कड निबी घाल्या मोगाच्यो भोवयनो जाकोब 4 आमकां अशें सांगता देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो देवा लागीं तुमी लागीं सरा देव लागीं सरतलो देवा मुखार तुमी कालती जाया आनी तुमकां ऊंच व्हरतलो म्हणटा देवाचें उतर खंय मोगाच्यो भोवयनो आमी देवा लागीं सरता तितलें देव लागीं आमचें सरता कितलें आमी कालती जाता देवा मुखार तितलें देव आमकां वर्त करता त्या कारण खातीर मुखार आसा मोगाच्यो भोवयनो कार्लो कधी सांगता 3 संगती आमच्या मुखार आसात पयलें जावन सांगता कार्लो कधी एवकरिस्त मुखार उबी रावा आनी भगेवन सतेल्यात एवकरिस्त मुखार आमी आसाव भगेवन जावचे खातीर त्या खातीर कार्लो कधी सांगता एवकरिस्त मुखार उबी रावा आनी तुमी भगेवन जतेल्यात ते भगेवन जोडचे खातीर आमी हांव वय सोम्या ही घडी वेळ करसिता तो तुजे मुखार आमी भगेवन जावचे खातीर दुसऱ्यान तो सांगता एवकरिस्त जावन आसा म्हाका स्वर्गा वचूंक एक राज रस्तो एवकरिस्त जावन आसा म्हाका स्वर्गा वचूंक एक राज रस्तो नीट नितळ आडखळवणी संपूर्ण रितीन बेगीन वचूंक साहज जाता एवकरिस्त आमच्या मुखार आसो जेजू एक राज रस्तो स्वर्गा वचूंक आमकां वाट तिसऱ्यान तो सांगता म्हाका हांवें पळोवचें
बेजाराय देवाक हांवें पळोवचें येवकरिस्त आसल्या जेजू पळोवचें म्हाका वर्ती दोस काय वय मोगाच्यो बोबयनो म्हाकाच हांवें पळोवचें एक बेजाराय जायते पटी म्हजें जिवीत जियेत आसतना हांव सुकोवन पडलां पातक केलां अस्कत काय म्हजे मुखार आसा आनी म्हाकाच पळोवचें हांव एक बेजाराय म्हणटा पूण जेजू पळोवचें दादोस काय समाधान संतस वय मोगाच्यो बोबयनो आमी जेजू मुखार आसा भरपूर संपूर्ण देवाची कृपा संपूर्ण भरपूर आसा ताजे ते त्या खातीर पेद्रू सांगता जो अध्याय 68 सांगता सोमी आमी कोणा सरशी वसोंक तुजे लागीं आसा ससनीक जिवी दिवची उतरां वय सोमी आमी कोणा सरशी वसोंक तुजे लागीं आसात ससनीक जिवी दिवची उतरां ससनीक जिवी दिवची उतरां आमचे मुखार आसा ह्या सक्रमताचो जेजूक आमी आराधन जावन गव्यांक गीत ताका संपूर्ण रितीन समर्पण गव्यांक गीत ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ सक्रमत जेजू वर्क आराधन जावं सगळ्या काळजान जेजू वर्का दिव्या आराधन करया सगळे सक्तीन ताका आराधन करया ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య
ಯೇಸುವಿಗೆ कष्टाच्या वेळार पावसो देव आमचो, पिड्याशिड वेळार पावसो देव आमचो, सगळो दीस सांगा दिवसो देव आमचो. आमच्या मुखार आसा ताका करया आराधन, काळजांत ताका करया आराधन. ಬಲ ಇಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಾ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ उघडा तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दया करून सकड आमी बसया, सकड आमी बसया, दया कर. दुसरें सवाल आमच्या मुखार आसा, हांवें कित्याक जेजू पळोवंक जाय, कित्याक हांवें जेजू पळोवंक जाय? तो जावन आसा सोर कुरपेची झर. कीर्तन 30:4 वाक्य 5 अशें सांगता, ताजेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले. ताजेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले. तकली पदाक केदींच घालचे नाकात. तकली पदाक तुमी घालचे नात केदींच म्हणटा देवाचे उतर. तुमची नदर जेजूचेर लाया. एवकरिस्ता जेजूचेर लाया. तुमचे काळीज, तुमचे तोंड, तुमची कूड परजळतली. कित्याक सोर कुरपेची झर आमच्या मुखार आसा. मगाच्यो बोबयनो, आमच्या सट्टाची दिश्ट एवकरिस्ताचेर आमी दवरया. सट्ट आमी जेजूक पळोवया थोडो वेळ.
आमची दिश्ट कोणाचेर आमची मोत खंयसर वरची नाका केवल फकत येवकर असल्या जेजूकूच आमी पळया एक घडी येवकर असल्या जेजू पळया कितें हांवें जेजूक पळोवंक जाय कितें हांवें पळोवंक जाय जेजूक जेजूक पळोवच्या मुखांतर म्हाका मेळटा सकत वय मागाच्या भोंवून आमी जेजूकूच पळोवया आमी पळोवंक जाय जेजू कित्याक तो जावन आसा संपूर्ण सकत आमी अस्कत पडटा आदळटा मनशी आमी जेजू पळोवच्यान मेळटा आमकां सकत वर्ती सकत मेळटा जेजूक हांवें पळोवंक जाय ताजें तें आसा सकत जेजू पळोवचें म्हळ्यार कितें जेजू पळोवचें म्हळ्यार उरल्या सोर संगते पाठ करची आनी म्हजो फोकस म्हजी दिश्ट क्रिस्ताचेर कंसोवची क्रिस्ताक पळोवचें म्हळ्यार जेजू पळोवचें म्हळ्यार एवकरिस्त पळोवचें म्हळ्यार म्हजे सोर संगती हांवें पाठ करची आनी जेजूक म्हजी दिश्ट लावची त्या खातीर हांवें जेजू पळोवंक जाय जेजूक हांवें पळोवचें म्हळ्यार जेजूची काकलूत दया बोक्सान हांवें जोडून घेवचें ह्या एवकरिस्त असल्या जेजू पळोवचें म्हळ्यार वा जेजू पळोवचें म्हळ्यार जेजूची दया काकलूत बोक्सान आपणून घेवचें कशें जेजू दयाळ जालो कशी काकलूत ताजी मेळ्ळी आमकां तशें हेरांक दया जावं काकलूत जावं कशें जेजू बोगचयलें मगाच्या बोबयनो जेजू कुर्सरम करता आसतना जायते सन्निवेश ताचे मुखार आसले सकड सायडी धरून एकच म्हणटा ते कितें करता तें नेना बोक्शी बोक्सुने जोडले आमी बोक्सूच्या खातीर जेजू पळोवंक जाय जेजूक हांवें पळोवंक जाय ताजी दया बोक्साने काकलूत जोडच्या खातीर जेजू पळोवचें म्हळ्यार हांवें जेजू बरी जावचें हांवें जेजू पळोवंक जाय एवकरिस्त नासलें जेजू पळोवंक जाय हांवें जेजू बरी जावच्या खातीर अनेक क्रिस्त जावच्या खातीर हांवें जेजू पळोवंक जाय हांवें जेजू पळोवचें म्हळ्यार हांवेंच क्रिस्त जावचें मगाच्या बोबयन आमी पळया एवकरिस्त नासलें जेजूक आमची दिश्ट अळोवची नाका जेजूक हांवें पळोवचें म्हळ्यार परिपूर्ण जावन संपूर्ण जावन विश्वास जेजूचेर दवरचो हांवें जेजू पळोवचें म्हळ्यार संपूर्ण परिपूर्ण जावन जेजूचेर विश्वास दवरचो न्ही 30, 40, 50, 60, 110 100 वयर परिपूर्ण जावन संपूर्ण जावन कितेंय म्हज्या जिवितांत येवं कश्ट वा दूख संकश्ट समस्या येवं कितेंच येवं जेजूचेर मात्र हांवें संपूर्ण विश्वास दवरचो जेजूक पळोवचें म्हळ्यार हांवें संपूर्ण जावन जेजूचेर विश्वास दवरचो जेजू पळोवचें म्हळ्यार हांवें जेजूचो मोग करचो जेजू पळोवचें म्हळ्यार संपूर्ण रितीन जेजूचो हांवें मोग करचो जायते रितीनी जायते अवकाश आमकां वेगवेगळे रितीन मोग करूं एकामेकाचो मेळटा खरें बरें पूण हांगा आसा संपूर्ण रितीचो मोग एक इश्टापास दिवचो उरतो जीव दुसरो मोग ना म्हणटा जेजू आमच्या खातीर ताणें संपूर्ण जावन खाली करून आमचो मोग केलो तर आमी जेजूचो मोग करूंक जाय जेजू पळोवचें म्हळ्यार संपूर्ण रितीन हांवें मोग करचो त्या खातीर एब्रेव घरां बरयलें अध्याय 12 वाक्य 2 अशें सांगता आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसोवया तोच आमचो भावार्थोसो आनी आरंभ आनी शेवट आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसोवया तोच आमचो भावार्थोसो आरंभ आनी शेवट म्हणटा एब्रेव घरां बरयलें पत्र अध्याय 12 वाक्य 2 वय मगोचे बाबयनो जेजूचेर हांवें पळोवंक जाय आमच्या जिवितांत प्रारंभ आनी अंत जेजू मात्र त्या खातीर आमची दिश्ट जेजूचेर पळोवया जेजूच पळोवया आनी आमी गीत गावया
तुझेरा पात्यता जेजू मोगाड़ा तुझेरा पात्यता जेजू मोगाड़ा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळार तुझे रामात येता जेजू मोगाड़ा तू मोजो इष्ट मोगासो अरे घरचे म्हाका पावसो तो मोजो इष्ट मोगासो जेजू मोगाड़ा तुझेरा पात्यता जेजू मोगाड़ा कष्टाची मोडा मुझे अर्गा तुका सुम्या जेजू होगळाक तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू हरसिदा तुका सुम्या जेजू होगळसिदा तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वैभव तुका सुम्या जेजू अखंडता तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सकट संगत म्हणया अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या ओगलाप तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या होसाना तुका सुम्या जेजू होसाना तुका सुम्या हालेलुया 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 थोडं वेळ मौन आम्ही राहूया एक पटी आम्ही मौनपणे असताना आमचे हात उक्ते दवरया एक पटी आम्ही मौनपणे असताना आमचे हात उक्ते दवरया देवाची कृपा वळवून आसा मोगाच्या बाबा तू जाऊन असा सोर कृपेची जर तू जाऊन असा सोर कृपेची जर आमचे मौनपणे आदरत असताना आमचे हात उक्ते दवरया
ती कुरपा वडोवन आसा आमचे ते सकड थोडो वेळ मौनपणे जेजू मुखार आमी आमचे हात उक्ते दवरया. मोगाच्या बोबयनो आमच्या मुखार आसा तिसरें सवाल. कित्याक जेजून म्हाका आपडूंक जाय? जेजून कित्याक म्हाका आपडूंक जाय? तो जावन आसा सोर कुरपेची झर. जेजून कित्याक म्हाका आनी तुका आपडूंक जाय? जेजू जावन आसा सोर कुरपेची झर. मोगाच्या बोबयनो, म्हज्या आनी तुज्या जेजून कितलेशी पटी बरें करूंक ना, बरें केलां. हर एक पटी मागता आसतना दिलां, एका रितीन वा अनेक रितीन दिलां. मस्त बरें केलां जेजून. जायत्या देण्यांनी, भलायकेनी, शांती समाधान, काम, बरें कुटुंब, घरांनी सकड जेजून फावो केला. त्याच जेजून ह्या संवसारी जिवंत आसतना आमी पळयता 4 शुभ वर्तमानांत जेजू बरेंच करून गेलो, आपुणूच गेलो, गुण करूच गेलो. जर तर जेजू खंयच्या जाग्यार गेलो थंयसर ताची कुरपेची झर वळोवन आसली. जेजू खंयसर ताचें हजरपण आसलें थंय कुरपेची झर आसली. जेजू कोणे आपडलें तांचे थंय कुरपेची झर वळोवन गेली. वय मोगाच्या बोबयनो, जेजून म्हाका कित्याक आपडूंक जाय? तो जावन आसा सोर कुरपेची झर. 10 कोटकार जेजू मुखार आयले आनी जेजून तांकां आपडलें आनी 10 कोटकारी गुण जाले देव जेजूच्या दैवीक कुरपे वरवीं. जेजून केप्याक आपडलें आनी तांकां आयकशें केलें ताच्या कुरपे वरवीं. जेजून मोन्याक आपडलें आनी मोने उलोवंक सुरू केलें. तें बरें जालें जेजूच्या कुरपे वरवीं. तोंट्यांक जेजून आपडलें आनी तोंटे चलोवंक शकले. जेजून आपडलें दैवीक सकतांचे तें गेले, तें बरें जालें. मेल्ल्यांक जेजून आपडलें, जेजून तांकां जिवांत उठयलें ताच्या कुरपे वरवीं ते जीव जाले. शतपतीच्या साकराक जेजून गुण केलें आनी शतपती साकर बरो जालो जेजूच्या कुरपे वरवीं. जायराची दुवेक जेजून गुण केलें, जायराची बरी जाली जेजूच्या कुरपे वरवीं. पेद्रूच्या सासूमायेक थाप आसलो, जेजून तिका बरें केलें, ती बरी जाली जेजूच्या कुरपे वरवीं. जायत्या वर्सां तावन रक्तस्त्रावाच्या पिडेंत वळवळची रक्तस्त्रावाची स्त्री
आपण जेजूची वस्तू आपडले तर बरी जाता म्हणून ती आपडता. तशेंच ती बरी जाली. तिची रक्त अस्त्रावाची ती सीर सुकली, ती बरी जाली जेजूच्या कृपे वरवीं. जल्मत हांव तो कूड आसलो बार्तिमेऊस. जेजू पळोवंक आशेतलो तो. जेजू ताका आपडले आनी बार्तिमेऊस बरो जालो जेजूच्या कृपे वरवीं. आरमारल्याक जेजून गूण केले. तो व्यक्ती बरो जालो जेजूच्या कृपे वरवीं. नाल्कुदिच्याक जेजून बरें केलें. तो बरो जालो जेजूच्या कृपे वरवीं. वादळांत सिरकून पडल्या सिसांक भेव देलें आनी जेजून वादळ रावयशें केलें ताच्या कृपे वरवीं, जेजूच्या कृपे वरवीं. नजरेंतल्या पिडेस्तांक जैतू लोक जेजू मुखार हाडिल्ले. जेजू सक्तांक आपुणूच गेलो. आपुणली सक्कड बरी जाली जेजूच्या कृपे वरवीं. काणा शारांत वायनून पडल्या वेळार उदक आसलें वायन केलो. सक्तांकी दादोशी केलें जेजून ताच्या कृपे वरवीं. बेतसायदाच्या कुड्याक जेजून दिश्ट दिली आनी तो बरो जालो जेजूच्या कृपे वरवीं. लाजराक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो जेजून. तो जीव जालो जेजूच्या कृपे वरवीं. काणागारान स्त्रियेची दुयेसो देवूसार जेजून दोंडयलो. जेजूचें नांव आयकत आसतना देवूसार सण धांवलो जेजूच्या कृपे वरवीं. लाजरस पत्की जिवी जियेतलो. जेजू ताका भेटलो आनी जेजू ताच्या घरा गेलो. ताचें जिवीतच बदल्लें जेजूच्या कृपे वरवीं. पदवरान सिरकोन पडली ती स्त्री त्या फरिसेवान जेजू मुखार हाडलें. जेजू म्हळें तुका कोणेंच पत्र उडोवना, हांव उडोवचो ना. हांगा तावन वोस, बरी जा. ती बरी जाली जेजूच्या कृपे वरवीं. वय मगाच्या बोपयनो शुभ वर्तमानांत नाना रितीन आमी पळयता जेजू वरवीं बरें जालें, बदलावण जाली. पातकांची जिवीत साडून जेजूची पाटी परतली. जायती मनशां आमकां पळोवंक मेळटात. कित्याक जेजू जावन आसा सोर कृपेची जर. जेजू जावन आसा सोर कृपेची जर. आमी जेजू मुखार आसां, साक्रामेंता मुखार आसां. ती जेजूची कृपेची जर आपणोवचे खातीर आमकां समर्पिया. गीता मुखांत आनी ताची कृपेची जर आमचे ते वळचे खातीर. वय मगाच्या बोबयनो देवाची कृपा जायती वळोवन आसा आमचे ते. आमचे हात उक्तेच आसूं एक गीत गायता आसतना ती कृपेची जर आमचे ते वळचे खातीर. कृपे जरीशी म्हाका पळय, कृपे जरी तान बागय, कृपे जरी रावोंक निर्मी म्हाका पळय तान बागय वावरूं निर्मी. वय मगाच्या बोबयनो जेजू जावन आसा कृपा. कृपेन भरसू जेजू ताजे आसा संपूर्ण कृपा.
आमकां दिवचे खातीर. कृपे जरीशी म्हाका पळ, कृपे जरी तान वागय, कृपे जरीशी रावोक निर्मीण म्हाका पळय, तान वागय वावरूंक निर्मीण. जरीशी म्हाका पळय, कृपे जरी तान वागय, कृपे जरीशी रावोक निर्मीण म्हाका पळय, तान वागय वावरूंक निर्मीण. वय मगल जिसो तू कृपा जालय नाना रितीन पोरण्या सल्ल्यांत नव्या सल्ल्यांत आतां ह्या येवकरीस्त मुखांत्र कृपे जर जावन आसाय ती आमचे ते वळय जिसो. जेजू म्हणटा ये सासणीक जिवीत हांव तुका दिता, मागून तुगे हातकाची धरून तुये ही म्हजी कूड रगत पिये. जेजू म्हणटा ये सासणीक जिवीत हांव तुका दिता, मागून तुगे पातकाची धरून तुये ही म्हजी कूड रगत पिये. कृपे जरीशी म्हाका पळय, कृपे जरी तान वागय, कृपे जरी रावोक निर्मीण म्हाका पळय, तान वागय वावरूंक निर्मीण. वय जिसू तुवेंच म्हळाय जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता ताका सस्तीक जिवीत पावो. जो कोण म्हजे मांस आनी रगत पियेता ताका सस्तीक जिवीत पावो. जो कोण म्हजो ताळो आयकता ताका सस्तीक जिवीत पावो. वय सम्या तू आमचे मुखार आसाय सस्तीक जिवीत दिवची जर. जेजू म्हणटा गे पवित्र आत्मा हांव तुका दिता, मागून तुगे शरती तो सतत तो शिकयतलो, कृपा दितलो. जेजू म्हणटा गे पवित्र आत्मा हांव तुका दिता, मागून तुगे शरती तो सतत शिकयतलो, कृपा दितलो. कृपे जरीशी म्हाका पळय, कृपे जरी तान वागय, कृपे जरीशी रावोक निर्मीण म्हाका पळय, तान वागय वावरूंक निर्मीण. रावोक निर्मीण.
बहिणो, थोडो वेळ मौनपणी आमकां देवाक समर्पिया. आमचे परत हात उक्ते दवरया, आमचे हात उक्ते दवरया. जेजूस पळय, ताची ससाय मागून घेवया. मोगाच्यो भयणो, ह्या जगेत हांव पाटयेत आसतना हांव कुरपेन भरलेलो व्यक्ती जावं. कुरपा हांव खंय येता, म्हजे पयलें म्हजे तें, म्हज्या घरांतय घराण्यांतय. कुरपा हांव खंय येता, म्हज्या कामा कडेन जाग्याक वा कोणाक बेळता जाल्यार जेजूची ती कुरपा वळोवनीच्या खातीर आमी मागून घेवया. आमचे हात उक्ते दवरया, मौनपणी ती कुरपा मागून घेवया. मोगाच्या भाव भयणो, चवथें सवाल अशें आसा, देवाचें उतर वा बायबल आमकां जेजू विशीं कितें सांगता? देवाचें उतर बायबल आमकां जेजू विशीं कितें सांगता? जेजू जावन आसा कुरपेची सर. आमी मोगाच्या बाबयन प्रत्येक तरान हांगा सोरितेची कुरपा आमी पळयता. जेजू जावन आसा सोरितेची कुरपा. पयलें जावन पळयता आमी ती आमकां पवित्र करची ती कुरपा, सॅन्टिफायींग ग्रेस. आमकां पवित्र करची ती कुरपा. आमी पातकी, आमी अस्कत आबाळ पडटा. देवान आदां एवेक तांचे मुखार ऑप्शन दवरलें, चॉयस दवरलें. ती सारकी वेंचून काडून सुकून पडली. वय मोगाच्या भयणो, आमचे मुखार जायते पटी ऑप्शन आसतात. आमचे जिवी जियेत आसतना ऑप्शन आसतात, बरें वा वायट वेंचून काडूंक. अस्कत आमी देवाची कुरपा मागता जाल्यार सारकी वेंचून करता. सॅन्टिफायींग ग्रेस, पवित्र करची कुरपा. रोमाकारां बरयला अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 2 अशें सांगता, पूण आतां तुमी पातकाच्या बांदपासांतले सुटल्यात आनी देवाचे गुलाम जाल्यात. असो होळ तुमचे बगेवनपण आनी असो शेवट ससनाचें जिवीत. आमी पातकाच्या बांदपासांतून सुटल्या क्रिस्तच्या मरणा वरवीं. ही जावन आसा पयली कुरपा, पवित्र काय करची वा पवित्र करची कुरपा. दुसरी जावन आसा क्रियात्मक कुरपा, एक्चुअल ग्रेस. क्रियात्मक कुरपा. आमचे ते आमचे जिवीत क्रियात्मक जावन दवरची कुरपा ती जावन आसा. पयलो कोरिंथीयांर अध्याय 10 वाक्य 13, मनशान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. देवविश्वासी तो आमकां ताकी वरती ताळणी येवंक सडिना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावंक तो घटाय दितलो. आमच्या आत्मीक संगती वेळार, आत्मीक पयना वेळार आमकां उर्बेवंत करची ती कुरपा जावन आसा क्रियात्मक कुरपा वा एक्चुअल ग्रेस. हें जावन आसा दुसरें. तिसरी कुरपा जावन आसा पुर्वाक जावन देवान दिवची कुरपा, प्रायर ग्रेस. पुर्वाक जावन दिवची देवाची कुरपा. आमी देवाक सोदूनेच्या आदींच, देवाची ससाय मागच्या आदींच देवान आमकां ती कुरपा दिल्या. आमी मागच्या पयलेंच, आमी सोदच्या पयलेंच देवान आमकां पयलेंच दिल्या. पुर्वक जावन, पयलेंच जावन, प्रायर जावन देवान कुरपा दिल्या. तिताक बरयला अध्याय 2 वाक्य 11 सांगता,
सगळ्या मनशा कुळाक तारान अडचाक देवाची कृपा आता प्रत्यक्ष जाल्या. सगळ्या मनशा कुळाक तारान अडचाक देवाची कृपा आता प्रत्यक्ष जाल्या म्हणटा. देवान आमकां दिल्लें ती कृपा आमच्या पयलेंच आमी मागच्या पयलें वा इसरच्या पयलेंच दिल्ली ती कृपा. चवथी जावन आसा जस्टिफाईंग ग्रेस, नितीवंत करची कृपा ती. रोमांकारांक बरोवला अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 4 अशें सांगता. तरी पूण देवाचेर कृपेच्या उदादेण्या वरवीं जेजू क्रिस्त मारी पात मेळटा ती सोडवणे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लागता म्हणटा. तरी पूण देवाचे कृपेचे उदार देणे भुईमुगाच्या बोबयनो, ही कृपा आमी आमच्या कामा वरवीं, आमच्या मागण्या वरवीं वा आमच्या प्रयत्ना वरवीं लाभली कृपा न्ही ती. देवान आमकां हर एकल्यांक धर्मार्थ जावन दिली ती कृपा. फ्री गिफ्ट फ्रॉम गॉड. देवान धर्मार्थ जावन दिली ती कृपा. पांचवी जावन आसा सस्टेनिंग ग्रेस, आधार दिवची कृपा. सस्टेनिंग ग्रेस, आधार दिवची कृपा. देवाचो आधार आमकां निरंतर आमच्या जिवितांत जावंक जाय. दुसरो कोरिंथकार अध्याय 12 वाक्य 9 अशें सांगता. पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कंतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करचे खातीर म्हजी अस्कतकायेची वडवीक हांव खुशेन सांगता म्हणटा सांपाव. अरे घडी म्हणलें बरी, देवाचो आधार आमकां जाय. देव जावन आसा संपूर्ण कृपा आधार. सवी कृपा जावन आसा सामान्य कृपा, कॉमन ग्रेस. देव ही कृपा दाखयत आसतना भेदभाव दाखयना. दुबळो वा ग्रेस्त, पातकी वा भाग्यवंत, धर्म असो वा अनेक धर्म असो, भेदभाव नासतना सर्वांचेर दाखोवची ती कृपा. मत्तेयोकारांचो अध्याय 5 वाक्य 4-5 अशें सांगता. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जाल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बऱ्याचेर आनी तशें खोट्यांचेरय उदेश करता, आनी जशें भाग्यवंताचेर तशें पातक्यांचेरय तो पावस येवचे बरी वत्ता. सगळ्यांचेर एकच रितीन सर्वांक समान जावन कृपा दाखयता. कॉमन ग्रेस, सामान्य कृपा ग्रेस म्हणत. भुईमुगाचे बोलयलो नाना रितीची कृपा आमच्या मुखार आसात. हर एक व्यक्ती आमी ह्या सोवी कृपेची व्यक्ती जावन देव आशेता. त्या खातीर मोगाचे बोबयनो परत कृपेचे गितां मुखांतर देवाची कृपा म्हणून आमी आपणून घेवया. देवाचे उतर एकच सांगता, जुज जावन आसा संपूर्ण सोरितीची कृपा. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगीन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगीन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू जेजू जेजू
जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जिनियन कंगाल जाताना कधी दुकान बुडताना सोमिया कुलो मारताना काहीच माका उडेना जिनियन कंगाल जाताना कधी दुकान बुडताना सोमिया कुलो मारताना काहीच माका उडेना जेजू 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 मोगाच्या बोबेनो सूर आमी उबे रावया सकड. 5वें सवाल आमच्या मुखार आसा, कित्याक हांवें जेजूक अर्गां दिवंक जाय? कित्याक हांवें जेजूक अर्गां दिवंक जाय? जेजू जावन आसा सोर कुरपेचो जर, त्या खातीर हांवें अर्गां दिवंक जाय. मोगाच्या बोबेनो, एक गडबर उगडास कड्या आमच्या जिवितांत जायती अजापां जाल्ल्या पैकी एक अजाप आसूं. जायती अजापां जाल्यात, जायती जाल्यात. मागल्या सकड म्हज्या जेजून दिलां. ह्या सोर अजापा पैकी एक अजाप खंयचेच विसरूंक जायना, चिंतूंक जायना. तितले सक्तेर वरवीं ताचे वर्तें जावन जाल्लें अजाप एक उगडास कड्या मोगाच्या बोबयनो. खंयचेंच जावं एक अजाप हांवें देवाक अर्गां दिवंकूच जाय, तसलें एक अजाप उगडास कड्या. ते अजाप म्हजें जिवीत मस्त गरजेचें. आमी उगडास कड्या. कीर्तनगार 104 वाक्य 6 सांगता, ओगलाप दिता आसतना तूं शांती जडतलोय, त्या खातीर अर्गां दिता हांव. वय मोगाच्या बोबेनो, होगलाप दिता आसतना तूं शांती जडतलोय, त्या खातीर आमी होगलाप दिवंक जाय. कीर्तन 103 वाक्य 3 अशें सांगता, सोम्याक होगलाप दिता आसतना तुजें जीव पातकाचें जिवीत बोगसतलें आनी तुजी पातकां बोगसतलीं. तुजें पातकी जिवीत बोगसता, त्या खातीर हांवें देवाक होगलाप दिवंक जाय म्हणटा कीर्तनगार. धूमकृतीचे अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 15 अशें सांगता, होगलाप दिता आसतना तूं शक्तिवंत आनी बळवंत जाताय. सगळी बळवंत सकत तुजी जाताली. केन्ना तुज्या सर्वेस्परा देवाक सोम्या जेजू क्रिस्ताक होगलाप दिताय, सगळी सकत आनी बळ तुजें जातालें. सिराकचो अध्याय 15 वाक्य 19 अशें सांगता, होगलाप दिता आसतना पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तूं जडतलोय. पवित्र आत्म्याचें प्रेरण, पवित्र आत्मो जावंक जाय, आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. कितें वायट बरें सकड समजूंचो एक गायड. जो कोण होगलाप दिता तो पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भरता म्हणटा सिराकचो बूक. जोशुआ अध्याय 6 वाक्य 2 अशें सांगता, होगलाप दिता आसतना दुस्मनाचेर तूं जैत व्हरतलोय. दुस्मनाचेर आमी जैत व्हरूंक जातलें. दुस्मन केवल मनीस मात्र न्ही. म्हाका बोबीनो ओर सर संगत्यो आमच्या मुखार आमकां दुस्पडोवंक धर्नीक शेपटोवंक
कारण जाता आसतना दुस्मानाचेर जैत व्हरूंक हो ग्लाब तुका आदार दितलें. वय मगेच्या बाबयनो हांवें देवाक हो ग्लाब दिवंक जाय. देवान म्हाका आपायांतलें रक्षण दिवचे खातीर, देवाक हो ग्लाब दिवंक जाय बरें करचे खातीर, देवाक हो ग्लाब दिवंक जाय सकत जोडचे खातीर, देवाक हो ग्लाब दिवंक जाय कुरपा जोडचे खातीर. तो जावन आसा सोर कुरपेचें जर. कांतार मुखांत्र देवान केल्ल्या सोर उपकारांक अर्गां जावन आमी हो ग्लाब आमचो पटोवया. सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच अर्जुना वाडटा. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सुना वाडटा. सूर्यो संतारा उजवाड पावता, अंतराळ तुजे मायमेंदी भरता. सूर्यो संतारा उजवाड पावता, अंतराळ तुजी ती मायमेन भरता. रसनार तूं रसना हांव, तुजे नांव सदां लाव गवनगांव. रसनार तूं रसना हांव, तुजे नांव गोबी जावं गवनगांव. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सुना वाडटा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा, प्रणाम तुका ये जीवदातारा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा, प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रसनार तूं रसना हांव, तुजे नांव भोवी जावं गवनगांव. रसनार तूं रसना हांव, तुजे नांव भोवी जावं गवनगांव. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदांच अर्जुना वाडटा. तुका सदांच अर्जुना वाडटा, तुका सदांच अर्जुना. हालेलुया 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 जेजून आमचेर बरें केले खातीर आमी सकट सांगता म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू. हो ग्लाब तुका सोम्या जेजू, हो ग्लाब तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, होसाना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. सकट ती बिगल्या मगच्या बाबयनो, सकट ती बिगल्या. अकरेचें सवाल आमच्या मुखार आसा. कित्याक हांवें जेजू कडेन मागोवंक जाय? कित्याक हांवें जेजू कडेन म्हजी विनवणी सांगूंक जाय? कित्याक हांवें म्हज्या जेजू कडेन हांवें तें सांगों सांगूंक जाय? जेजू जावन आसा सोर कुरपेची जर. जेजू जावन आसा सोर कुरपेची जर. मगाच्या बाबयनो आमकां दिल्लो विशय इरादो जावन आसा
पळयणारी आमी मागया पळयणाऱ्या पसत मागे आमच्या पवित्र सभे पसत पवित्र सभा जावन आसा एक पळयणारी मगच्यो भाऊ भयणो मागे आमच्या पवित्र सभेचे सोर व्यक्ती बसत धर्मीक व्यक्ती बसत बाप साहेब बिस्प ह्या आसा धर्मीक भाऊ भयणी ही गरज मता देवाच्या कृपेन सोलचे खातीर या पयने चलता आसतना या धर्मिकांक तुजो आदार दी कृपा दी तांणी इगजमतीचे पयन जेजू सरचीन शेवटा सरचीन वचोंक आदार दिवंक आमी विशेष रितीन मागीर आमच्या धर्मीक मुखेला बसत आमी मागया कुटुंबा बसत कुटुंब जावन आसा एक पयन या कुटुंबाच्या उदरगते खातीर कुटुंब बरें करचे खातीर जायते कुटुंबाचे सांदे पयन करून अनेक जाग्यार केल्यात वय मगाच्यो भाव भयणो कुटुंब बरें करचे खातीर प्रगती करचे खातीर पयन कुटुंबांतलें पयन गरजेचें पयसल्या गांवांत आसच्या आमच्याच व्यक्ती खातीर जावं भुरगीं आसा जाल्यार नातां आसा जाल्यार आमचे पप्पा वा मम्मी गोवा बायल आमचे वडील आसा जाल्यार तांच्या खातीर मागीर ती पयसल्या गांवा पयन करून गेल्यांत कुटुंबाचें कुटुंब बरें जावचे खातीर प्रगती जावचे खातीर देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचेर तांच्या कामाचेर सगळ्या तांच्या जिविताचेर आनी कडच्या मेटाचेर आशिर्वाद असो मागया जर तर कोणी आमची भाऊ भयणी आमच्या कुटुंबा खातीर गांवांत रावनच काम करता जाल्यार तांच्या खातीर आमी मागया कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर पयन करच्या हर एका व्यक्ती खातीर आमी मागया आमी मागया आमच्या पासून हर एकल्या व्यक्ती पासून क्रिस्तांव व्यक्ती पासून आमच्या आत्मीक पयन देवाशी येत आसतना जायते ताळण्यो अडखळ येतात हर एकल्यांक भाग्यवान जावंक पवित्र जावंक आशा आसा आनी आमचे पयन आमी करता आत्मीक पयन करता आसतना ह्योच्यो आडकळ्यो तेंते सवान ताळणी फूड करून मुखार वचूं दुस्मान त्या देवसाचेर जैत व्हरूंक आमी मागया आमचे वैयक्तीक जिवीत आत्मीक पयन जावन आसा आमी मागया आमचे पासूच मागया आमी सुरपीड आसता पासून कश्टांत आसल्या पासून दगदनी भोगतल्या पासून समस्या आसल्या पासून वा खंयचीच सामाजीक समस्या आसा जाल्यार तांच्या खातीर आमी मागया कित्याक हे संवसारी पयन करता आसतना जिवितांत करता आसतना जायते कश्ट पिडा अंधकार येतात थोडी फाटी पिडा सोसून व्हरूंक जायना कश्ट भोगतात धैर्य सुकता जायते फाटी एकसूरपण भोगता काळो कुस्सेत आसतना ह्या संवसारी पयना वेळार जेजू आमी आदार मागया आमी ह्या संवसारी जिवितांत चलची पयनारी जावन आसा आमी आमचे खातीर आमी मागया आमी आमच्या युवती पासून भुरग्यां पासून ती जावन आसात आमची समाज मुखार वचूं आमची इगर्ज मतां मुखार वचूं वा फिरगज मुखार वचूं वा आमची कुटुंब मुखार वचूं एक पयनारी आसात जायती स्वप्नां काडून येची पयनारी आमची युवती भुरगीं जायती ती स्वप्नां तांणी काण गेल्यांत स्वप्नां चिंतून आसात मागीर आमच्या भुरग्यां पासून युवती पासून जेजू शिकोवप करनासात बरें कर शिकोवप जर तर काम सोदून आसात काम मेळचे खातीर वा परगांवांत आसात कोणी आमच्या कुटुंबांत जावं फिरगजीन जावं वाड्यान जावं खंय आसात कोणा खातीर मागोवंक जाय जाल्यार आमी युवती मागया कित्यार सपन म्हणलें पयन ती काडून आसात एक घड बरें मावून रव्या जायती ते सवा मागण्यांना आमी आयल्या जाल्यार
ती जेजू समर्प्या जो सद्या सो वाक्य 30 आनी 7 सांगता म्हजे ते आयल्या कोणाक हांव इन्कार करचो ना म्हजे ते आयल्या कोणाक हांव इन्कार करचो ना म्हणटा जेजू सोर मागणी पावनपणी साक्रामेंत असले जेजू दवरया कित्याक आमचे जिवीत ह्या संवसारांत एक पयली यात्रेक आमी सर जावन आसा बसयल्या गावाक पायाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय मागता यात्रेक आमी सर जावन आसा बसयल्या गावाक पायाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय मागता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan tuka sumiyan Jesu. Hoglap tuka sumiyan Jesu. Mahima tuka sumiyan Jesu. Naman tuka sumiyan Jesu. Pranam tuka sumiyan Jesu. Vandan tuka sumiyan Jesu. Stuti tuka sumiyan Jesu. एक घडी बोर मोगाच्या न्हू आमी आतां परतून सोमिया संगी एक घंटो करसूंक आमी तयार करया जिवंत जेजू आमचे मदें आसा आमकां आयकूनसो आमकां पळोवनसो आमचे कडेन उलोवनसो आमचो मोग करचो आमकां सांगात दिवनसो आमची दुकां बुजचो जेजू आमचे मदें आसा उंड्याच्या रुपाकाल करूच हजर आसा ताका आमी आराधन स्तुती करूंक हांगासर आयल्या एक घडी बोर आराधन स्तुती करच्या पयलें तुमकां समर्पण दिया खंयचें वजन तुमी घेवन आयल्यात खंयचें दूख तुमी काणगून आयल्यात खंयचें निरासपण तुमकां भोगता कितें आकांत तुमकां आसा जावंक पुरो ह्या दिसांनी बरो आकांत आसा गल्फ राष्ट्रांत तुमची मोगाची मनशां आसूंक पुरो थंयसर झूज जाता पूण जेजू म्हणटा भिये नाका या तुमी समेस कश्ट तेल्यानो वजन वा वैत तेल्यानो म्हजे सरशीन या हांव तुमकां विशो दिता म्हण ह्या बावडटान मोगाचें न्हू तुमचें समर्पण करा आनी जेजूक सांगा ओ एक घंटो हांवें करचोचो हर एक आशिर्वादाचो घंटो हांव बावडटान पातयेता म्हणून आमी ताका आराधन करूंक तयारी करया जळत्या बोल्या मुखार मोइजेक भेटलो सर्वेस्पर म्हणालो म्हज्या परचेचें दूख हांवें पळयलें तांची बोब हांवें आयकली तांकां सुटका दिवचे खातीर हांव देंवून आयलां त्याच पळोवनच्या उलोवनच्या आयकूनच्या जाप दिवच्या मोग करच्या बोक्सांनी दिवच्या जिवंत देवा मुखार आमी आसाव ताका आमी आराधन करया रोमाकारां बरयलें पत्रांत नाको आनंद म्हणटा येया सर पडो नमस्कार करया आमच्या देवा हुजीर दिंबियांनी पडया हांव जिवंत देव हर एकलो म्हजे मुखार दिंबियांनी सरपडटलो हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाकणतलो आमी उतार सकडा म्हणया सर्वेस्पर म्हणटा
हांव जिवंत देव जिवंत देव हर एकलो मुझे हुजीर मुझे हुजीर दिंबियांनी सरपडतलो दिम्यांनी सरपडतलो आणि हर एकलो आणि हर एकलो आपलो ताळो उबार आपलो ताळो उबार देवाक वाकणतलो देवाक वाकणतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कीर्तन 95:6-7 म्हणटा या मान बागोवया या मान बघूया सरपडूया सरपडूया आमकां रचलेल्या आमकां रचल्या सर्वेस्परा मुखार सर्वेस्परा मुखार दिमी मारूया दिंबी मारूया कित्याक तो आमचो देव कित्याक तो आमचो देव आमी त्याच्या सरोवाची पर्जा ताच्या चरोवाची पर्जा ताच्या हातान ताच्या हातार चलयलेल्यो शेळयो शेळयो येया मान बघूया येया मान बघूया सरपडूया सगळा आमी जाता जाल्यार दिंबी घालया मोगाचे न्हू दिंबी घालूंक जायना जाल्यार कांय ओडणी जायनातली बसून आल्ल्या कडेन तुमचे हात उसंदरा उबे रावंक जाता जाल्यार उबे रावा सोमयाक आमी खंयच्या रितीने आराधन केल्यार मानता थांगता जाल्यार आमी सगळ्यां दिंबी घालया आनी सोमयाक बाप पूत पवित्रत्मो त्रिएक देव आमचे मदें आसा ताका आराधनेचें गीत गावन आमी आराधन करया आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन देव तो आमचो बोधया सरपण करता नमस्कार देव तू आमचो बोधया सरपण करता नमस्कार हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. बाबा आमी तुका सरपडून नमस्कार करता अब्राहमाच्या इजाकाच्या जाकोबाच्या देवा आमच्या पूर्वजांच्या देवा आमच्या मालगडेच्या देवा आभा बापा आमच्या बापा सर्गींच्या बापा आमी तुजी भुरगीं बापा आमी तुज्या पांयांक सरपडटा नमस्कार करता आरासिता वंदिता नावाडटा आभा बापा आमच्या बापा सर्गींच्या बापा आकाश तुजें शियेसण भुमी तुजी पांयांची मोणय बापा ह्या पांयांच्या मोणेक हांव साश्टांगी सरपडून नमस्कार करता आरासिता वंदिता नावाडटा स्तुती गायता जेजुराया मोगाळीश्टा करता स्तुती आराधना जेजुराया मोगाळीश्टा करता स्तुती आराधना जीवनासाय आमच्या काळजात सरपण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळजात सरपण करता नमस्कार हालेलुया सांगा आता हालेलुया सकट हालेलुया हालेलुया सांगा आता हालेलुया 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 सम्याक आमी आराचिया वंदिया नावाड्या
पवित्र सक्रमेंतान उंड्याच्या रुपाकाल देवपण आनी मनशापण लिपोन आसच्या म्हज्या सोम्या जेजू हांव तुका सरपडो नमस्कार करता. जेजू तुका जावं घडयेन घडी चोर मान महिमा स्तुती आता आनी सदांच सर्वता आमीन. पवित्र सक्रमेंतान उंड्याच्या रुपाकाल देवपण आनी मनशापण लिपोन आसच्या म्हज्या सोम्या जेजू तुका जावं घडयेन घडी चोर मान महिमा स्तुती आता आनी सदांच सर्वता आमीन. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक आमीन आमीन. पवित्रात्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधना. पवित्रात्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधना. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सरपण करता नमस्कार. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सरपण करता नमस्कार. हालेलुया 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 We praise you, Lord, we thank you, we adore you, we worship you, we glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Lord, we adore you, we worship you, we glorify you. May your name be honored and glorified. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mahanatani Vartya Deva, Dalbarancha Sarveswara, Amcha Deva, Sarga Samsaracha Rasnara. We adore you, worship you, glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu Muja Sumyani Muja Deva, Jesu Paramona Deva Chaputa, Jesu Rancha Raya Danyancha Danya, Jesu Swadi Xurvandara, Jesu Vatsa Dani Jivizaunasya, Amidukara Sitavani down our town to the guy down. Hallelujah, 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 hallelujah. एक घडी बरो शांत रवा. तस जेजू उंड्याच्या रुपाकाल जिवंत करस आसा आमच्या काळजांत तो बिडार करनाचा आमची तें तो वस्ती करनाचा. आमची कोडो बापान आवयच्या गर्भांत रुपीत करतनाच आमची कोडो पवित्रत्मेचें मंदीर केलां. बापान ताचो स्वास आमचे भितर घाला आनी ताच्या राजाची भुरगीं जावन आमकां ताणें स्वंत भुरगीं जावन काशा भुरगीं जावन स्विकार केला. तोच पवित्रत्मो मजतदार जावन दिल्लो. आज ह्या बापाची आनी जेजूची संपूर्ण वळखन बापाक जेजूक आराधन स्तुती करूंक आमकां ताणें शिकयला. बापाचो जेजूचो मोग करूंक
आमकां तो आदार दिता, आमकां तो चलयता, आमकां तो शिकयता, आमकां तो उगडापे करता, प्रेरण दिता, समजणी दिता, गिन्यान दिता, जाणवाई दिता, बरवशान राखून व्हरता. त्याच पवित्रत्म्याच्या मजतेन आमी हांगासर आयल्या. त्याच बापाक पुता पवित्रत्म्या त्रिएक देवाक आमी आराधन स्तुती केली. ताका थोड्या होगळापाच्या उलयांनी आमी ताका वंदिया. तुमी सगळा उबे रावेत आतां. कोरिंतकारां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15:57. हांव म्हळ्या उपरांत म्हज्या फाटल्यान म्हणा, देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं अर्गां, जो आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात जैत दिता. देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं अर्गां, जो आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात जैत दिता. कोरिंतकारां बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 1 वाक्य 3 म्हणटा, सदैव जावं देव, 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 सदैव जावं आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमचो सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप, तो काकुळतीचो बाप, तो काकुळतीचो बाप, तो काकुळतीचो बाप, आणि सोर बुजवणेचो देव, आणि सर बुजवणेचो सोर बुजवणेचो देव. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. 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 कोरिंतकारां बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 2:14. देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं अर्गां, तो आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान आपल्या जैता परिवारांत चलयता. देवाक जावं अर्गां, तो आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान आपल्या जैता परिवारांत चलयता. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचे न्हू, आज आमी ऑर्डिनरी भुरगीं न्ही, आमी एक्स्ट्रॉर्डिनरी बापाची भुरगीं, जैतवंत भुरगीं. आमी आमचे जिवीत जैतवंत जिवीत करता. ताचेर आमी नदर घाल्ल्या वेळार, ताचेर आमी विश्वास दवरल्या वेळार, ताकाच आमचो सोमी आनी रक्षक म्हूण स्विकार केल्ल्या वेळार, हर एक आमचें दूख ताचे मुखार वतल्या वेळार, हर एक आमचे काळजाची बोगणां ताका सांगल्या वेळार, तो आमकां निराशेन दवरिना. तो आमकां हर एका समस्या परिहार दिवन जैताच्या परिवारांत आमकां तो चलयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आमी म्हणया, देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं अर्गां, ताच्या वर्णोक नजो जाल्ल्या देण्या पासत, देवाक जावं अर्गां, ताच्या वर्णोक नजो जाल्ल्या देण्या पासत, ताच्या वर्णूक नजो जाल्ल्या सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं, सर्वेस्पराचे नाव सदैव सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं, सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं, सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांचो देव सर्वेस्पर आमच्या पूर्वजांचो सदैव जावं, सदैव जावं, सदैव जावं सर्वेस्पर, सदैव जावं सर्वेस्पर, वेडोगल्ल्या शहरांत असलेल्या वेडोगल्ल्या शहरांत असलेल्या म्हाका आपली विचित्र दया दाखयल्या. विचित्र दया देवाक जावं होगळाप, देवाक जावं सदैव जावं सर्वेस्पर, सदैव जावं सर्वेस्पर, वेडोगल्ल्या शहरांत वेडोगल्ल्या शहरांत असलेल्या म्हाका आपली विचित्र दया दाखयल्या. विचित्र दया देवाक जावं होगळाप. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 कीर्तन 72:18. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, तो एकलोच करता विस्मिता. सदैव जावं सर्वेस्पर, सदैव जावं सर्वेस्पर, इस्रायलाचो देव, इस्रायलाचो देव, तो एकलोच करता विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देखून कीर्तन 105 म्हणटा, सर्वेस्पराक वाखणा, त्याचे नाव हर्सिया, पर्जामध्ये त्याची कीर्ती गाया. तर आम्ही ताळयो पेटोवन संतोषान सुमयाक वाखणया, हर्सिया, नावाडया.
वाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंद स्वर्गांत दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत सर्गी दरबार सांडून संवसाराक आयलोय देव स्वर्गांत दिता सोमिया कुर्सार मरून आमची सोडवण केली देख स्वर्गांत तुका सोमिया स्वर्गांत दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या तीन वाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंद स्वर्गांत दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या तुझ्या म्हाका पोशीत केले स्वर्गांत तुका सोमिया काळजांत म्हज्या तुवें बिडार केले स्वर्गांत तुका सोमिया स्वर्गांत दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या वाशी मन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला व्हडा आनंद स्वर्गांत दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत स्वर्गांत दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या सगळ्याक आमी काळजांत अर्घ्य दिव्या जो आमची स्वर्ता मोरू 14 वाक्य म्हणटा देवान संवसार असोय मोग केलो गी ताच्या एकाच पुता जेजूक बली जावन भेटयलो आनी ताका सतमंतल्या हर एकल्यांनी बाचाव जाय म्हणून पुताक देखतेल्या सतमंतल्या हर एकल्यांक बाचावी आसा वो संदेश गुड न्यूज म्हणटात बरी खबर जावन आसा जेजून आमची सोडवण केल्या जेजून आमकां बाचाव केला कुर्सार मरोन वळवळ्याचे निंदेचे अपमानाचे लजेचे मरण मरोन रगत वारून जरबदांचे मार कांट्याचो मुकुट तिंपी थपड्यांक केबड्यो निंदा अपमान लज बघून आमचे खातीर प्राण बलिदान भेटून आमची सगळीं पातखां तांबडी रक्तवर्णाची धूव नितळकन आमकां नितीवोन पवित्र कन ताच्या सदरे मुखार रावूंक ताणें योग्य केला ताच्या गाया वरी आमकां ताणें बरें केल्यान तो कुर्सार शिरा पडलेलो जावन आमचे शिरा पसले सगळे आज आशिर्वाद जावन बदलिला कुर्सार तावन बापाचे सासणीक बॉक्साने ताणें जोड दिला आनी ताच्या कश्टा मोरना पुनर्जिवनपणा वरवीं आम्हा सर्वांक बागी पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दिला आनी तोच जिवंत जेजू उंड्याच्या रुपाकाल आमचे मदें हजर आसा तोच जिवंत जेजू उंड्याच्या रुपाकाल मिसाच्या बलिदाना वेळार ताची कूड आनी रगत आमी सदांच सेवता ताचें उद्धार आमच्या जिविताचें खाण आनी पोशण जावन आसा ताचें उद्धार आमच्या तोंडांत आसा मनांत आसा आमच्या काळजांत आसा त्या जेजूक आमी हात उबारया जेजू आमचे संगतच आसा आमकां पळयता आमकां आयकता
आमचे कडेन उलयता आमची दुखां पुसता आमकां आदार दिवन दिता ताका आमी निरंतरी देव स्तुती गाया हालेलुया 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 ताणें कितें केल्या सोडवणे खातीर आमी ताका अर्घ दिया आमकां बचाव करचे खातीर ताणें सोंसल्या त्या कश्टां निंदा अपमान करचे खातीर आमी अर्घ दिया तेजे बरादी खुर्साचे वजन घेवन सगळे कालवारीचे पैण संपून खुर्सा पोंदा तो मोडलो जाल्यार अडचलो जाल्यार आमचे खातीर तो खुरीस जायते वन जावन पुनर्जीवन जावन आमकां बचावी दिल्या जेजूक आमी अर्घ दिल्या हालेलुया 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 एक घडीभर आमी मौन रावया तुमचे जिवीत ह्या घडी समयाक समर्पण दिया तो जेजू तुका आनी म्हाका हात उसान राखून रावला आशिर्वादांनी बेसांवां दिवंक तुमी हांगासर करसिली हर एक घडी हेरे कडेन करसिल्या हजारो दिसां परस कितले की उत्तम मोगाचे न्हू आज तुमी हांगासर आयल्यात ह्या दनपाराच्या वेळार कोण तुमी हांगासर आयल्यात खंडीत तुमचे काळजाचे अथ्रेक बागिल्ले शिवाय तुजी दुकां पुसून काडले शिवाय तुज्या प्रार्थनाक जाप मेळ्ळे शिवाय तूं फाटीं वचनाय तो विश्वासी देव ताका तुजें जिवीत समर्पण दी तुमी बसयेत तुमचे हात काळजाचेर दवरा जेजू म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता तो सदां काळ रागार जायना तो सदां काळ बेस्तेत आसना जितले अस्तंत उदें तितावन पयस आसा तितले तो आमची पातकां काण पयस उडयता जशें बापय आपल्या पुताक मोगान वागयता सर्वेस्पर आमकां मोगान वागयता तो बागवाल्यांक नीट करता कुर्ड्यांचे दोळे उगडता कैद्यांच्यो संकळी तुटून घालता भुकेल्यांक तो जेवण दिता तानेल्यांक तो पियोंक दिता आपल्या भक्तांचे अत्रेक तो जारी करता तांची बोब आयकून तो तांकां निवारता म्हणटा किर्तनगार कीर्तन 145 46 47 कीर्तनांनी इसोर उतरां आसात मोगाचे न्हू सर्वेस्पोर लागींच आसा पयस ना तुजे सांगातच आसा इस्रायल असो पवित्र देव ताका न्हीद ना जेव ना तो आमचो राखणो दीस रात तुजी जतन घेता खंयच्यानी तूं वयशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक कावल जावन धाडला तुजे पांय फातराक आदाळनाशे ते तुका सांबाळून धरतले कीर्तन 91 उतरां मोगाचें न्हू सर्वेस्पराक तुवें तुजो आसरो महोन्नताक तुजें निवासस्थान घेतला देखून कसलेंच वायट तुज्या तंबासरशीन पावची ना कसलीच पिडा शिडा तुज्या तंबासरशीन पावची ना खंयच्यानी तूं वचूं तुका राखूंक आपल्या दुतांक काबल जावन धाडला तोच विश्वासी देव ताणें दिले हर एक बासोणी वही जावन आसा हर एक बासोणयेक तो विश्वासी जावन आसा त्या सर्वेस्पराक तुजें जिवीत समर्पण दी आनी एक आमी समर्पणाचें गीत सोम्याक आमकांच समर्पीत कर एक गीत आमी गावया सोम्याक समर्पण कर सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगलोच म्हाका सोडवणारा हांव समर्पिता सर्व सावदिता सर्व सावदिता
सडवणदारा हांव समर्पिता सगलो जेजूक समर्पिता कुशीक सर हांव ओपसिता सदांच मोग ताचेर पातीम ताचेर थंय हांव जियेता सर्व जावं दिता सर्व जावं दिता सगलोच म्हाका सडवणदारा हांव समर्पिता. सांपेद्रू ताच्या पत्रान म्हणटा सगळो तुमचो कंत स्कोताचेर सोडा कित्याक तो तुमची जतन घेता. जेजू म्हणटा कंत करण जिवनाची आवदी तुमी तोडीपणी लांब करूंक शकतात वे. आयची कंत आजीक पुरो फाल्यांची कंत फाल्यांक. पळया ती अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनांत लुविनांत तुपयांनी पुंजोन धरिनांत तरी सर्वेस्पर सर्गींचो बाप तांकां पोसता नेंगी. शेतांतली काट झाडां पळया ती सर्वेस्पर तांकां पोशिनांगी. सगळी सृश्टी रचलो सर्वेस्पर सर्गा संवसार असो रचणार आमचो पोसणार आमचो सोमी आमचो सांबाळणार. आज आब्राम असो इजाक असो जाकोब असो देव इस्रायल परजेचो देव म्हजो आनी तुजो देव जाला. त्या सर्वेस्पराक आमचें जिवीत टोटली आमी समर्पण दिवन चोर घडीत आनी देवाचे उतार सांगता अर्गां स्तुती दिया. चोर घडीत आनी अर्गां स्तुती दिया. तो चिंतूंक नजो जाल्लें तें देणें सोम्याचें समाधान तुमच्या काळजांत रास करतलें. तर आमी हात उबारया आमचे सगळे जिविताचे सोर घडितां खातीर निरंतरी स्तुती गावया. हालेलुया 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 स्तुती दिया हालेलुया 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 सम्या गर्गनिया हर एका परिस्थिती खातीर हालेलुया हालेलुया कष्टा खातीर नश्टा खातीर सुखा खातीर पिडे खातीर सलवणे खातीर मागले मेळोवंक घडाय जाल्ले खातीर हर एका घर घालया चिंतूंक नजो जाल्लें देणें सोम्याचें समाधान तुमच्या काळजांनी आतां रास करता. मोगाचेर रास करता. भिये नाका हांव तुजे सगळ्यांत आसा. घाबर नाका हांव तुजो देव. हांव तुका मजत दिता घटाय दिता म्हणजे उजव्या हाताच्या बळान जैत दिता म्हणून सोमी तुमच्या स्तुतीच्या शिंहासनार बसून आसा. स्तुतीच्या शिंहासनार बसून आसा. तो तुमचेर राजवडकी चलयता. तुमच्या कुटुंबाचेर तो राजवडकी चलयता. तुजेर तो राजवडकी चलयता आनी तो आशिर्वादीत करता आशिर्वादीत करता. हालेलुया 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 तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार
आमी म्हण्या कीर्तन 46ची उतरां. देवच आमचो आसरो देवच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. आनी आमचें बळ. देवच आमचो आसरो देवच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. आनी आमचें बळ. कश्टा आकांताच्या वेळार कश्टा आकांताच्या वेळार तोच आमचो खरो आदार. तोच आमचो खरो आदार. देवच आमचो आसरो देवच आमचो आनी आमचें बळ. कश्टा आकांताच्या वेळार कश्टा आकांताच्या तोच वेळार आमचो खरो आदार. तोच आमचो खरो आदार. भूमी जाल्यार हालोवन पडूं, भूमी जाल्यार हालोवन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यांत कोसलून पडूं, पर्वत दर्यान गरजून पडूं, पूण आमी भियोंची नाव. पूण आमी भियोंचे ना. पूण आमी भियोंची नाव. पूण आमी भियोंचे ना. भूमी जाल्यार हालोवन पडूं, भूमी जाल्यार हालोवन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यांत कोसलून पडूं, पर्वत दर्यान कोसलून पडूं, पूण आमी भियोंची नाव. पूण आमी भियोंचे ना. दोरयो गरजल्यार दर्यो गरजल्यार आनी फेण वोंकल्यार कितें जालें? कितें जालें? तो हलकन दोन पर्वतस तो आलतलो पर्वत हालून गेल्यारय कितें जालें? हालून गेल्यार कितें जालें? देवच आमचो आसरो देवच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळार कश्ट आकांताच्या वेळार तोच आमचो खरो आदार. खरो आदार. मोगाचेनो नाल्कने वाक्य पळया मोगाचेनो. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. तेंच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान जर त्या शहरान बिडार केलां तें हालत कशें? दीस उदेतानासो तो येता कुमकेक. मोगाचेनो आमची कूड पवित्रत्वेचें मंदीर जावन आसा. आमची कूड क्रिस्ताची कूड जावन आसा. पवित्रत्व आमचें थंय वस्तीकरण आसा. नेंगी जेजूची देवाचे उद्दार. जेजू आमची कूड क्रिस्ताची कूड. जेजूचे उद्दार आमचे थंय आसा, आमच्या मनांत आसा, आमच्या काळजांत आसा, आमच्या तोंडांत आसा. जेजूचे रगत आमच्या तकलेतावन पांयतळा पर्यंत शिरा शिरांनी रक्ताच्या कणा कणांनी वाळून आसा. सर्गीचो बाप रचणार, आमचो पोसणार आमचे संगताच आसा. बाप पूत पवित्रत्व त्रिएक देव आमचे थंय बिडार करन आसा. तर आमी कशें हालचें मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी जर तर ताचेर विश्वास दवरता, बावट दवरता, कश्टा आकांताच्या वेळार भूमी जाल्यार हालून कितें पुरा संवसारार भिरांकूळ तरेची झुजां खबरो आयकतानाय आमी आमचो विश्वास सर्वेस्परार दवरतना आमी बिलकुल हालची ना. तर आमी म्हणया एक न्हंय आसा, एक न्हंय आसा, तिचें व्हळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. संतोष हाडटा. तेंत तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान जर त्या शहरान बिडार केला तर ते हालात कशे? बापा तूं आमचे थंय बिडार करनासाय. जेजू तूं आमचे थंय बिडार करनासाय. पवित्रत्म्या तूं आमचे थंय बिडार करनासाय. त्रिएक देवा आमचे थंय तूं सदांच बिडार करनासाय. देखून हांव हालची ना, हांव हालची ना. दीस उदेतानाच देव येता म्हज्या कुमकेक. इतले हांव पाती येता, इतले हांव पाती येता. तर एक पुटी आमी म्हणया देवच आमचो आसरो, आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार तोच आमचो खरो आदार. भूमी जाल्यार हालोवन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यान कोसलून पडूं, पूण आमी भियोंची नाव. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आमेन, आमेन. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah,
हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्याच सुमयाक परत्यान आमी काळजाच्या गुंडायतावन स्तुती करया एक आराधनेचें गीत गावया ताका नामान करया आरासिया तो आमचे तेंच बिडार करनाचा एक पटी आराधन करता आसतना स्तुती करता आसतना तुमचे हात तुमच्या काळजाचेर दवरा सम्याक आराधन करा वंदिया नावाडा स्तुती करा जिवंत देव आमच्या मध्ये आसा आमचो मोग करता आमकां शांती दिता समाधान हांव तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमचेर सोडवेता संवसार तुमकां असलें समाधान दिवंक शकचें ना म्हणटा जेजू तूं कळवळचें सोड खंत करचें सोड म्हज्या बापाचेर विश्वास दवर म्हजेरी विश्वास दवर म्हणटा जेजू आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका म्हज्या बापा महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना ನಿರ್ಗಮನ್ 23 ನಿರ್ಗಮನ್ 23 24 25 26 वाक्य अशें आसा तुमी म्हाका एका निजा देवाक आराधन करशे जाल्यार हांव तुमच्या काणाचेर उदकाचेर आशिर्वाद घालतलो सगळी तुजी पिडा हांव काण घालतलो परिपूर्ण आवक दितलो तुमच्या दुस्मनांक हांव पळोवन दवडितलो आनी तुमच्या देशाच्या स्त्रियां मदें गर्भपात जावंचो ना वांजडी म्हूण कोणूच आसची नात मोगाचे न्हू तुमी जर तर चमयाक तुमच्या जिविताच्या हर एका घडीतांनी हर एक दीस हर एक घडी हर एक मिनटो कितें भिरांकूळ सिट्युएशन तुमच्या जिवितांत आयल्यार कितें भिरांकूळ खबरो सगळ्या संवसारांत जाता न्यूजांत आजकाल भिरांकूळ संगती आनी तुमची मोगाची मनशां पयस आसतना न्हीज जावन तुमी भियेतात सगळी बेमिरान चमयाचेर सोडा खाली आराधन करा खाली ताका स्तुती दिया मोगाचे न्हू आराधन करा स्तुती करा शेद्राक मेशक अबिदनेगो उज्याच्या आखट्यांत घाल्ल्या वेळार तांणी थंयसर स्तुती दिल्ल्या वेळार उजो तांकां बस करूंक सकना दानियेल सिंहाच्या दोलींत स्तुती दिल्ल्या वेळार बुकेल्लो सिंह ताका ग्रासूंक सोडूना तो जिवंत उरलो पावल सिलास मध्यान राती स्तुती दिता आसतना तांकां कितेंच बादाक जावंक ना खोडयांनी बांदून भितरल्या कुडान चेपून घाल तांकां घाल्ल्या वेळार तांकां मात्र न्ही तांच्या स्तुते वरवीं मध्यान राती तांणी दिल्ल्या स्तुते वरवीं चोर कैद्यांकी सुटका मेळ्ळी सगळ्या कैद्यांकी सुटका मेळ्ळी बंदशाळेची दारां उक्तीं जालीं आनी कैद्यांक धांवेत आले पूण ती धांवनात कित्याक कैदी पुरा पवित्रत्व्यान भरले बागला उक्ते जाल्ली जाल्यार ते चोर आनी पुरा ते बंदेंत आले धांवते आले पूण ते धांवनात तांकां ते स्पिरिटान भरले थंयच रावले मोगाच्या न्हू तुमच्या जिवितांत कितें अनवरां येवं दी कितेंय आसूं दी देवच आमचो आसरो तोच तो आमचो खरो आदार सर्गीचो बाप आमचो रचणार आमचे सांगत आसतना जेजू
सोमी आमचे संगत असताना, आमची कूड क्रिस्ताची कूड जावन असताना, आमची कूड पवित्रत्वाचे मंदिर जावन असताना, बाप पूत पवित्रत्व त्री एक देव आमचे ते वस्ती करता, आमच्या कुटुंबान बिडार करनासतना तूं आराधन स्तुती तुज्या कुटुंबान दिताय जाल्यार तुझे कुटुंब हालाना. प्रेज द लॉर्ड. आणि हाल्ल्यारी ते पुनर बांधून हाडटा सर्वेस्पर आनी तूं जैत देवोन जाताय पोडून कोसलोन पोडोंक बिलकुल सोडिना. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी निर्गमन 23, 25, 26, 27 वाक्य म्हणया. सर्वेस्पर म्हणटा म्हाका एका निजा देवाक तुम्ही आराधन करशात जाल्यार हांव तुमच्या कानाचेर उदकाचेर आशीर्वाद घालतलो. सगळी तुमची पिडा हांव काण घालतलो. परिपूर्ण हांव दितलो. तुमच्या दुस्मनांक हांव पोळण दवडितलो. आणि तुमच्या देशाच्या स्त्रियांमध्ये गर्भपात जाऊन सोना वन्स डिमोंड कोणूच आसचिना. आमेन. आज मोगाचे न्हू ह्या झुजा वेळार जर तर सगळो आमी आनी गल्फांत असो सगळो लोक, इरानांत मस्त बिलिवर्स आसात, इस्रायल पर्जा सगळो संवसारान लोक स्तुती दिता जाल्यार दुस्मान सगळे पळोवन दवरतात. सुलभ रीत दिला स्तुती आराधनाची. आमी स्तुती दिया मोगाचे न्हू या घडये हात उबारया. सगळ्या संवसारांत कश्ट दिल्या चोर भुरग्यांक आमी समर्पण दिया. इरान आनी इस्रायला मध्ये जाऊनचे ते झूज रावूंक आमी स्तुती दिया. तांच्या सर्व अधिकाऱ्यांची मौना परिवर्तन जावंक आमी स्तुती दिया. सगळे गल्फ राष्ट्र सगळे राखून व्हरूंक आमी स्तुती दिया. पिडे बुके वरवीं कश्ट दिल्या सोर लोकां खातीर स्तुती दिया. युक्रेन रशियान जावनच्या त्या झुजा खातीर थंयसार सुटका मेळच्या खातीर स्तुती दिया. सगळ्या संवसारांत प्राकृतीक विकोपां येताना आकांतून पडचे नाका, भियोनचे नाका. सगळ्यांक सांगता घेवन आमी स्तुती दिया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ಕೀರ್ತನ 136 ಅರ್ಥಭರಿತ ಕೀರ್ತನ ಮೊಗಚನು या कीर्तनाद्वारे सर्वेस्परो आमच्या जिवितांत जैत लागता. जेरिकोचे पागोर मोगाचेनो स्तुती आराधना वरवीं संपूर्ण मौन केले. तासो मोग मीत बेर नातलो, तासो सर्वेस्पराचो मोग ससनाक ताकता म्हणून तांणी स्तुती आराधन करन. जेरिकोचे पागोरो मौन गेले. स्तुत्यंत बोवाडो मारन सगळ्या तूं तांणी गेल्ल्या वेळार स्तुती दिवनच देवाच्या आज्ञा प्रकार जेरिको मार्च तांणी केल्ल्या वेळार थंयसर जैत लाभले. जेरिकोचे पागोर कोसलोन गेले. तर आमच्या जिविताचे सगळे पागोर सगळ्या संवसारांत आयले. हर एक तराचे समस्ये, सकट तरेचे प्रॉब्लेम, हे व्हडली झुजां आतां जावनचे ते देवाक कितेंच आसा दिना. हाचे की व्हडली व्हडली झुजान ताणें जैत दिला. आनी देखून हें कीर्तन आमी म्हणया ते जाल्यार तुमकांय एक धैर्य मेळटा आनी तुमकां बळ मेळटा. सदांच हर एका घडीत आनी सर्वेस्पर आमचे पक्षेन आसा म्हणून. कीर्तन 136 सर्वेस्पराक दीन वाचुया कित्याक तो बरो. तुमची जाप तासो मोग मीत बेर नातलो.
Tasomog mit mernatlo. तासोमोग मीत मेरनातलो Tasomog mit mernatlo. देवांच्या देवाक अर्गां स्तुती करया Tasomog mit mernatlo. धन्यांच्या धन्याक दिन वासुया Tasomog mit mernatlo. वॉड वॉड महत् कार्यां करपी तो एकलोच Tasomog mit mernatlo. ताणे मोळाप जाणवायेन रचला Tasomog mit mernatlo. ताणे पृथ्वीतळ उदका राशींचेर बसयला Tasomog mit mernatlo. ताणे व्हडले व्हडले दिवे रचून दवरल्यात Tasomog mit mernatlo. दीस चलोंक सूर्यो घडला Tasomog mit mernatlo. रात चलोंक सन नेकेत्रां केल्यान Tasomog mit mernatlo. हालेलुया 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 इजिप्त घरांच्या मलगड्या भुरग्यांक ताणें मारून उडयलें Tasomog mit mernatlo. इस्रायलाक तांचे मदलो भायर काडलो तासोमोग मीत मेरनातलो बळवंत हात आनी छातीवोन बावळो ताणें उबारलो Tasomog mit mernatlo. तांबडो दोरयो ताणें फाळोवन विभागिलो Tasomog mit mernatlo. आनी ताच्या मदल्यान इस्रायलाक उतरयलो Tasomog mit mernatlo. थंय फाराव्याक आनी ताच्या फौजेक बुडोवन मारलो Tasomog mit mernatlo. अरण्यांतल्यान आपल्या लोकांक ताणें वाट वेली Tasomog mit mernatlo. बलिश्ट राजांक ताणें मारून सोडलें Tasomog mit mernatlo. पदवेदार रायांचो ताणें संहार केलो Tasomog mit mernatlo. सिहोन अमोरितांचो राजा तांचे भितरलो एकलो Tasomog mit mernatlo. आनी ओग भाशांचो राजा आनी एकलो Tasomog mit mernatlo. तांचो देश ताणें इस्रायलाक दायज करून दिलो Tasomog mit mernatlo. वय ताच्या सेवकांक तो गांव वांटून दिलो Tasomog mit mernatlo. वस सर्वेस पर मोगेचनो ही स्तुती आराधन दावीद रायन या ताचे एक कीर्तन घाले ही स्तुती दिल्ली दावीद रायन मोगेचनो आनी ती स्तुतीची उतरां आज आमकां दिल्यांत आमी बावट्टान पातयेवन आमच्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतना मोगाचेनो ताची स्तुती गायतना हर एका संदर्भांनी तूं देखताय अद्भुतां विस्मितां महत्कार्यां तुज्या जिवितान आनी खंडीत जावन जर तर तुवें येदून म्हणसर स्तुती आराधन दिलां जायती अद्भुतां विस्मितां हर एक दीस हर एक घडी तूं भोगून आसाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आज तूं जिवंत आसून हांगासर आयलें म्हळ्यार ते एक अद्भुतूच तुमच्या पैणार सांगात सर्वेस्परान दिला जाल्यार ते एक अद्भुतूच तर हर एका तुज्या कंती बेजारांत सोम्याक तूं स्तुती दी आराधन कर आनी चिंतूंक नजो जालें तें देणें सोम्याचें समाधान तुमच्या काळजांत रास करतलें हालेलुया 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 तुमच्या जिविताचे हर एक पागोर मोड पडटले हालेलुया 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 हर एक समस्यांक सर्वेस्पर परिहार जावन येतलो हालेलुया हालेलुया तूं जायते वोन जातले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुजी भुरगीं म्हळ्यार आशिर्वादीत जातली हालेलुया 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 कोणूच नश्ट तांकां हात सयत लावचो ना खंयसर ती आसल्यार तर तुझ्या भुरग्यांक तर राखोंक सर्वेस्पर सदांच आसा हालेलुया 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 म्हजो हात तांकां घट्ट धरतलो म्हजो बावळो तांकां सांबाळून धरतलो खंयचोच नश्ट तांकां आपणाकाल करूंक शकचो ना खंयचो दुस्मान तांकां दामून धरूंक शकचो ना म्हण कीर्तन मतोमतोची उरता जिवी आनी क्रियात्मक तुमच्या भुरग्यां बाळांतय तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय परगामांत आसल्या हर एकल्या थंय तो करून दाखयतलो मोगाचेनो खंती दुखीन बोडा नाकात हर एक तुमचे समस्ये मागण्यात आनी उपकारी स्तुतीन सौम्याक कळीत करा हालेलुया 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 आनी आमच्या निर्भागपणान सर्वेस्परान आमचो उडास केला आमच्या दुस्मानाच्या पासांतले आमकां सोडयला संवसारांतल्या चोर जिवींक तो पोसता त्या खातीर आमी ताका आराधन करया कोरोना आयल्या वेळार आमी चिंतलें तें आखेरच एंडच जालें म्हणून 4 वर्सां पयलें कुवेट आनी इराका मदें जाल्ले त्या झुजा वेळार चिंतलें कुवेट गेलें पूण परतून बिल्डअप जालें हर एक कडेन आकांत आयल्या वेळार आमी भियोनचें न्हय
भियोंचे न्ही बगार धैर्य काणगोंचे मोगाचेनो तुमच्या कश्टांत पिडेंत अडचणेंत चलवणेंत रिणाच्या बरान बुडल्या वेळार खंती दुखीन बरवयतना पयशे नासतना दुबळीकायंत आसतना तुमी स्तुती दिता आसतना बऱ्या मनाच्या मनशांत हांव खंयच्या रितीन दुतांक धाडल्या बरी सर्वेस्पोर आदार दिवन तुमकां चलयता हें जावन आसा अद्भुत देखून सगळो कंतुस्को आमी समर्पण दिवन सदांच स्तुती करया. एक सोबीत एक गीत आतां परतून म्हणया सगळां आमी संतोशान उबे रावया तिका आमी फ्रेश जाता दनपारचो वेळ. एक मिनिट रवा एक मिनिट तुम्ही एकामेका पळोवन तुम्ही एक शेक हँड करा सांगा जेजू तुजो मोग करता म्हण सांगा कंत करनाका जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता मोगाचे न्हू जेजू तुमचो मोग करता हर एकल्यांचो मोग करता सगळां तुम्ही एकामेका सांगा जेजू तुजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता समज सगळां सांगा एकामेका. आणि संतोषान एक गीत गावया. जेजूचो मी तुझे तसलो नाहेर कोणी तुझ्या पाया पडता आकाशानी पृथ्वी गायता महिमा तुझी जेजूचो मी तुझे तसलो नाहेर कोणी तुझ्या पाया पडता आकाशानी पृथ्वी गायता महिमा तुझे. आमचो हात उबारया आमी गायता हो जाना रायांच्या रायाक जेजू सोम्या तुझी महिमा सासना तू आमचो सोमी आनी धनी आनी गायता हो जाना रायाच्या रायाक जेजू सोम्या तुझी महिमा सासना तू आमचो धनी आमचो दोमी आनी धनी. जेजू सोमी म्हण तुज्या वोंटांनी तूं उसारशी जाल्यार आनी बापान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर उठयला म्हण तूं काळजांतावन सतमनशी जाल्यार तुका तारण लाभतले. तेदवा सोम्याचें नांव उलो मारल्या हर एकल्यांक तारण लाभतले म्हणटा देवाचे उतार मोगाचे न्हू. जेजू क्रिस्त आमी सोमी आनी सोडवणदार म्हूण आमी स्विकार करया. काळजाच्या गुण्यात जेजू तूं म्हजो म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचो सगळ्या मनशा कुळाचो एकलोच रक्षक एकलोच सोमी म्हूण हांव काळजांतावन सत म्हणटा. तुमी म्हणा जेजू तूं म्हजो म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचो सगळ्या मनशा कुळाचो एकलोच रक्षक एकलोच सोमी म्हूण हांव काळजांतावन सत म्हणटा. आनी बापान तुका मेल्ल्यांतलो पुनर उठयला म्हूण हांव काळजांतावन सत म्हणटा. आनी म्हज्या जिबेन हांव परगट उसारता जेजू तुंच सोमी तुजे तसलो नाहेर कोण. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. मोगाळ बापा तुवें आमचो कितलो मोग केलो आमकां पातकांतले सोडवण करूं आपल्या एकल्याच पुताक भेटून दिलो. मोगाळ बापा
तुझी महिमा सासना सासना तू आमचो सोमी आनी धनी आमी गायता हो जाना रायांच्या रायाक जेजू सोम्या तुझी महिमा सासना सासना तू आमचो सोमी आनी धनी तू आमचो सोमी आनी धनी तू आमचो सोमी आनी धनी हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक घडीभर आमी बसया. आयच्या दिसा ह्या आराधनाक प्रत्येक तरान आमकां दिल्या टायमाक दिल्ले इंटेन्शन्स अशी आसात मागोवंक चोर दुर्बळ्यां खातीर कितल्या जाणांक कामां नात युवा जण काम नासतना कश्ट येतात काजारी जिवितान जियेतले दादले जावं दी स्त्री जावं दी कामां वचून कश्ट येतात आनी तांकां कश्टांच्या वेळार फावो ते खाण जेवण दिवंक नासतना आसतात तितल्या कश्टांतल्या त्या चोर दुबळ्या धाकट्यां खातीर आमी खंयच्या रितीन कशें तांकां सहाय करीत कशें कुमोग करीत ताचे विशयांत चिंतूंक आनी मुखार सरोंक कित्याक देव मनशां मुखांतर वावर करता देखून हो टॉपीक आमकां दिल्लो आसता आमी ह्या वेळार काकुळटीच्या तेर्साद्वारी असल्या तरान कश्ट दिल्या सर्वांक आमी भेटोवन दिवया मस्त जाणांक रिणाच्या भरान बुडून आसात निरासपणाच्या पावंडार बुडल्यान मस्त जाणांनी हातीन घेतलीं कामां सुफळ जायनात वावर करतात पूण सुफळ जायना आनी देदेस्पोर वीर हाड जाल्यान डिप्रेशनाक वळख जाल्यान हर एकाक मोगाच्यानो जेजून आमकां एक नवो उपदेश दिला एकामेकाचो मोग करा म्हणून आनी इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत ती सांगलां खरो उपदेश म्हळ्यार आमी हेरांक कुमोग केल्ल्यान हेरांच्यो सांकली तुटून गेल्ल्यान हेरांच्या गरजांक पावल्ल्यान आमी खरो उपास करता म्हणून मस्त सांगती जेजू ताच्या उतराद्वारे उलयला ती उतरां उसान ह्या घडये आमी काकुळटीच्या तेर्साद्वारे असल्या परिस्थितींत कश्ट येतल्या सर्व लोकांक सुटका मेळच्या खातीर आमी काकुळटीच्या तेर्साद्वारी ह्या घडये ही सर्व इंटेन्शन्स घालून आमी प्रार्थना करया सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समलो आमकुआर मरियेतावन जल्मालो पॉन्स पिलाताकाल ताणें कस असले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमीन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आज आमकां दी आनी आमी आमचेच केलेल्या मुगसिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळें बडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन मरुले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती
मोरये देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मुरये कृपेन बरुले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा नमान मुरये कृपेन बरुले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मेरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक पुताक आनी पवित्रत्म्या सदां सर्वथा आमेन. पयलो कण आमी भेटून दिवया सगळ्या संवसारांत पिडे बुके वरवीं वळवळतेल्या सर्व लोकांक राष्ट्रांक प्रत्येक तरान आफ्रिकन कंट्रीजांनी मस्त दुबळीकाय वरवीं पिडे वरवीं बोके वरवीं वळवळन आसात आनी अशेंच आतां ह्या झुजा वरवीं इरानांत इज्रायलांत मस्त लोक कश्ट जाता इरानांत प्रत्येक तरान दुबळीकाय वरवीं मस्त कश्ट जाता आमच्याच शेजाऱ्या मदें आमच्या कोडयाल शहरांत दुबळीकाय वरवीं पिडे वरवीं कश्ट जाता कॅन्सर किडनी फेलियर हार्ट प्रॉब्लेम आनी जाताना डायलिसीस रेडिएशना खातीर किमोथेरपी खातीर कितलोसो पयसो तांकां कश्ट आसा पयशे नात कश्ट नासात रिणाच्या भरान बुडतात आसतली असल्या परिस्थितींत आसच्या हर एकल्यांची सगळ्यान दुकां पुसून काडूंक ह्या खणाद्वारी आमी काकुळट मागया देवाचें उतार अशें म्हणटा देवा आयजाया 58 वाक्य 6 ना हांव पसंत करता तो उपास तो अनितीच्यो सांकली मोडा जुवांचे बांद सोडया दग्ध सस्तल्यांक सुडका दिया हर एक जू मोडून उडया भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातिल्यांक भिडार दिया विणग्यांक पांगरून दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक साडी नाकात. हे उतार जिव्यांनी क्रियात्मक जावंक क्रिस्तांव म्हूण नांव काण गेल्या हर एकल्यांनी दराळ आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरलीं कितलो लोक आसा हर एकल्यांचें मन सगळ्यान परिवर्तन करूंक हर दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक पावूंक ग्रेस्त राष्ट्रांनी दुबळ्या राष्ट्रांक जायती सहाय दिवंक कुमोग करूंक हे उतार जिवी आनी क्रियात्मक जावचे खातीर ह्या कणात आमी काकुळट मागया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमयांनी सोडून दरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आत्मानी देवपण आमच्या पथकाच्या सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. आमी स्तुती दिया ह्या स्तुतीच्या बळान हर एक मनशाचे दारूण जाल्लें काळीज सर्वेस्परान मोवाळोवंक हे मोगाळ काळीज तांकां दिवन दुबळ्या धाकट्यांतय काकुळदार जावन तांच्या गरजे आकांतान तांणी पावोवच्या खातीर निरंतरी मागया. हालेलुया हालेलुया रेरिया रेरिया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. दुसरं कण आमी भेटून दिया. चक्कड युवा जाणांक आनी कामान आसतना कश्टतल्या सर्वांक, कामाच्या सोदनेर आसल्यांक, काम करता जाल्यार फावो ती मजुरी मेळनासतना कश्टतल्यांक, बाळ वावराड्यांक, प्रत्येक तरान पयशिल्ल्या गांवांत हांव न्हू हांगा कामाक म्हूण हाडून उड्या सांबाळाक आसून कश्टतल्यांक, तांकां जाय आसल्यो फावो त्यो सवलत्यो दिनासतना कश्टतल्यांक, भायल्या गांवांनी थोडे कडेन फावो इतल्या दगीन जाल्यार AC नासतना साबार जाण वर्कर्स वट्टू सांगाता मेळून जियोंक न्याय नीत नासतनाच्या कश्टतल्या सोर युवा जाणांक कामाच्या सोदनेर आतां गल्फ राष्ट्राक गेल्ल्या सगळ्यांक थंयसर आतां झूज जाल्ल्या वरवीं विजिटींग विजा वचून थंयच आसल्यांची बिरमोत पावोवंक, काकुळट करूंक, हें झूज रावोवंक, बेगीनच सुटका मेळोवंक, आनी तशेंच फावो ती कामां नासतना कश्ट न्हू आसल्या हर एकल्यांक आतां काजारीच्या प्राय जावन थोडी जाण कामां लाभाशे, तशेंच आमच्या सगळ्या भारत देश कामां लाभाशे, तशेंच आमच्या सगळ्या भारत देशांत कामां नासतना वस्तू युवा जाण कश्ट जातात. फावो ते शिकपा बरी कामां मेळनात, उण्या सॅलरीक आसून आसात, ते पावना तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासाक. सोम्या कडची काकुळट मागया. देवाचे उतार कितें सांगता आमी आयकया. कीर्तन 146 वाक्य 6 जाचो पाळक जावन आसा जाकोबाचो देव, जो कोण सरस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला सर्ग आनी संवसार आनी ह्या तिनांती आसा तें सगळें. तो सदां विश्वासी, अन्याय जाल्ल्यांक तो नीत करून दिता, मुखेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, सरस्पर कैद्यांच्यो सांगली तुटोवन घालता, सरस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता, सरस्पर बागवाल्या नीट उबी करता, सरस्पर नितिवंतांचो मोग करता. तर ह्या घडी मोगाचे न्हू सगळ्यांनी सर्वेस्पराचेर दिश्ट घालूंक, ताचेर दिश्ट लायलो कोणूच लजेक पडना, ताचेर दिश्ट लायलो रित्या हातांनी केदींच उरना. ह्या सोर युवा जाणांनी कामाच्या सोदनेर आसल्यान काम नातल्यांनी सर्वेस्पराक उलो मारूंक आनी तांकां बोळ नातल्यार ह्या घडी आमी मागया सगळ्यां तांची काकूळ दाखोवंक. तांच्या पक्षेन तुमी मागा, तुमच्या भुरग्यां बाळा पासून मागा आनी सर्वेस्पर जैत दिता. दुसरो कण भेटून दिया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमयानी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आत्मानी देवपण, आमच्या पथकाच्या सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या बरीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावारी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. ये भगवंता देवा,
हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. हालेलुया हालेलुया रे रिया रे रिया रे रिया, हालेलुया हालेलुया रे रिया रे रिया, हालेलुया हरे रिया रे रिया रे रिया, हालेलुया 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 रे रिया रे रिया रे रिया रे रिया. आम्ही गीत एक चरण म्हणया. तुझे रावपात येता. तुझे रावपात येता जेजू मोगाडा, तुझे रावपात येता जेजू मोगाडा. कष्टांची मोडा मुझे आयल्या वेळा, तुझे रावपात येता जेजू मोगाडा. याकडे आम्ही समर्पण दिया. संवसारांतल्या सोर आस्पत्र्यांनी, आमच्या कोड्याल शहरांतल्या हर एका आस्पत्र्यांनी कश्टातल्या चोर पिडेस्तांक ICU MICU असल्या, पोस्ट ऑपरेटिव्ह वॉर्डांत असल्या आणि विविध तरेच्या मारेकार पिडयेंत वळवळतेल्या कश्टातल्या चोर पिडेस्तांक या घडी आमी समर्पण दिया. उतर प्राय वरवीं कश्टातल्या, मानसीक पिडे वरवीं कश्टातल्या, मंद भुरगीं जावन आसून आवय बापाय कश्टातल्या, फिजिकली डिफॉर्म्ड मेंटली चॅलेंज भुरगीं आसून आवय बापाय दुखांगळून आसात, कश्टून आसात, असल्या भुरग्यांच्या आवय बापाय खातीर आमी काकुळट मागया. तांणी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक, पाटेनी दवरूंक, त्या भुरग्यांचो मोग करूंक, आसा तशें जेजून दिल्ली स्विकार करूंक फावो जावचे खातीर मागया. आमी नानांत्य तरेच्या पिडे वरवीं कश्टातना, पयशांच्या अडचणे वरवीं कश्टातल्या सर्वांक आमी समर्पण दिया. आमच्या हांगासर वेनलॉक आस्पत्रेंत दुर्बळे धाकटे कितलो लोक बरोवन आसा, निर्गतीक जावन आसात. सगळ्या पिडेस्तांनी सर्वेस्पराचेर नादर घालूंक, ताका उलो मारूंक, तेद्वा सुमयाचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक तारण लाभता म्हूण सांगलां. तांणी उलो मारूंक आनी जेजूची दैवीक गूण करची सकत तांचे थंय वाळोवंक, सोमयान तांकां आपडून गूण करूंक आनी हेरांनी त्या पिडेस्तांक आमकां पुरसत मेळटना पिडेस्तांची भेट करूंक, बुजवणेची 2 उतरां उलोवंक. आमच्या शेजाऱ्या सगळ्यान कितलीं जाणां घरांनी पिडेस्त जावन आसात, कोणूच भेट दिवंक वसनांतल्या परिस्थितीर आज एकामेकाचो हुस्को आसून तांकां भेट दिवंक, बुजवणेची सोम्याची 2 उतरां दिवंक, समाधान शांती दिवंक आनी जाता जाल्यार कुमोक करूंक जाय अशी कृपा सकत मेळोवंक ह्या काणाद्वारे आमी मागया. देवाचें उतार कितें सांगता आमी आयकुया. देवाचें उतार मातेव मोते दुथावन उपरांत उजव्या आसल्या राय म्हणटलो, येयात तुमी म्हज्या बापाचे आशिर्वाद घेतलेल्यानो. संवसाराच्या आरंभात तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोवंक दिलें, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेन आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, हांव बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तोवळ ते भगवंताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें, केदाळा तुका ताणेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोवंक दिल्लें, केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्लें, केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तोवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणालो,
सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्या केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. देवाचें उतार हें. देवाचे वड आमी म्हणया म्हज्या ल्हाना भावांक तें गीत गावया एक चरण. बरें मौन सगळ्यांक समयान दिवंक जायत्या जाणांक वेळ आसा, पुरसत आसा, पूण वचूंक एक अडखळ जावन आसा पेडेस्तांची भेट करूंक, दुबळ्या धाकट्यां कडेन उलोवंक, स्वागत करूंक घरांत, हे मौन उक्तें जावंक ह्या खणाद्वारी सगळ्यांनी सासणीक जिवीत जोडच्या खातीर क्रिस्तांव म्हूण नांव काण गेल्यान समया सुटका दी म्हणून समयाची काकुळट आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमयांनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामरिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. चवथकण आमी भेटून दिवया. जायतो लोक कश्ट येता एक ल्हानशें बिडार करूंक, एक रूम एक टॉयलेट भितर आसून रावूंक जाल्यार तांकां खर्च तितली सकत ना, पयशे नात. लोक कश्ट येता. प्रत्येक जाणान क्रिस्तांव जावन कश्ट येतना तांकां आधार दिवंक मस्तू वांटो आतां आसात. मस्तू जाणांनी बऱ्या मनाच्या मनशांनी मस्तू मोडबिद्रे आनी शिनानी पुरा मस्त घरांक करून दिल्यात. आनीकी गरज आसा. मस्त जाणां ह्युमॅनिटी म्हूण वावुरतात आनी तांकां पयशांची गरज आसा. उदार मनाच्या मनशांनी दान दिवंक आनी दुबळ्या धाकट्यांक एक बिडार करून दिवच्या बरी आमी मागया. समयान तांचें मौन परिवर्तन करूंक. कित्याक कितले आसल्यार ते दिवंक मौन नासतना आसची मस्त जाणां आसात. नातल्यांक कांय दिवंक जायना, समी बिलकुल विसारना तुमचे तावन, पूण कोणाक दिवंक जाता तांणी उदार काळजान दिल्लें सर्वेस्पर दान धर्म सर्वेस्पराक मानवता. देखून मागया असल्या परिस्थितीन कश्ट येतल्यांक समया बेगीनच तूं परिहार दी. बऱ्या मनाच्या मनशान तावन तांकां आदार मेळोवन दी. तशेंच कोण हाचे खातीर वावर करता तांकां आशिर्वादीत कर
आमच्या सगळ्या फिरगजीनी आसचे संघ संस्थे प्रत्येक तरान विन्सेंट डी बॉल सोसायटी आनी थंयसर वावर करतल्या सगळ्यांक चोर ह्या सकांक हाचे दर बेणींक हाचे खातीर वावर करतल्यांक जाय ती आर्थीक सहाय्य बऱ्या मनाच्या मनशान तावन मेळोवन तांणी कितें योजन केलां तें सुफळ जावच्या खातीर ह्या खणाद्वारे आमी काकुळट मागून आमच्या सगळ्या क्रिस्तांव म्हूण नांव काण गेल्या हर एकल्यांक देवाच्या राजाच्या भुरग्यांक एक फावो तें बिडार आसून समाधानीन संतोशान जिवंत आसतना जिवनचें भाग फावो जावच्या खातीर आमी काकुळट मागया. देवाचें उतार. देवाचें उतार म्हणटा आयजाया 30 वाक्य 18 सरस्पर दया दाखोवन वाट पळोवन आसा सरस्पर काकूत करून उरतलो सरस्पर सदां ताचेर विश्वास केल्या केदीन तो सांडचो ना आनी तो भागी जावन आसा सरस्पर सदांच आमकां राखता आनी सांबाळटा ताचेर विश्वास केल्या केदींच कांयच उणें पडचें ना. तर सगळ्यांनी असल्या परिस्थितीन कश्ट येतल्यांनी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक आनी हर एकल्यांचें मन उदार जावंक दुबळ्या धाकट्यांक सहाय करूंक तुमी वाट उक्ते करूं दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सोडून दरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकाच्या सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरिपा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावरीपार आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. हालेलुया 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 तुम सोम्या बरवसो तुम सोम्या भद्रास्रो रक्षक तूं दैर दिवसो जेजूचा दैर दिवसो. आमी समर्पण दिया सगळीं मिसावंटाणी बिदर बिजापूर गुलबर्गा रायचूर आनी तशें नॉर्थ कर्नाटकान नॉर्थ इंडियान मिसावंटाणी मस्त आसात. आफ्रिकन कंट्रीज आमी मिसांव आनी ह्या मिसावंटाण्यांत थंयसर ह्या जग दरमेणी कश्ट येतात वावंट करूंक आनी तांकांय आर्थीक सहाय गरज आसा. तशेंच दुबळ्या धाकट्या फिरगजेनी आसच्या लोकांक आनी एक फावो ते देव मंदीर बांदूंक सर्वेस्पराच्या मानाक एक सुबीत देव मंदीर बांदूंक वावंट काडटात. त्या वेळार क्रिस्तांव लोकांनी पुरपूर नासतना गुणगुण नासतना उदार मनाची जावन उदार मनान देवाचें मंदीर सोबोवंक
मिसावंटाण्यान वावर दितना तांचे खातीर वावर करतल्यांक सपोर्ट करूंक आमच्या आदायांतले दांत एक वंटमणी इंगड दवरून दिवचें तें उदार मोन दिवंक अशें सोम्याचें मिसावांचें काम बळवंत तरान मुंदरसून व्हरूंक हर एक आत्मे बचाव जावंक आमी भेटून दिया कित्याक दुर्बळ्या गांवांनी मिसांव काम करना आसात याजक धर्मेणी आनी तांकां आर्थीक सहाय घर्स आसा आनी बऱ्या मनशाच्या मनांत आदार मेळचे खातीर ह्या खातीर आमी प्रत्येक तरान गल्फ कंट्रीजांनी इतल्या मस्त उदार मनाचे मनीस जावन जायते तांणी कुमोग केल्या आदार दिला आनी ह्या संदिग्ध परिस्थितीन ते कश्ट येतना सोम्या तांची बिरमोत पाव तांची काकुळट कर तांणी केलें बरें मौन कितले इगर्जो आमच्यो बांदूंक इतले संवसारांत बरेपण करूंक कितलीं कुटुंबां ते गल्फ राष्ट्रां आशिल्ल्या वरवीं आज वयर येयल्यान त्या राष्ट्रांच्या मुखेल्यांक सोम्यान आशिर्वादीत करून झूज रावून परत्यान सगळे गल्फ राष्ट्र बांदून हाडूंक आनी सगळ्या मिसावंटांयांक इगर्जेंक आनी सगळ्या शिकपा संस्थेक आनी जाय असो आदार कसो मेळटलो मुखारी सोम्यान तांच्या मुखार मेळचे खातीर आनी हांगासरत सगळ्या आमच्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी कोण सोम्यान ब्लेस केला तांकां मस्त तांणी मिसावंटाण्यांचो उडास करूंक आनी नवेच सेमिनरींत याजकपणाची दिक्षा जोडूंक तांकां स्पॉन्सर करूंक स्पॉन्सर जाय दुबळ्या कुटुंबांत येतात आनी सेमिनरींत आसतात तांकां स्पॉन्सरशीप करूंक की मुखार येवंक सोमी मोन उगडून दी म्हणून ह्या वेळार ह्या इरादे समर्पण दिवन सोम्याची काकुळट आमी मागया. देवाचें उतार म्हणटा उदार मोनान ताणें दान धर्म दिलें आनी ताचें दान धर्म ससनाक उरतलें म्हणून म्हळ्यार आशिर्वादां सोम्यांची सदांच आसतली म्हणून देखून उदार मनान हर एकल्यान दिवंक आमी काकुळट मागया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यांनी सगुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आत्मानी देवपण आमच्या पथकाच्या सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या बरीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कसांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कसांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कसांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कसांच्या पशावरी आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी पात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. आमी म्हणया सोम्या जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झरस आत्म्यांनी वाळोवन भरली आनी आख्या संवसाराकच काकुळटीचो सागोर तुवें उगडलोय. हे आटापोंक नोजो जाल्ले काकुळटी म्हज्या सोम्या जेजू आमा सर्वांक
सर्व आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक परगांवांत कश्ट दिल्या सर्वांक पिडे बुगे वरवीं वळवळतेल्यांक तुझ्या गोपान तुंगे तुकाच तांचेर वोत काकुळतीची जर जावन ये आटपूंक नज जाले काकुळती आमा सर्वांक कामाच्या सोदनेर आसल्यांक निरासपणान बुडलेल्यांक फावती मजुरी मेळनातल्यांक कामाकडे कश्ट दोगदोणी सस्तेल्यांक तुझ्या गोपान तुंगे तुकाच तांचेर वोत काकुळतीची जर जावन ये आटपूंक नज जाले काकुळती म्हज्या सुम्यान जेजू सैरिकेची प्राय बरोवन फावतो जीवन सांगाती नासतना कश्ट तेल्यांक आशीर्वादीत कर फावते जीवन सांगाती दी आनी तुकाच तांचेर वोत काकुळतीची जर जावन ये आटपूंक नज जाले काकुळती म्हज्या सुम्यान जेजू आमाल पियोण्याक ड्रग्सांक वळख जाल्ल्या अनैतीक संबंध असल्या नानांते तरेच्या बांदपासान रेवोड घाल्ल्या कश्ट तेल्या सैतानाची इजा भोगतेल्या ताचे तावन डिलिव्हरन्स सुटका मेळोंक आशेतल्या हरी एकल्या तुझ्या गोपान तुंगे तुकाच तांचेर वोत काकुळतीची जर जावन जेजू तुका उलो मारूंक तांकां फावो कर तेद्वा सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हरी एकल्यांक तुवें बाचावी बसयलाय जेजू तांकां बाचाव कर जेजू तांची काकुळत कर जेजू तांकां सुटका दी जेजू तुजें नांव उलो मारूंक तांकां कृपा दी जेजू तुज्या रक्ताचें संरक्षण दी जेजू तुज्या रक्तान तांकां दापून व्हर तुज्या रक्ताची वोय तांच्या घरा भोंवतणी घाल तुज्या दुतांक कावल जावन धाड आनी तूं तांच्या भोंवतणी उज्या पागोर जावन राव नश्ट्या दुस्मानाचे उज्या बाले पालवून सड आनी तुज्या नांवान संपूर्ण जैत लाभय संपूर्ण जैत तुज्या भुरग्यांक लाभय संपूर्ण सुटका तुज्या भुरग्यांक दी जेजू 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 तुझे नाव पाजिता जेजू तुझे नाव परवसता जेजू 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 हालेलुया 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 तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान भागयता तुझे रगत सोम्या पातक धुवन ते काढता नितळ निर्मळ म्हाका करता अमोलीत ते सोम्या मोजेर सार पवित्र तुझे रगत सोम्या मोजेर शेणा अमोलीत ते सोम्या मोजेर सार पवित्र तुझे रगत सोम्या मोजेर
शेण ही घडी बरो आमी मावन रावया. जेजूचे रगत आतां आनी सदां चोर पातकांतले दोनी तळ करता मोगाचेनो. क्रिस्त आमचे पासत कुर्साचे मरण पर्यंत बापाक विदेयी जालो. त्या पासत देवान ताका अती उंच सुबारलो. दिलें ताका नांव सर नांवां प्रास वर्तें नांव जेजू म्हणून. आनी त्या नांवाक भागवाजय म्हूण बापान खुशी वेली. हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी हर एक जिबेन गाजयजे म्हूण बापाच्या मायमेक जेजूस सोमी म्हणून. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत ती उतरां आसात मोगेच्यानो. तो जेजू आज म्हजो आनी तुजो मोगाळ इश्ट जाला. तो जेजू सगळ्यांचो इश्ट जावन दी. त्या जेजूक सगळ्यांक घट्ट धरून दीत. त्याच जेजूक हर एकली उलो मारून दीत म्हूण आमी आशेयान तानेया. जेजूच्या रक्ताचें संरक्षण मेटांक आमकां लाबून दी म्हूण आमी मागया. भोव मंगळा जेजू, तुवें कालवारीचेर वारयल्या त्या भोव पवित्र आनी अमोलीक रक्ताचेर आमी परिपूर्ण विश्वास दवरता जेजू. हें तुजें भोव पवित्र आनी अमोलीक रगत ह्या घडी हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्यांचेर, तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तकलेतावन पांय तळपर्यंत शिराशिरांनी रक्ताच्या कणाकणांनी वाळोवन दी. परगांवांत आसच्या तांच्या भुरग्यां बाळांचेर, कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुज्या अमोलीक रगत तांच्या तकलेतावन पांय तळपर्यंत शिराशिरान रक्ताच्या कणाकणांनी वाळोवन दी. तुज्या रक्तान तांकां सील कर. तुज्या रक्ताची मोर घाल. तुज्या दुतांक कावल जावन धाड. तूं तांच्या भोंवतणी उज्या पागोर जावन राव. नश्या दुस्मानाचे उज्या बले पालवून सोड जेजू. आनी तुज्या नांवान संपूर्ण जैत तुज्या भुरग्यांक लाभय म्हूण आमी परतून मागता. आमेन. अमोलीक त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया. पवित्र तुज्या रक्ता नितळ तूं कर सोमिया. अमोलीक त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया. पवित्र तुज्या रक्ता नितळ तूं कर सोमिया. आनी त्या जेजूची कूड मोगाचेनो बापाच्या कुशेक ताणें कालती मान घाले वाय. पूण भिरांकूळ कठोर मरण तो आमचे खातीर मेलो. थकलेतावन पांय तळ्या पर्यंत सगळी कुळस घाय विद्रूप रक्ताचे झरी, खांट्याचो मुकुट, तिंपी थपडांक केबडायो, निंदा अपमान लज बघून जरबदांचे मार त्या आनी त्या मारातान वारिल्ले ते भिरांकूळ आमोलीक रगत बसा बसा जावन ताची मांस शिरो सगल्यो पुटोवन वारिल्ले ते रगत. त्या कालवारीच्या पैणार नित्रांनी अस्कत जालो जेजू. ते बरादी कुरीस घेवन वावून सगळें पैण संपयलें आमच्या मोगा खातीर, आमचे खातीर, आमकां बचाव करचे खातीर, आमकां सुटका दिवचे खातीर, जिवंत आसतना आमी जैते वोन जावन जिवोवचे खातीर, आमची पिडा खाण घालचे खातीर, आमचे बांदपास तुटून घालचे खातीर, आमची खंत बेजारांत सुटका मेळचे खातीर ताणें ताचें आमोलीक रगत वारिलें. 3 कुळयाग्नी अठ्ठंग 2 स्वरां मध्ये वळवळे वळवळे तो भगलो. आनी वळवळ्या मध्ये आसतना ताणें म्हणली ती उतरां, बापा तांकां बक्षी. कित्याक ते कितें करतात म्हूण नेणा. निमाणें ताका बालयान पापसिलें आनी वाडलें तें रगत आनी उदक काकुळतीची जरस जावन आख्या मनशाकुळाचेर झेसून काकुळतीची जर वारिली. आज मोगाच्यानो आमी खंयच्या स्थितीर आसल्यारी, खंयच्या पथकाच्या गुलामपणांत पडल्यारी जेजूचेर भरवसो दवरून त्या गुलामपणांत हांव त्या पथकाच्या बंदपासत हांव म्हजो सोमी
म्हाका सुटका दिवंक शकता कित्याक म्हजें पातकी सैम 2026 इयर्सा पयलें ताणें कुर्साक खेळयला आनी नाश केला आनी हांव आतां जैते वन जावन जेजे म्हूण जेजून प्राण बलिदान भेटोवन आमची सोडवण केल्या. त्या जेजूचेर पातयेनी दवरया आमी, ताचेर विश्वास दवरया. सगळो तुमचो कंतुस्को ताचेर सोडा आनी उरलो वेळ मोगाचो न्हू. आमी गल्फ राष्ट्राच्या खातीर आमी मागया. इराण आनी इस्रायला मदें शांती जावंक, थंयसर आसच्या मिडल इस्टांत आसच्या सकड लोकांक जेजून ताच्या रक्ताची वय घाल, जेजून राखून व्हरूंक. प्रेसिडेंट ट्रंपाची मोत उसवाडावंक, शांती समाधानाचे हातेर ताणें जावंक, सगळ्या संवसारार शांती समाधान आसूंक. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज ओपन जावंक बिगिन्स. थंयसर स्ट्रँड जाल्ली सकड शिप्स अडखळी वेणे वो जावंक. चोर सैनिकाचे आमी काकुळ मागया. सैनिकाची बिरमोत पावोंक. इरानाचे सैनीक जावन दी, इस्रायलांत अमेरिकन सोल्जर्स, तरणाटे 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 तरे भुरगे, तरणाटे बायल भुरग्यांक सोडून थंयसर झुजून आसता. कितल्या रिस्केर आसा तांकां. कितलो लोक इरानांत कश्टून आसा, पिडे बुके वरवीं वळवळटा, तांच्या गव्हर्मेंटा वरवीं कश्ट येता. कितले बिलिवर्स अंडरग्रावंड चर्चांत आसात, मागतात, तांचे जीव रिस्केर आसा. कितल्या जाणांनी जेजू खातीर इरानांत बली जावन भेटयला. कितलो कश्ट येता लोक. सर्वांक आमी समर्पण दिया आनी ते जेजूच्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण मेळोवंक आमी हात उबारून मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्यान जेजू काकूळ कर. हे आटोवंक दोस जाले काकुळती तुज्या सोम्यान जेजू आम्हा सर्वांची काकुळतीची दिश घाल. थंयसर कश्ट दिल्या सर्वांचेर तुजी निर्मतीची काकुळतीची दिश घाल आनी सर लोकांक तुजी सुटका दी, सुटका दी. हालेलुया आशीर्वाद कर. हालेलुया हालेलुया. जायते वोन कर तुझ्या भुरग्यांक तूं जायते वोन कर. तुज्या नांवान जैत लाभशें कर. तुज्या उठ्यान जैत लाभशें कर. तुज्या कुर्सान जैत लाभशें कर. तुज्या रक्तान जैत तुज्या भुरग्यांक दी. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये जेजून बासयल्या. पवित्र आत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये. मोगाच्या आत्म्या मुजेर देवोन ये. मोगाच्या आत्म्या मुजेर देवोन ये. मुज्या दुकांत बुजावून दिवंके. या घडी आमी इंटेन्शन सुबारया. सगळ्या गल्फ राष्ट्रांत जावच्या चोर संदिग्ध परिस्थितीं खातीर आतां आमी मागया. मोगळा सर्गींच्या बापा, इस्रायल, अमेरिका आणि इराणामध्ये, रशिया आणि युक्रेनामध्ये, तशेंच सुडान आणि साऊथ सुडान, येमेन आणि इतर राष्ट्रांनी जावची झुजां तण जावन दीत आणि गल्फ राष्ट्रांनी शांती समाधान राज जावचे खातीर आमी मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. हात बारा आमी मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेश्वरा, तुझ्या महिमे खातीर विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परचेन सत वळखून जेजूक स्विकार कर. सदांच तुजे जैतिवंत परस जावन जिवचेंक बाग फावो कर म्हूण मागता. आयकमचे प्रार्थना हे सर्गीच्या बाबा. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा बाप्पा, इस्रायल आणि अमेरिकेच्या मुखेल्यांक, मंत्र्यांक, सर झुजाऱ्यांक, सैन्याच्या सल्लागारांक, विमानांक, झुजां तारवांक,
पायलेटांक आनी झुजा खातीर हेर वावर करतल्या सर्वांक जेजूच्या रक्ताचें संरक्षण लाभोवन दी म्हूण मागता हांव. आयकमचे प्रार्थने सर्गीच्या बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा बापा सर गल्फ राष्ट्रांनी जेजूच्या भोव पवित्र आनी आमोलीक रक्तान दांप दुस्मानाचे उजापाले पालवय आनी सर वस्ते घरां बिल्डिंगां उदका स्थावरां विद्युत स्थावरां पेट्रोलियम संस्करण घटकां आनी एअरपोर्ट हांचेर कितेंच बाधक जायन अशें राखून व्हर म्हूण मागता हांव. आयकमचे प्रार्थने सर्गीच्या बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. भोव मंगळा जेजू तुवें काल्वरीचेर वारयल्या त्या भोव पवित्र आनी आमोली रक्ताचेर आमी परिपूर्ण विश्वास दवरता. तुज्या आमोली रगतान सगळ्या गल्फराक दांपोनी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. क्रिस्तियानांचे दुस्मनाच्या पासंतले निवराय तुज्या नांवान तुज्या भुरग्यांक जैत लाभय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आयक मुझे मागणे सोन्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या आनी असल्या परिस्थितींत आसतना देव आमचे कडेन उलयता. देव ताची बुजवणेची उतरां दिता. आमी आयकया तुमी कितें म्हणटा म्हणून ह्या वॉर संदिग्ध परिस्थिती वेळार आमी आखांतून पडूं नजो म्हूण तो सांगता, भियो नजो म्हूण तो सांगता. ताचें उतार आयकया. इतिहासाचें पुस्तक 2 पुस्तक वाक्य 31 अध्याय 31 वाक्य. दृढ रवा शूर जया आसिरियाच्या रायाक भियेनाकात. ताचे बराबर येता त्या सम्यां पळोवन भियेनाकात वा घबरनाकात. कित्याक ताचे कडेन आसलेल्या प्राण चड सकत आमचे लागीं आसा. तांचे कडेन मासाचो बावळो मात्र आसा पूण आमकां कुमोग करूं आनी आमची झुजान झुजोवंक सर्वेस्पर देव आमचे सवे आसा. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमची झुजां झुजोवंक सर्वेस्पर आमच्या पक्षेन आसा. जैत दितलो झुजारितो. आमी बावडतान पातया हात उबारून अर्घां दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा बापा गल्फ राष्ट्रांनी जियेतल्या सर लोकांक खाणा जेवणाच्या उदकाच्या वीज सक्तीच्या आनी तशेंच वैद्यकीय सवलतीच्या अभावांतले निवार म्हूण मागता हांव. आयकमचे प्रार्थने सर्गीच्या बापा. मोगळा बापा इस्रायल आनी अमेरिकेच्या मुखेल्यांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान फुडली मेटां काडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. आयकमचे प्रार्थने सर्गीच्या. आमी मागया देवाचो पवित्र आत्मो भोव बळान आनी सक्तीन इस्रायल आनी अमेरिकेच्या प्रेसिडेंटाचेर देवून येवंक. स्वताचो आत्मो देवून येवंक. मोगाचो दयाळाचो कनवळेचो शांतीचो आत्मो देवून येवंक आनी सगळ्या संवसारार शांती समाधान स्थापीत देवंक देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ಅವರನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ಅವರನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ರಕ್ಷೆಯ ಇಡಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಲೋಕದ ರಕ್ಷಣೆ ಅಣಿಸಲು ಬಿಡಿಸಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ
ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. एक घडी बरं आम्ही मौन राहूया. येदोळ आम्ही करसिले 2 घंटे आम्ही दिली ती अर्गां स्तुती, उभारलेली सक्कट प्रार्थना, आम्ही उसारलेली देवाचे उतार सकट नीस जावन सुटका खंडीत दिल्या. कित्याक सोम्याच्या हजारपणा मुखार आमी करशिल्ली हर एक घडी फळां बरी जावन आसा, ती व्यर्थ जावंक ना मोगाच्या न्हू. देखून बावडतान पातयो न्हू हे 2 घंटे सोम्यान आमकां दिल्ल्या खातीर आनी ताचे समोर आमी आराधन स्तुती आनी तशेंच प्रार्थना उबारोवंक सगळ्या संवसाराच्या सुटके सोडवणे खातीर, दुबळ्या धाकट्यांच्या निर्गतिकांच्या संपूर्ण सुटके खातीर आमी भेटयिल्ली उबारलेली हर एक प्रार्थना सोम्यान स्विकार केला आनी तुमच्याच हर एक प्रार्थना तुमी भेटोवन दिलें. तुमच्या काळजाचे अत्रेक सगळे या आराधनाच्या पयले तुम्ही समर्पण दिलें. हर एक प्रार्थनाक सोम्यान जाप दिल्या. या बावडतान सोम्याक अर्गां दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळं आम्ही उभे राहूया. निमाणे गीत आमी गावचे पयले एक घडी बोरो मावन रावून तुमच्या उजव्याक दाव्याक हांगा फाटल्यान मुखल्यान आसच्या हर एका भाव भयणी खातीर तुमी वयुक्त तरान मागा. सोम्या काकळुतकर हांगासर आयल्या हर एका म्हज्या भाव भयणीची काकळुतकर. खंयच्या परिस्थितीन ती आयल्यांत, कशें आयल्यांत, कितें तांचे काळजाचे अत्रेक, कितें तांचे आकलास सकट तूं जाणाय. आनी त्या खातीर तुवें मोगान हांगासर आपूण हाडलें. ह्या तुमी सुमेश कश्ट दिले न्हू, वजन वावयतले न्हू. म्हजे सरशिनी हांव तुमकां विश्व दिता म्हूण सोम्या हे उतार जिवी आनी क्रियात्मक हर एकल्यान तें कर. समाधान तुजें तांणी भोगोवंक पावशें कर. आशिर्वादांनी तांकां तांच्या कुटुंबाच्या सद्यांक तूं बर. हात उबारया. निमाणें गीत आमी गावचे पयले सोम्याक निरंतरी हालेलुया म्हणली स्तुती दिवन आमी अर्गां दिवया. हालेलुया हालेलुया रेरिया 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 शरणंदर मरा. प्रेज यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. वी प्रेज यू, वी थँक यू, वी अडोर यू, वी वर्शिप यू, वी ग्लोरीफाय यू. May your name be honored and glorified. सोम्या हांव हे 2 घंटे तुजे संगीत घडसून फावो केल्ल्या खातीर प्रेज यू प्रेज यू प्रेज यू. हर एक आमची प्रार्थना स्वीकार केल्ल्या खातीर, हर एकल्याक आमकां शांती समाधान दिल्ल्या खातीर, संतोशान घरा पाटी वचूंक फावो केल्ल्या खातीर, हर एक तुजी बासणी दिवन आमची दुखां तुवें पुसून काडल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता अर्गां दिता. हर एकाक आमकां भलायकी वोन तुवें केल्ल्या खातीर, नवी भलायकी तुवें दिल्ल्या खातीर, तुज्या गाया वरवीं आमकां गूण केल्या खातीर, तुजे उतार दांड आमकां गूण केल्या खातीर, कोणाचो जीव आमचो वाटयल्या खातीर, मोग आनी दया म्हळ्यार फुलाच्या मुकुटान नेटयल्या खातीर, आमची जिवीत तुवें देण्यांनी भरल्या खातीर, गरुडा भशेन चुरूक तरणाटे केल्या खातीर अर्गां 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 अर्गां. हालेलुया हालेलुया. तुका अर्गां दिता, सगळ्या काळजान तुका हरसिता. उपकार तुजो मनांत नियाळता, जिणी भर तुका साक दिता. आज उल्हास करया, जेजू गितां गावया, जेजू आमचे सवेन जियेता. आज उल्हास करया, जेजू गितां गावया, जेजू आमचे सवेन जियेता.
भगवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमी सर्व देवी काकुळतीचे तेर समय म्हणया. सतमंतान देवा सोपदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू ख्रिस्ता ताचे एकलाच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभावलो आमको आरमरी तावन सलमलो पांच पिला ताका ताणे कस असले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सर्गार चडलो सर्पदेदरा देव बापाच्या उजवार बसला तेन तांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पतकांचे बक्षाने कुडीचे जिवानपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नाव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुझे कुशी सर्गार सता तशी संवसारान आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मरिये कृपेन बरयले सुमी तुझे संगता श्री आंबिता तुमचो देव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू भगेन मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन बरयले सुमी तुझे संगता श्री आंबिता तुमचो देव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू भगेन मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन बरयले सुमी तुझे संगता श्री आंबिता तुमचो देव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू भगेन मरिये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. हो पयलो कण आमी भेटून दिवया ह्या 40 वरांच्या निरंतर आराधना वेळार हांगा आराधन सलन वरच्या सर्व आमच्या भावा भयणींच्या इराद्या पासून तशेंच ह्या आराधनांत भाग घेवच्या सर्व आमच्या भक्तिकांक देवाची भरपूर आशिर्वादां फावो जावं दी म्हूण मागया. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ते मोगाच्या पुताचे आमच्या सुमिया आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मेरेफार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हो कण आमी भेटून दिवया सर्व युवजनां आनी भुरग्यां पासून जायती युवजनां कामाच्या सुज्ञेर आपल्या जिणे संगतीच्या सुज्ञेर आसतना तांकां बरो फुडार दे फावो करून दी तांकां फावो तें काम आनी फावो ती जिणे सांगातीन फावो करून दी. ह्या वेळा आमच्या कुटुंबांतल्या शेजारा सर्व युवजनांचो आमी उगडास करया. कोण वायट वाटेर आसात बऱ्या वाटेर देव तांकां समको दी बरें मार्गदर्शन ताका फावो जावं दी म्हूण मागया. तुझ्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोडवंदराची सुक्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशाव मारिफात
मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हो तिसरो कण आमी भेटून दिवया सर क्रिस्ती कुटुंबा पासत जायत्या कुटुंबांनी घोव बायलां भुरग्यां मदें ना समाधान मानसताप आसा जेजू ह्या सर कुटुंबांनी रास करून दी आनी सर कुटुंबां आमची बऱ्या बावर्तान जिवंक ह्या वेळार आमी मागया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर हो सौतकन आमी भेटोवन दिवया सर धार्मीक याजक आनी लायिका पासत तांचो वावर तांचे मिसांव जेजूक मानवाले जावं जेजूच्या कुशे प्रमाणे तांचे मिसांव मुखार व्हरूंक हर एका ताळणेचे जैत व्हरचे खातीर आमी मागया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर या क्रियेच्या कणा वेळार आमी मागया राष्ट्रामध्ये इराण इस्रायल अमेरिकामध्ये जावचे झुजू बेगीनच अखेर जावचे खातीर ह्या राष्ट्रांच्या अधिकाऱ्यांक देव तांचे मोत उजाडावन दी ह्या झुजांत हांव जायते निरापराधी जीव बली जाल्यात
जायते राष्ट्राचो परिणाम बघता आम्ही हांगासर तसो अनुभव करता. देव ह्या सर्वांची मना उजवाडावन दी आनी बेगीनच झूज आखेर जावन दी आनी शांती समाधान स्थापीत जावन दी म्हूण मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कुडणी रग आत्मो आनी देव पोट फरीक बोनापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा काकूट आमची कर. हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा काकूट आमची कर. हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा काकूट आमची कर. मोगाळ आणि दयाळ जावन आमचो सुमी भोव पवित्र एवकरिस्तांत आमचे मुखार हजर आसा. ताका आमी आमची मान भागोवया आनी गावया की आराधन तुका. Jesus,
पवित्र साक्रामेंतांत हाजीर आसच्या जेजू, तुका आमी नमान करता, तुका आमी काळसांतावन दिन वाचता. जशें तूं गेत्सेमनी मोळ्यांत दिंब्यांनी तुज्या बापा मुखार सट पडलोय, तेच रितीन आमी तुजे मुखार मागण्यान आनी ध्यानान येता. आमचे कश्ट आनी दूख, सूख आनी संतोष, दादोसकाय आनी बेजाराय तुका आमी सांगता. उंड्या रुपार आसच्या जेजू, तुज्या हाजीरपणान आमकां भर. हो थोडो वेळ तुजे लागीं येवंक आनी तुजे संगी एकवट जोडूंक आमकां तूं फावो कर. इजाया प्रवादींच्या ग्रंथ अध्याय 40:1 वाक्य 10 अशें म्हणटा. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा. खबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. आमी आतां आयकल्या बरवशाचे उतरां आम्हा सर्वांक दिल्या आमच्या सोम्याक आमची उतरां रुपी आराधन करया. आमची जबाब आमी तुका आराधन करता येसुमिया. आमी तुका आराधन करता येसुमिया. देवा बापान बसयल्या थारोका आमी तुका आराधन करता येसुमिया. प्रवाद्यांनी तुझे येणे सांगून दिल्ल्या सडवंदरा आमी तुका आराधन करता येसुमिया. अंकवारीचे कुशी गर्भ संभवल्या देवा पुता आमी तुका आराधन करता येसुमिया. देवदूताच्या गायनामध्ये या संसारी आयिल्ल्या मनशा बाळा आमी तुका आराधन करता येसुमिया. नजरेतल्या भगवंत कुटुंबाच्या सांद्या आमी तुका आराधन करता येसुमिया. मुरयेचे हाती तेंपलांत भेटयल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुमिया. आवय बापाय खाल जाल्ल्या जेजू नजरेना आमी तुका आराधन करता येसुमिया. मरणातावन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुमिया. पातकांचेर जैत वेल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुमिया. आमचे खातीर बापा लागीं विनंती करच्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुमिया. आमचो सोमी आनी देव जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुमिया. सांसवांचे वांचेल अध्याय 14 वळ 27 अशें म्हणटा. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत करची सोडा, तुमी भियेवचे नाका. आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टा वेळी खंत करिनासतना जेजूचेर मात्र पातयेता मन एक गितांद्वारे आमी ताका आमचे भास दिवया. आमी सर्व उबे रावया आनी गावया गीत तुजेर हांव पातयेता. तुजेर हांव पातयेता, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता, जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार. तुजेर हांव पातयेता, जेजू मोगाळा.
हालेलुया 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 हांव पाती धांव जिजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जिजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पात येता जिजू मोगाळा. दयाकन सर्व आम्ही बसया. सामाते वचे वांचेल अध्याय 11 वाक्य 28 तावन 30 म्हणसर वाचतना आम्ही अशें आयकता. येया मुझे सरशी सुमेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो आनी वजन वावयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक मुझे जू वावूंक सुलभ मुझे वोचे हाडू. हे उतर आमी नियाळतना आमकां 2 संदेश मेळटात. पयले, ह्या संवसारांत कश्टूंचे मनीस आसात आनी दुसरे, तांचे सांगाता जेसूय आसा. कश्टांक अर्थ आसा म्हूण आमचे दिसपडटे जिणेंतले थोड्यो सांगती आमकां स्पश्ट करतात. गंधाचो कुडको झरयलेलो तितलो बरो, कारण तो सुगंध परमळ दिता. कोबातावन रुचीक पिवन वा साकर तयार जावंक जाय तर कोबो पिठो जायचे वा आपणाकच ताणें घाण्याक दिवचे. तशेंच कश्ट दूख भायल्यान देखतना नश्टां आनी बेजारायेक कारण म्हूण दिसतात. पूण कश्ट मनशा जिणेक अर्थ दितात मात्र न्ही, आमचो भावार्थ थीर करतात. कश्टांत आमचो भावार्थ थीर जावचे बराबर आमी सबार लिसांव शिकता. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमकां कश्ट, बेजाराय, पिडा ह्या आमच्या कुटुंबांत आयिल्ल्या समस्ये वेळी खंयच्या रितीन आमचो सुमी आमच्या सांगात आसलो म्हूण मौनपणी उगडास काडया आनी काळजाच्या गुंडायेतावन सोम्याक आमी अर्गान दिवया. आमची जबाब अर्गां तुका इश्टा जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हज्या जिणेच्या हर एका कश्टा आकांता वेळी आदार दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. हांव काळोखांत सासपतना म्हज्या जिवितांत उजवाड दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हजे गुन्यांव आनी अपराध बक्षिल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हाका एकसुरपणांत सांगात दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. हर एक घडी म्हजे हात धरून चलयल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हाका ताळणे तावन राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हजे लागीं सदांच उलयल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. आम्हा सर्वांची पिडा गूण करून बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका इश्टा जेजू. आनी की जायते उपकार देवान आमकां फावो केल्यात. ह्या सर उपकारांक आतां आमी मौनपणी सोम्याक अर्गां दिवया. पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 1 वाक्य 26 अशें म्हणटा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळे मनशाकोळ ताना बरी,
सगळी ताची महिमा तनाच्या फुला बरी. तन बावता आनी फूल जडता, पूण सुम्याचो शब्द ससनाक भाळता. तर आता ससनाक बाळटा तसले सुमयाचे उतर ऐकूंक आणि ते खरेपणे समजूंक पवित्र आत्म्याचे सकत आमी मागून गावया गीत. येवकार पवित्रत्म्या, तुका आमचे मोदें, तुजे सक्तेन आमकां बर, राव तूं आमचे सवय. येवकार पवित्रत्म्या, तुका आमचे मोदें, तुजे सक्तेन आमकां बर, राव तूं आमचे सवय. तूं जिवीत दिवचे उदक, सासनाक वाळची जड, बुजवणदार आनी बुदेनार, सगळेच तूं सलय. येवकार पवित्रत्म्या, तुका आमचे मोदें, तुजे सक्ते आमकां बर, राव तूं आमचे सवय. तुजे सक्तेन आमकां बर, राव तूं आमचे सवय. सर्वेस्पोर तुमचे सुवे आसो. तुमचे सवे असो. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जेजू म्हणालो, येया म्हजे सरशी, सुमेस्त तुमी कश्टतले आनी वजन वोवयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कळत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें, कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाभ, म्हजें वोजें हळू. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भवन बणिनो निरंतर 40 वरांचें आराधन आमी करन आसात. आनी आराधनांत विविध विशय घेवन आमी नियाळते आसा. सुम्य संगता वेळ करसिते आसा आनी विविध तेसांवां घेवन त्या तेसांव पासून आमी मागते आसा. आनी ह्या वेळा ह्या 3 ते 4 वरांच्या आराधनांत मोतीन कोस्टोनसच्या आमच्या भावा भयणी पासून तातूंत आमी आसूंक पुरो वा आमची हेर भाव भयणी ह्या रितीन कोस्टोनच्यांक ह्या सुमयेच्या पांया मुळान हाडन ताची गूण करची सकत ताचे थंय वाळोवन दी. जें कितें तो जिवीत दिवंक आयिल्लो तें जिवीती बरोवन वमताच्या मापान तांकां आमकां मेळोवन दी. हो जावन आसा ह्या आराधनाचो प्रत्येक जावन आमी आदारच्या ह्या 1 घंटेच्या आराधनाचो शेवट. आज संवसार सडीत रितीन घायिल्लो आसा.
झुजाची मोडां दाट जाते आसतना जायतीं संपन्मुळां, जायते पयशे, जायते जीव विबाडलेले आसात आनी मनीस अनाथ जाल्लो आसा. आकांत एकाच्यान आमकां दोस्त जाल्यार फुडार कसो रावत म्हणची भिरांत आनी कडच्यान. असल्या संदर्भार मोगाळ भोवन निबडिनो हें करचें आमी आराधन संवसारांत शांती स्थापन जावचे खातीर आसतना ह्या कुडीच्या विविध अस्कतकायेक लागून पिडेन जावंक पुरो, कश्टांक लागून जावं पुरो, अवघडाक जावं पुरो वा मरणाक लागून जावं पुरो, विविध रितीचो कश्टाचो लोक आमी पळयत आसतना हाच्या की सडीत मापान आनी कोणाकच कळीत नासतना आवाजाविणें जायतो लोक मोतीच्या पिडेंत अस्कतकायेन कोश्टूंचो आसा. हाका आमी एंग्जायटी म्हणटा. फुडारान कितें जायत, फुडार कसो रावत. आनी एक कडची पिडा आसा डिप्रेशन. आपणा लागीं जायतें आसूंक पुरो पूण काळजांत आत्म्यांत एका रितीचें रितेपण आनी ह्या रितेपणा वरवीं आपणा तें कितें आसल्यार ना म्हणच्या एका स्थितीक पावून सदांय दुखी बरयत जिणी जिवची आनी एका रितीची मोतीची पिडा. तिसऱ्यान आमी मनशां कशें आमचें तें कूड आसा तशें आमचें तें बोगणां आसात, आमचें तें मोत आसा आनी ह्या बोगणाक लागून जायते घाय आमी आमच्या जिवितांत अनुभव करता. जावं पुरो कोणे एकल्यान कितेंय सांगलें वा कितेंय आमकां अनुभव करूंक जाल्लें आनी असले घाय आमी आनिकी आमच्या जिवितांत भोवून आसां आनी ह्याक वरवीं आमकां जें कितें जेजून दिल्लें जिवीत संपूर्ण मापाचें अनुभव करूंक जाते ना. आनी आमी आनी कडच्यान एकसूरपणान कश्ट ते आसा. आमचे लागीं समस्या आसा, थोडे पोटी आयकुचें कोणी नान. आयकुचें आसात जाल्यार कशें सांगचें, तो म्हाका कशें समजोतो, असल्या रितीच्या एका भियान आमी जिणी सरतना व्हड व्हड घरांत आमी जिवंक जावं पुरो, घरांत मस्तू जाणां आसात जावं पुरो, म्हाका फेसबुकार सोशल मिडियार जायते फॅन्स आसात जावं पुरो, पूण भितरल्यान एका रितीचें एकसूरपण दोसता. भोवन आनी भयणीनो, असल्या पिडेंत कोश्टूंचीं जायतीं आसात. सायकॅट्रिस्टा लागीं, कावन्सिलर लागीं तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर वोडेक लायनच आसता. म्हणटना आज मनीस असल्या एका पिडेंत हांव कितलें कश्ट येता म्हणून आमी समजूं येता. आतां असल्या संदर्भार कोण आमकां आसरो, कोण आमकां बुजवण, कोण आमकां धैर्य, हो जावन आसा जेजू पवित्र येवकरिस्तान आसो. आज आमी आत्तां आयकल्लें तें उतर म्हणटा की येया म्हजे सरशी सुमेस्त तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वोवयतेल्यानो. म्हजें जो तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी हांव तुमकां समाधान दितलो. भोवन आनी भयणीनो, भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसां आनी ह्या दिसाचीं वाचपां आमी नियाळटा आसतना आमकां समजता की जेजून कितल्या मापान एकसूरपण अनुभव केलें, कितल्या मापान ताच्या बोगणांक धोको जाल्लो, कितल्या लोकांनी ताचो तिरस्कार केल्लो, न्हय परक्यांनी, न्हय ताची वळख नातल्यांनी, बागार आपणाच्याच मनशांनी. आपणेंच उंड्याचो कुडको दिल्ल्या त्या जुदासानच ताका विक्रीत केलें म्हणटना कसली बेजाराय जेजूक भोगलेली ना. गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू एकसुरो जालो आनी खुर्सार त्या वळवळ्या मदें मरतनाय तो एकसुरोच उरलो. भोवन आनी भयणीनो, हातून आमकां समजता की जेजू आमचे कश्ट जाणा, जेजू आमचें एकसुरपण जाणा, जेजू आमची बेजाराय जाणा. त्या देखून तो म्हणटा येया म्हजे सरशी. आज ह्या पवित्र येवकरिस्तान जेजू आसा आनी तेंच आमकां तो म्हणटे आसा येया म्हजे सरशी
आनी हांव तुमकां विशेव दितां. कसलो विशेव हो? तो विशेव जावन आसा आमच्या आत्म्याक ताणें दिवचो विशेव. जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या वेळार ताणें दिल्लें पयिल्लें देणें आनी पयिल्लो उलो जावन आसा शांती तुमकां, शांती तुमकां. आज आमी ही शांती आमच्या जिवितांत सोदून भायर वेचें न्ही, पयस धांवचें न्ही, बगार जेजू सरशीं आमी धांवून येवंक जाय. त्या देखून जेजू हांगासर आमकां राखून आसा. सर आमची पिडा, सर आमची सलवणी, सर आमचें एकसुरपण, सर आमचे घाय, सर आमचे बोगणांक जाल्ले आघात, जावं आमची एंग्जायटी, डिप्रेशन, हें सगळें जेजू सरशी हाडया. जेजूक आमी समर्पया. एवकरिस्तान जेजू आमकां अनाथ करना, बगार तो आमकां ताचो सांगात दिते आसा. संवसार सरप्रियान हांव तुमचे संगी आसा म्हणटलो जेजू ह्या पवित्र एवकरिस्ता मुखांत्र आमचें तें आसा. आमकां तो राखून आसा, ताचो आमकां सांगात दिते आसा. तर मुखार भोव न्ही बडिनो, कसल्या रितीचें एकसुरपणांत आमी दोस्ते आसा, कसल्या रितीचें एंग्जायटी म्हाका आसा, कसल्या रितीचें स्ट्रेस म्हाका आसा. किर्तनकार म्हणटा, देवूचो म्हजो आसरो आनी म्हजें डाल, ताचे विणें म्हाका दुसरो कोणूच ना. सांपावलो म्हणटा, जर सोमी म्हजे सांगाता आसा, म्हाका विरोध रावतलो कोण आसा. जायते फावटी एकसुरपणांत आसतना डिप्रेशनाक वळख जाल्ल्या वेळार आमकां आमचेरच दुबाव येवचो आसा. आमच्या भावार्थाचेर, आमच्या सुमयाचेर आमकां दुबाव येवचो आसा. त्या देखून आमी आनिकी भावार्थान दंडळचें आसा. जर जेजून पवित्र पुस्तकान दिल्ली ही बसवणी आमी परत्यान परत्यान मोतीक हाडटा, परत्यान परत्यान रिपीट करता, आमकांच आमी धैर्यान भरता. जेजूचें उतर जावन आसा, येया म्हजे सरशी. जें कितें तूं सोंसताय तें तुजें की पयलें हांवें सोंसलां, आनी तें सोंसचें कशें म्हणून हांव तुका दाखयतां. जर तूं म्हजे संगी आसाय, तूं एकसुरो न्ही, हांव तुजे सांगाता आसा. भोव न्ही बडिनो, संवसारांत असल्या एकसुरपणांत कोसटोच्या, असल्या एंग्जायटीन आनी स्ट्रेसान कोसटोच्या, एकसुरपणान जियेतल्या मनशांक आज आतां ह्या एवकरिस्ता जेजू मुखार हाडया. जर आमकांच असले पिडा आसा जाल्यार, असलें एक उणेपण आमकां दोस्त जाल्यार जेजू मुखार हाडया. जेजूच्या बेसांवांनी, जेजूच्या सांगातपणान तें आमी बरया आनी ताचें बेसांव घेवन आमी सदांच संतोशान, समाधानेन ताणें हाडिल्लें जिवीत संपूर्ण मोपान अनुभव करून जियोवचीं मनशां जावया. कीर्तन 46 वाक्य 1-3 म्हणसर आमी अशें बसता. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन परतीत जाल्यारी, दर्याचें उदक गरजून फेनत जाल्यारी, आनी ताचे उसंबळे दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियेवची ना. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें खोटें. असल्या बुजवण्याच्या उतरां आमकां दिल्या जेजूचे बुजवण आमी आमच्या सालत्या जिवितांत अनुभव करूंक शकल्या ओंगी म्हूण एक घडी मौन रावन आमकां समी विचारया. आमी सुकल्या तर एक घडी सोम्या कडेन आमी बोगसणे मागया. हर एकल्या कश्ट आसात, पूण कश्टांती आमी जैत जोडटा. कश्ट जाल्या सांगता देव आसा म्हूण जेजूनच आमकां शिकयला. म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात म्हूण तो सांगला आसता.
देवाची ससाई नासता आमकां कितेंच करूंक जायना. कश्टांती आमी ताच्या हातांत आसा म्हणल्यार थीर बरो असो आमचो जावंक जाय. आमकां कश्ट येताना कश्ट जाल्यार जेजूचेर मात्र दिश्ट लावया. तसो पाटलाव करतल्यांक कश्ट मेळटले म्हूण ताणें शिकयलां. कश्टांत आमचो भावार्थ थीर जाता आनी देवा सरशी धांवूंक आमी शिकता. आम्हा सर्वांच्या कश्टा वेळी आमकां सांबाळचो सुमी म्हणटा, तुमी चंचल आनी कंगाल जायनाका आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो. तर आतां उबे रावून एक गीत आमी गावया जिणेंतल्या कश्टा वेळार. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी बोरतात दुखांनी सुख रसलोलो तोसू सांबाळता सदा. चंचल जायनाका कंगल जायनाका आस्तोलो पोंत पोरयान लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका कंगल जायनाका आस्तोलो पोंत पोरयान लागींच हांव तुज्या. सर्व आमी बसया. रोमाकारांक बरयिल्लें पत्र अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 5 जावन 30 आनी 9 अशें आमकां आयकूंक मेळटा. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळीं करतलो. कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाना जेवणाचो वा नेसनाचो तातवार, आपाय वा तलवार. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुजे पासत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात. कातरूंक व्हरतात त्या बकऱ्या बरी आमकां लेखतात. जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिपात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं सैमवर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं वा फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं पाताळ जावं, कोणीय जावं कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्यांतय आमकां मेळ्ळेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. ह्या उतरांचेर भरवसो दवरून आमची प्रार्थना देवा बापा मुखार आमी उबारया. सर्व आमी दिंबेर सरपडया. आमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. दयाळा बापा, मानसीक पिडेन कश्टतेल्यांक तुजो दैवीक संगात दी आनी तांची सेवा करतेल्यांक तुज्या मोगान आनी सुस्निकायेन बर म्हण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. दयाळा बापा, आमाल पियोवण्याक आनी इतर वायटांक सांपडून कश्टतेल्या सौर क्रिस्ती कुटुंबाक सुटका दी म्हण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. दयाळा बापा, देदेस्पोर आनी असहायक जावन जिवनांत निराशी जाल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांक
तांच्या निरासपणांत हांव सुटका दी म्हण मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. मोगाळा बापा, वाडोवन येवच्या भुरग्यांनी तांचे ते आसो कीळपणाचो मनोभाव पयस करून बऱ्या शेगुणांनी आनी भावार्थाच्या देण्यांनी वाडाशे कर म्हण मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. मोगाळा बापा, संवसारांत झुजां आनी असमाधान आसच्या जाग्यांची आनी लोकांची बिरमोत पाव आनी बेगीनच शांती समाधान स्थापीत कर म्हण मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. दयाळा बापा, अर्थीक अडचणी आनी रिणां वरवीं कश्टतेल्यांक तशेंच दुबळीकायेन आनी इतर संकश्टांनी कांगाल जाल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांची बिरमोत पाव आनी तांकां तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हण मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. सर्गींच्या बापा, संवसाराच्या विविध जाग्यांनी दोगदोनेक हिंसाचाराक आनी शोशणेक बली जाल्ल्या क्रिस्तांव भावां भयणीक गरजेचें रक्षण बुजवण आनी न्याय बेगीनच लाभय म्हूण तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवे मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. सर्गींच्या बापा, इगर्ज मातेक विरोध करच्या अक्रिस्तांव भावंडां संघटना आनी तांच्या मुखेल्यांतय शुभोर्ता आयकूंक आनी तुज्या पुताक स्विकार करूंक आसच्यो सर्व अडकळी आनी बांदपास काडण घाल म्हूण तुज्या पुता जेजूचे नांवे मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. सर्गींच्या बापा, अख्ख्या संवसारांत दोगदोनी भोगच्या क्रिस्तवांनी तांच्या विरोध्यांक काळजांतान बोगसूंक गरजेची कृपा दी म्हूण तुज्या पुता जेजूचे नांवे मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसू मिया. हे घडीभर आमी मावून रावया. ह्या वखदां आमी हांगा हजर जाल्या. जायत्यो आमचे थंय विनवण्यो आसात. जायत्यो गरजो आमी हांगा हाडून आयल्या. आमच्या कुटुंबांतल्यो जावंक पुरो, हेरांनी आमकां तांचे खातीर मागूंक सांगलां जावंक पुरो. ह्या वेळार त्या सर्वांचो आमी उगडास करया. आमच्या शेजारा, आमच्या कुटुंबांत कोणे सर आमकां मागूंक सांगलां, सर्वांक आमी ह्या साक्रामेंतल्या जेजू मुखार हाडया आनी तांच्या इराद्या पासत मावूनपणी मागया. ही सर्व आमची मागणी घाल जेजून शिकयले मागणे म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. हो एक वर देवान आमकां हांगा येवंक फावो केला आसता. आमी ताका काळजांतान अर्गां दिवया. सर्व आमी उबे रावून गाव्यांक गीत सगळ्या काळजान सुमया तुका नावाडटा. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता. सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गा तुका होगुळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गा तुका होगुळाप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. मागणे ताय संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या सांगा दिताय. मागणे आयकाताय संतोष लाभयताय, सुख दुखांत आमच्या
सांगा दितां अर्गां तुका होगळाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळटा सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळटा अर्गा तुका होगळाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका
उलयल्ल्या जेजूचेरच दिश्ट घालया. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सशी येवंक सोडा म्हणलो जेजू. भुरग्यांची कितली पर्वा करतालो म्हूण आमी पळयता. ल्हानपण या आपणाचें उणेपण लेखचें सर्गीच्या राजाक भितर सरूंक अति गरजेचें. ल्हानपण म्हळ्यार फकत प्रायेंत ल्हान न्ही, बगार आत्म्याचें रितेपण. आनी असलें ल्हानपण आपणावंक जाय तर जेजू कशें आपणाकच देवाच्या बापाक खाली करता, बापाच्या कुशे मुखार आपणाकच खाली करता, त्याच प्रमाणे ह्या घडये देवाची कुशी जाणा जावंक आनी असलें ल्हानपण आपणावंक ही भुरगीं आमकां आदार दिता आसतना आनी देवाची स्तुती गावया.
पातका सगळी आप te kanbusyami. वाकमानवरली जावन चलचें वट्यांतलें वट्टें देणें. शुभ वार्ताच आमकां गवाय दिवन सांगता जेजूच्या तेंपलांत भेटयल्या उपरांत तो आपल्या आवय बापाय सांगाता जियेलो तांकां काल जावन सोल्लो. सोम्याच्या आत्म्याच्या बळान तो शेगुणांनी वाडलो. आयच्या दिसा जेजूक आमी नमान करता आसतना ह्या घडये उगडास हाडया. हजारो बाळांचो दंसो समहार जशें जेजूच्या जल्मा वेळार जालो तशेंच ह्या घडये जाते आसा. जायत्या भुरग्यांचे नेणटेपण तांचे तावन काडन व्हेल्लें आसा. जायत्या भुरग्यांक वडांच्या आशेक लागून कश्टांनी संपडायिल्लें आसा. जायतीं भुरगीं
राष्ट्रांच्या सुखी खातीर ह्या मतलबीदारांच्या सुखीक लागून वाट सुकलेली आसात, अनाथ जाल्लीं आसात. ह्या आमच्याच कुटुंबांनी जायतीं भुरगीं आवय बापायच्या बेपारवक लागून तांचो हुस्को नातल्ली तशीं अनाथा सारकीं जिवन आसात. आनी हाच्या की चड करून इस्रायल परजेक देव उगडास करून दिता. तांकां रचल्लें देवान आनी नित्यानुसार त्या आपल्या परजेक सारक्या वाटेन चलोवन वचचें काम ताच्या परजेचें आनी ताच्या मुखेल्यांचें. सगळ्या आमच्या भुरग्यांचो उगडास काडया आनी जीं भुरगीं देवाची काकूट मागती आसात, सोर करून सांडलेलीं आसात, ह्या भुरग्यां तर्फेन आमीन्स साक्रामेंत आशिल्ल्या जेजूक उलो मारया. तो आपल्या आवय बापायक काल जावन सोल्लो, शेगुणांनी भरलो आनी देवाचो आत्मो ताचेर आसुल्लो. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाई तूं म्हज्या पांयां तळा. सगळीं आमी देवाची भुरगीं, आमचेंच भुरगेंपण उगडासाक हाडया. त्याच प्रमाणे हर एका नेणट्या भुरग्याक बरो सांगात मेळच्याक, बरें मुखेलपण मेळच्याक ह्या कंतारा वरवीं आमी देवाक उलो मारया.
सिराकाचे पुस्तक आमकां अशें सांगता, तुजे कडेन गोरवां आसात तर तांची जतनाय घे, तांचे वरवीं तुका फायदो आसा. तांचे वरवीं तुका फायदो आसा जाल्यार तांकां सांबाळ. तुका पूत आसात तर तांकां शिकोवन दी. तांच्या ल्हानपणांत हांव तांची गच बागाय. तुका दुवो आसात तर तांकां निस्कळ सांबाळ. त्याच प्रमाणे भुरग्यांक उगडास करून दिता. सगळ्या तुज्या काळजान तुज्या बापायक मान दी. तुज्या आवयच्या प्रस्तुतपणाची दूख विसर नाका. तांणी तुका जल्म दिला म्हूण उगडास दवर. तांणी तुजे पासत केलां तें तुज्यान कशें फारीक करूंक जायत. त्याच प्रमाणे जर तर भुरगीं वाट चुकोवन गेली, आमचो नश्ट कितल्या मापाचो जायत म्हणून आमकां तेंच पुस्तक परत्यान उगडास करून दिता. पातक्यांची भुरगीं कांटाळो येवंक लावनची भुरगीं अधर्म्यांच्या घरांनी ती रावतात. पातक्यांच्या भुरग्यांच्या दायजाचो नाश जातलो
आणि तांची संतत सदांकाळ अकमान भोगतेली. भुरगीं आपल्या अधर्मी बापायचें दूषण करतेली, कित्याक तांचे वरवीं ती अकमान भोगतात. अधर्मी मनशानो तुमचे काटा, कित्याक महोन्नाचे जे धर्मशास्त्र तुम्ही सांडला. तुमकां भुरगीं आसत तर विघ्नां तांचेर येतली. हस्कार सुस्कार सोडूंक तुम्ही तांकां जल्म दितेल्यात. मातयेंतले येता ते परतून मातयेक वेता, तेच परी नश्टी मनशां शिरापतावून नास जातेली. ह्या घडये उगडास करया हें देवाचें उतर आयकत आसतना कितली व्हड जबाबदारी आमचेर आसा, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर. बरें आसा तें आमच्या भुरग्यांक दिवंक आमकां कायदो आसा. त्याच प्रमाणे तांकां नितीच्या वाटांनी चलोवंक बरें तें शिकोवंक आमकां कायदो आसा. जेजूय तरी आपल्या आवय बापायच्या कुशेकाल 30 वर्सां पर्यंत गुपीत जिणी जियेलो. हर एका संगतींनी तो तांकां काल जालो. आनी ह्या गुर्ताक लागून फुलटण शीन म्हणलो अपुर्वंत बरयणार आमकां अशें शिकयता. मोरये विशीं थोड्यांच बरयल्लें आसा. मातेवाच्या आनी लुकाच्या सुवार्तेंत. पूण मोरये विशीं जायतें बरयल्लें आसा, कित्याक जें कितें पूत तेंच ताची आवय. आवय बापयतावन जेजू सगळे आपले शेगूण शिकलो. मनशा सैमातो जाल्ल्यान ताणेंय शिका जाय पडलें. देखून जेजूय जर तर ल्हाना व्हडा सांगता बरसालो, दुबळ्यांची ताका दया आसली, पातक्यांक ताणें बक्षिलें, कुरड्यांक दिश्ट दिली, सक्कां सांगता सक्कट जावन तो चल्लो, जाल्यार हें सक्कट शिकुल्लो तो आपल्या आवय बापायतावन. मागया आमी साक्रामेंतांत आसल्या जेजूच्या संवसारी जिणयेच्या कारणाक लागून सगळ्यांक आमकां आनी सगळ्या आवय बापायंक असलेच शेगूण मेळूंक जेजू सारकें तांच्या भुरग्यांचो तांणी पोस करूंक आनी भुरग्यांनी तांच्या आवय बापाय काल जावन चलोवंक. हे कन्नड गीत आमी आतां गाया. ओ येसुवे ನೀನು ಸೇವೆ ನಾನು ಮಾಡುವೆ ಹೆಂಗಾಯ್ತು आसतना हांगासर ही सेवा दिवंक आयिल्ले ह्या भुरग्यांक सांगता तांकांय देव देण्यावंत राखूं. त्याच प्रमाणे आमच्या भुरग्यांकी जें कितें बरेंपण ताणें दिलां तें 100 मापान वाडोवंक देव आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण ह्या घडये ह्या कांतारा वरवीं मागया.
ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ನನ್ನ ಮಾನವ ನೀನಗೆ ನಾ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆ ಮಾಡಿದೆ. ನನ್ನ ಪಾದ ಕರ್ತನೆ ತಾಕೋ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ. ನನ್ನ ಸ್ವರವು ನಿನ್ನದೇ, ನಿನ್ನ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಲಿ. ನನ್ನ ಬಾಯಿ ಕರ್ತನೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ಸಾರಲಿ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯದ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿಸುವವನು ನಾನಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ದೇಗುಲದಿ ಎಂದೆಂದು ನೀನೇ ನೆಲೆಸಿರಯ್ಯ. ನೀ ಚಿತ್ತನ ಮಾಡುವೆ, ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸು. ನಿನ್ನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ನಾನಿರಲು ಧೈರ್ಯ ನೀ ತೋರಯ್ಯ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯದ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯದ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ.
सांजुआंच्या सुवार्तेन आमी आयकता हेने जेजूची आवय ताच्या आवयची बहीण क्लिओफसाची पतीन मरी आणि मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आणि तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. त्या घडयेत हांव त्या शिसान तिका आपणाची कन घेतली. जेजूस जावन आसा तो एकलो कुरपेची झर. कुरपा आमचेर वाळटा जेजून दिल्ल्या आत्म्यांत हांव. पूण ह्या कुरपेचो उपकार जावन ताणें आमकां ताच्या पयलेंच ताच्या आवयक दिलां. ती ह्या कुरपेची झर. आपल्या पुताक जल्माक हाडच्याक लागून देवान आपल्या पुताच्या आवयक निष्कळंक सांभाळली आणि ह्या निष्कळंकपणाचो गुर्त जावन तिका सरकार कुडी आत्म्या सयत घेतली. केदो तो मान साक्रामेंतांतल्या जेजून आपल्या आवयक दिलो. संवसारी योजना प्रमाणे मोरयेन विशेष कांय केल्लें ना, तरी पूण देवाच्या कुशेक खालती मान घालूंक जाय तर तिचे थंयच ह्या कुरपेची झर आसली. आपल्या पुताक सगळो संवसार नेगारतना मरी गुपीतपणी ताका सांगात दिता, कित्याक काळजांत हांव ती जाणा आसली, हो ताचो तिचो पूत वाट सुकोवंक ना. बगार उपरांत क्रमेन कुरपेचो आदार तो सगळ्या जनांगांक जातलो म्हणून. कुर्सार आसतना सयत तो आपल्या आवयची पर्वा करता. तिका आपल्या लक्षिल्या शिसा जुवांच्या हाती ओपसिता. मोरी हरी एक घडी आमकां तिच्या पुताशी येवंक उलो दिता, सांगात दिता, आपयता. देखून येवकारिस्तांतलो जेजू जर निमाण्या जेवणा वेळार घेयात खायात ही म्हजी कूड म्हूण आपणाकच दाखयता, तर मोरी आपल्या पुताकी दाखोवन सांगता, घेयात खायात ही म्हणजे हो क्रिस्त आपणाची कूड. असले ह्या कुरपेच्या झरीक नमान करया, कित्याक मोरये सारख्या अपुरबायेच्या आवयक ताणें आमकां दिल्या. आमी ह्या कुरपेच्या झरीक सांबाळूंक आसा, म्हणजे जे साक्रामेंत आमी जोडल्यात ते. देखून ह्या घडये गावया गीत तुजे थंय आसा वाळची झर सोमिया. आनी हे गीत गायत आसतना सगळ्या आवय बापाय खातीर मागया, त्याच प्रमाणे भुरग्यां खातीर. सगळी आमची आवय बापाय मोरये आनी जुजे सारकें बरें आसा तेंच आपल्या भुरग्यांक दिवंक. सगळो संवसार तांकां साडीत जाल्यारी केडीत जाल्यारी आपल्या भुरग्यांक कितें बरेंपण दिलां तें समजूंक आनी ताचेर अभिमान पावोवंक आमच्या आवय बापाय फावो करूं. आनी आमची भुरगीं देण्यामोंत त्याच प्रमाणे कुरपे बरीत जावं म्हूण ह्या गितान मागया.
तुझे थई असावे शिव सोम्या तुझे थई असा समाधान तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुझे थई आसा दैविक संतोष सोम्या तुझे थई आसा उजवाड तुझे थई आसा बोगसाणे सोम्या तुझे थई आसा दैविक मोग तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता होजया प्रवाद्यतय देव सांगता इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो पूण जितलें चड हांवें तांकां उलो केली तितलें चड ती म्हजे तावन पयस सरली एफ्राइमा तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत इस्रायेला तुका दुसऱ्यांच्या अधीन करूंक म्हज्यान कशें जायत म्हजे काळीज म्हजे भितर परता दयेन म्हजी अंतर्मळां लासता हांव म्हजो राग काडचो ना हांव एफ्राहिमाचो परत्यान नाश करचो ना कित्याक हांव देव न्हय मनीस पळया वो अपुर्बायेचो प्रवाद होजया मुखांत्र देवान केल्लो इस्रायल भुरगो आसतनाच हांवें ताचो मोग केलो आमकां जल्माक हाडिल्लें ताणें आमकां अस्मिताय दिल्ली ताणें आमकां खरो भावार्थ मेळसो केल्लो ताणें आपल्या भुरग्यांक उखोलन पोल्याशी हाडटल्या भाशेन हांव तांकां जालो म्हणटा देव हांवें बागबोन तांकां जेवण वाडलें गडीभर उगडास करया आमकां मेळिल्ल्या बरेपणाचो जर आमी ह्या घडये जेजू मुखार आसाव तर आमच्या आवय बापायन आमच्या वडिलांनी आमकां दिल्लो भावार्थच हाका कारण देवा लागचें बोगसानय मागया कित्याक आमी अधर्म्या बरी ताचे दावन पयस दावल्ली आसाव तरी पूण एक आवय आनी बापय नाका नाका म्हणच्या भुरग्यांक बळावन तरी बरेंच दितात तांच्या तोंडाक लायतात तांकां आपुरबायेन वागयतात त्याच प्रमाणे आमच्या बापान आमकां वागयलां देखून तो म्हणटा
हांव म्हजो राग काडचो ना. देखून जावं पुरो नेणट्या बाळान तावणू आयिल्ली स्तुती देवाक चड मानता. ही भुरगीं हांगासर गायता आसतना ही सगळ्या भुरग्यां तर्फेन हांगा आसात म्हणलें मोतीक वरया. आमचेय बाळपण मोतीक हाडया. जें कितें येदोळपर्यंत आमच्या जिणयेंत आमकां भोगूंक मेळ्ळां, जर तर कितेंय कोडू आसा, कितेंय वायट आसा तें फाटीं सोडया आनी नव्या उमेदीन देवाची साकरी करूंक फुडें सरया. गावया गीत तुजो हांव मोग करतां, जेजू तुजो हांव मोग करतां.
जें कितें उणेपण आसा तें निवारूंक, जें कितें गायिल्लें आसा तें गूण जावंक, आनी जें कितें बरें आसा तें वाडूंक ह्या घडये जेजूचो आदार मागया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळचें चड करून पुरपुरे. जायत्या आवय बापायच्या तोंडांत तावन पुरपुरेच आयकूंक मेळटात. भुरगीं आवय देई जाता आसतना, माणसुगी होगडायत आसतना, सांगल्लें आयकनातल्या वेळार, शिकपांत बेपरवा दाखयतना, आनीक हजारो कारणां आसात. त्याच प्रमाणे भुरग्यांक तावणी पुरपुरे आयकूंक मेळटात. आमची आवय बापाय कित्याक इतली स्ट्रिक्ट, कित्याक आमकां हेरां सांगता बरसूंक दिनात, कित्याक आमचेर इतली जबाबदारी घालतात, कित्याक आमच्या फाटीकच लादल्यांत. खरी एक कारण आसा. तरी जाल्लें बरेंपण आयच्या दिसा वाखाणया. जावं पुरो भुरग्यांक तावून, जावं पुरो आवय बापाय तावून, आमी दाखयल्ल्या बऱ्या मनाक लागून आमचो समाज आणकी चलते आसा. कुटाम म्हणलें उरलां. बरें करता आसतना आमकां वायट मेळ्ळ्यारी आमी सोंसणीक जाल्या. हाका सगळ्या कारण आमकां आसचो एकलोच देव ताणें जावन कश्ट सोसून आमकां मेल फांगत घाल्या. एक घडीभर सगळीं दोळे धांपून आमच्या कुटुंबांत आमकां मेळिल्लें बरेंपण मदीं हाडया. खेडूंक दुरसूंक कारणां 100 आसात तरी ह्या घडये बरेंपण चिंतया. एकामेकाचो त्याग, कश्टामध्येय तो मोग, थोडेंच आसल्यार दादोसकाय, बरेंच जातलें म्हणलो भरवोसो. न्ही ह्या सगळ्याक जेजूच एकलो कारण. ताणें दाखयल्ल्या त्या बरेपणाक लागून. दिनवाशी जाया, भुरग्यां बरी नेणटी जाया आनी देवाक अर्गां दिवया. कितल्या मापान जाता तुमकां ह्या हिंदी भाशेच्या कंतारांत सांगता मेळया. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा.
तुझे ही मैं प्यार करूं, तुझे ही मैं प्यार करूं, तुझे ही मैं प्यार करूं और मुड़ के ना देखूं, तेरे पीछे मैं चलूं, तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना तेरी करूं और मुड़ के ना देखूं, तेरे पीछे मैं चलूं, तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना तेरी करूं और मुड़ के ना देखूं। भाऊ बहिणीनो, मुखल्या वराक आम्ही जेजू मागणे करता. जेजू मागणे हे जेजू मागणे म्हळ्यार कितें? जेजूचे मागणे न्ही, जेजू मागणे. कुरुड्या बार्तिमेवान उलो केल्ले मागणे. जेजू दाविदाच्या पुता मुजी बिरमोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता मुजी बिरमोत पाव. थोडी जाणां भोवशा हेर कोंकणी समजनातली आसात. We are going to pray the Jesus prayer. The prayer of blind Bartimaeus, who shouted out, Jesus, son of David, have mercy on me. Jesu Davidacha puta muji birmot pav. इतले मोती कोरया. हे मागणे जशे आमच्या मोदें कोंदासो तेर्स आसा त्या प्रमाणे उदेंतीच्या गांवांनी, ओरियंट म्हणटा आमी त्या गांवांनी हे जेजू मागणे करतात.
आमच्या हातांनी कोंत आसल्या बरी ते एका नमुन्याचो सर कर्ण चड करून उलन कितें सुताचो सर कर्ण हरी एक घडये मागते आसतात. तुम्ही कांय आमच्या भोंवतणीच्या मुस्लीम भावा भयणी लागीं सांगता पळयल्यार तांच्या हातांनी एक सर आसता. तो सर तांचो न्ही, तांणी आमचे तावन कॉपी केला. आमचे तावन उदेंतीचे आमचे क्रिस्तांव असलो सर वापरन निरंतर उठतना बसतना भायर वेतना भितर येता आसतना हरी एक घडये जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हूण उलो मारतात, मागणे करतात. देखून हे मागणे करता आसतना आतां तुमकां जाय तर लागीं लागीं बसल्यान जाल्यार इल्लेशे पयस सरा. कोणाय की तुमकां हात विस्तारूंक जाय तर, हात उबारूंक जाय तर, या तुमच्या हातांनी कोंत आसा तर कोंत तुमी वापरी येता. अप्रूप तुमकां एक अवकाश मेळ्ळो जाल्यार, गुंतूंक खबर आसा जाल्यार असलो तो एक सर करा. कितल्यो मोनयो या कितले गांस कितले तांतू आमकां मोनयो आसूंक जाय. एकच 33 जेजूच्या जिणयेची वर्सां, या 50 या 150 साम्स किर्तनां आसल्या बरी 150 कितलीं तुमकां जाय आसल्या प्रमाणे. तुमच्या घरांनी जर तर मोडलेलीं कोंतां आसात जाल्यार तीं कोंतांय वापरन तुमी असलो एक सर करी येता. थोड्या वेळान हांव ही शुभ वार्ता वाचतां. गमन दिवन ही शुभ वार्ता आयकुया. ताजे उपरांत तुमकां निर्देश दिल्ल्या प्रकार आमी दोळे बंद करतले हांव आनी आमी तुमकां परत्यान सांगता पर्यान आमचे दोळे तशेंच बंद करन सांगता पर्यान आमी तशेंच रावचें. उपरांत निमाणे आमचे दोळे उक्ते करचे. भविष्य कांय 50, 100, 200 फावटी आमी जेजूचें नांव उलो करतले हांव. शुभ वार्ता आयकुच्या खातीर सगळीं उबे रावया. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. अशें जेजू आनी ताचे शिस यरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिको तावन आपल्या शिसां सांगता तो बाईसन वेताना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवां तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतालो. नजरेचो जेजू हे वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हूण व्हडा ताळयान तो भोग मारूंक लागलो. साबारांनी ताका भेस्टायलो. साबारांनी ताका तोंड ना म्हूण भेस्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हूण तो आनीकय व्हडा ताळयान भोग मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस कुरड्याक आपूण म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्या ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सटकन उठून तो जेजू सशी आयलो. जेजून ताका ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें गरज म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गुण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हे वाकानी तुका क्रिस्त. बसात. जेजूचें नांव निरंतर उलो मारच्या पयलें थोड्यो संगती आमच्या मतीक व्हरया. आमी भाग्यवंत हप्त्यांत आसां आनी एका दिसान आमी जेजूच्या निमाण्या त्या घडयां भितर फुडें भितर सरता.
हे बर्तिमेवाक दिश्ट दिल्लें घडीत जेजून केल्लें निमाणें असर हें. आनी हातूंत एक अर्थ आसा. क्रिस्तांव म्हळ्यार दिश्ट मेळिल्ले, क्रिस्तांव म्हळ्यार पळोवंक शकचे, ज्ञानोदय जाल्ले. देखून ह्या अजपांत एक विशेष अर्थ आसा. जेजू बर्तिमेवाक दिश्ट दिता फकत गूण करूंक न्ही, ताका आपणाचे मिस्तेर समजूंक. ताच्या उपरांत एरिको गांव तुमी आयकला. मजबूत गांव पोरण्या सोल्ल्यांत. खंयच्याच सक्तीन ह्या एरिको गांवचे पागोर नाश करूंक जायना तसलें आसलें शहर. पूण योशुआ सोल्ल्याची आर्क पेट घेवन 7 पावटी बोवाडो घालता आसतना सगळें एरिको शहर कोसळटा. देखून आमच्या जिणेंत जर तर आमी बांदपास ह्या बांद घाल्यात आनी म्हणटा हांव तटस्थ आसा, म्हाका खंयच्याच सक्तीन आपडूंक जायना जाणा जाया देवान आमकां घडयेन ओण घालूंक जाता. तिमेवाचो पूत बर्तिमेव कुरडें पोवन फकत कुडीची अस्कत काय ह्या उणेपण न्हय. जुदेवा प्रकार कुरडें पोवन देवान येदूरच तुका शिक्षा दिल्या म्हणल्याचो गुर्त. देखून कुरडो मनीस समाजीक एक बहिष्कार पडलो म्हणयेत. आमच्या मदें जाल्यार कुरडो म्हणटा आसतना कांय कोणें दोळे दान दिले जाल्यार त्या काळार तें नातल्लें. कुरडो प्रयोजन नातल्लो, देवा तावनी सांडून घाल्लो, शिक्षा मेळिल्लो. आनी बर्तिमेव सगळ्यांनी सांडून घाल्लो मनीस. तो मार्गा देगेन बसून भीक मागता. भीक कसलें? कित्याक हेरांचेरच तो होंदून आसा. आनी नजरेचो जेजू त्या वाटेन येता म्हूण आयकत आसतना तो वडा तळ्यान बोव मारता. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. दाविदाचो पूत आमी म्हणटा मेसायनीक सायन, मेस्सियाचो गुर्त तो शास्त्र्यांनी सांगूंक जाय आसलो. पूण हांगा एकलो कुरडो दाविदाच्या पुता म्हूण ताका आपयता. पळया, ल्हानान थावन अस्कत्या थावन जेजूक मान मेळटा. पातकी स्त्री ती जेजूक मागता. प्रावाद्यांनी मागचें आसलें, पूण ती पातकी स्त्री सुगंध द्रव्य हाडून जेजूक मागता. हांगा एक कुरडो ताका दाविदाच्या पुता म्हूण आपयता. पळया, सकट नांवालांच नांवालां हांगा घडतात. पूण आमच्या हर एकल्याच्या जिणेन घडचे बरी हांगाय लोक येवन ताका बेस्तायता. चूप राव, ओगे राव, आमचे हक्क तूं प्रयोजन नातुल्लो, तूं शिराप मेळिल्लो, तूं शिक्षा मेळिल्लो. पूण बर्तिमेव धैर्य घेता आनीकी व्हड थाळ्यान बोब मारता. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. आनी त्या घडये त्या वाटेन वेसो जेजू थंय रावता. कित्याक बर्तिमेव असो ताळो ताका आयकता. बर्तिमेव तरी कुरडो, पूण जेजू कुरडो न्हय. आमी सस्पातांव काळोखांत आसतना खंय कितें, पूण देव आमकां पळय तें आसा उगडास दवरया. आनी जेजू आपयता ताका आपणा लागीं ये म्हणटा. धैर्य घे, उठ, तूं तुका आपयतात म्हणटात हेरांनी ताका सांगात दिलो. तितल्या तो सट्टकन आपलो शालो कान उडयता. आनी म्हाका आदली भद्रती नाका, आदलें पोण नाका, म्हाका ताणें आपयलां तितलेंच पुरो. तो सगळें कान उडयता आनी जेजू लागीं धांवता. जेजून ताचे लागीं उडोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? पळय, देव आमच्यो गरजो जाणा, देव जाणा, पूण तो विचारता, हांवें तुका कितें करी जाय? आमच्या जिणेंत कितें जाय तें आमकां खबर आसा की खंयच्या घडयेंत हांव तूं आणखी त्या बांदपासांनी आसाय, कुरडेपणांत आसाय, भियेल्लो आसाय. जेजू विचारता, हांवें तुका ह्या घडये कितें करी जाय? वचचो तो जेजू. मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. आतां 2000 वर्सां उपरांत आमी जाणाव त्या जेजूक मान करतना
तो आमच्या दोळ्यांक दिश्ट दिता, पूण त्या कुरड्याक कशें खबर जेजू दिश्ट दिवंक शकता म्हणून? भविश्या तो आशेलो म्हाका कोणेय एकल्यान आपडल्या पुरो आसलो. भविश्या म्हज्या खांदाक खांद दिवन म्हणल्यार बरी उठ बाबा म्हणल्यार पुरो आसलें. दिश्ट ती आनी जेजू ताका दिता, वच तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. वच जेजू सांगता, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. पवित्र सभेचे चरित्र आमकां सांगता, ताच्या उपरांत बर्तिमेव ताच्या मोरा पर्यंत पवित्र सभेचो सांदो जालो, जेजूचो फाटला उदार जालो. आपली जिणी आतां म्हाका दिश्ट मेळ्ळ्या, हांव कुरडो न्हय, हांव शिरा पडुल्लो न्हय म्हूण संवसारार गाजोवन आपलो अहंकार दाखोवच्या बदलाक तो खालतो जालो, जेजूचो शीस जालो, जेजूचो फाटला उदार जालो. इंच मेटा आनीच्या ह्या मुक्काल वरांत आमी करता. देवाचो आदार मागया. हांव हो उलो येपटी गायता, उपरांत आमी 100 आनी पावटी हे म्हणूंक आसा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. सगळ्या म्हणया, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. सगळी परत्यान, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. सगळी सांगात, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. सगळी, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. उतरां मेळ्ळी न्ही तुमकां? एक घडी सगळीं जेजूचेरच दिश्ट घालया. आनी हे हो श्लोक म्हणटा आसतना तुमकां सांगता, तुमचे दोळे धांपूंक, तुमच्या बगलेन कोणी येवं बसूं वसूं, कसलोय आवाज जावं परवा नाका. जायते आमी होगडायला आमच्या कुरड्यापणाक लागून, जायते. देव आमकां गूण करूं म्हूण मागया. तुज्या भावार्थान तुका गूण केली. आज जर हो भावार्थ दाखयताय सगळ्या तुज्या काळजान, सक्तीन आनी मनान, जर तर हो भावार्थ तूं दाखयताय, तो तुकाय आपडता. तुज्या भावार्थान तुका गूण केली म्हणटा तो. सगळीं जर तर तुमकां हांव थोड्या फावटी वोट ताळ्यार सांगूंक सांगता, थोड्या फावटी फकत ताळो गावंक सांगता, ताच्या प्रकारच सिया. दनपारांचो सांजेचो तरी वेळ आणखी दग आसा, देखून इल्लेशे पयस पयस बसा. तुमकां कशें जाय तशें म्हाका. जर तर चुप राव म्हूण सांगिल्ल्या बर्तिमेवान त्या दीस तकली फोंदा घालून लजेन वगत तो बसुल्लो जाल्यार तो गूण जातो ना. तुका हात उसोवंक जाय हात उसाय, दिंबी घालूंक जाय दिंबी घाल,
कशें जाय तें तशें खंयच्या घडयेक ह्या घडये हात जोडूंक जाय तर हात जोड, हृदयाचेर दवरूंक जाय जाल्यार हृदयाचेर दवर, हर एक श्वास तसोच भरवो शान ही उतरां मागया. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. म्हणटे रावया. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत. ह्या उतरांक बोळ आसा. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर. जी कोण मोबायलांत टेलिव्हिजनांत पळयत आसा तुय म्हणा. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर. निमाणे पवठी जेजूकूच पळोवन सावकास करून तुमचे दोळे धांपा. जेजू दाविदाच्या म्हजी बेर मोत. जेजू दाविदाच्या तुमच्या काळजांचे उमाळे सांगा. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत. देवाच्या मैपासाची मोगाची काकूळ तू. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या सगळी आमच्या सगळ्या ताळ्यान ओर ताळ्यान बोब मारया. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर. लजेन घरा लिपोवन कितले फावटी तुम्ही मागला आसतले. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर. त्या देदेस्पोर जाल्ल्या घडयांनी कितले मागलाय तुवें. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत. म्हज्या कश्टांक परिहार नांगी जेजू म्हणून मागलाय. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत. म्हाकाच म्हजेर भरवोसो ना जेजू म्हणून. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता
खंयच्या घडयेंत हांव तुज्या जिणेंत सलोणी आयली उगडास कर. जेजू दाविदाच्या पुता भोजी, तू सलवाल्लो न्हय, देवाचो पूत तूं, देवाची तूं तूं. देवजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मो. सगळ्यांनी म्हाका कित्याक सांडला म्हूण चिंतलाय तुवें. जेजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मो. तूं तरी म्हाका आयक देवा. जेजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मो. जेजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मो. एक घडीभर सगळीं वगे रावया. ओके रावया म्हळें बसा, बसात बसात, पूण तुमचे दोळे धांपून सुदवरा. कितलो वेळ तुवें बोब मारलें, जाणाय तूं कितें उलयताय म्हणून. आमची गत त्या रस्त्यार भीक मागच्या बरी जावची नाका. म्हाका कांय इल्लें दी, म्हाका कांय इल्लें दी. आमी दिनाव जाल्यार आमी 2 मेटां काडल्लींच तो आमकां 4 गाळी दिता आनी मुखल्या लागीं मागता, तूं म्हाका दी, तूं म्हाका दी म्हणून. आमच्या मदल्या कितल्यांनी जेजू म्हजी बिरमोत पाव, म्हाका दया दाखय, म्हाका बेसांव दी. 2 दीस मागले, 20 दीस मागले, मागले मेळोंक ना आनी एका देवा फाटल्यान दवरलो. ह्या कितल्यांनी सवाल केल्ले आसा, कितलीं वर्सां हांव मागते आसा, मागले मेळना न्हय म्हणून. भोवशा म्हजी गत त्या भिकाऱ्या बरी. मेळ्ळ्यार मेळटा, नातल्यार कितें गेलें ना. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तीन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान बळान ताका उलो मार. पूण उलो मारच्या पयलें जाणा जा तुज्या जिणेंत कितें सुकोन गेलां म्हणलें. माग तो दिता. पूण भोवशा कुर्डे जाल्ले आमी, चड कुर्डे जाले हांव, हकीकतच नेना जाले हांव. मोव ताळ्यान सुरू कर, लोव ताळ्यान सुरू कर. उपरांत ताळो ओड ओड करया आनी जेजूक सगळ्या काळजान आत्म्यान सक्तीन मागया. जेजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मोता. जेजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मोता. जेजू दाविदाच्या पुता मोशीबीर मोता. थोड्या पुटी गाणा गायिल्ल्या बरी, एकटो सुरेंस आसतना मागिल्ल्या बरी, फकत ताळो मात्र. तुझ्या आत्म्याक सुशेग दी. ताच्या पासले दिये.
तू नाही तो एकलो एकले. सवकास आमचे वोंट उगडया. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या तुझी नाली साई मोती काढ. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर. कष्टा वयर कष्ट नष्ट सकट मोती काढ. जेजू दाविदाच्या पुता तुझे एक सुरपोण हो. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. हेराणी तुका केंडले तू प्रयोजन नातलो म्हणले. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर. तू काय हेरांची मजत जाय म्हणले. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता कोणीही तरी तुका ओगान आपडले जाल्यार म्हज्या पुता म्हज्या दुवे म्हणून वेगळेत घेतले जाल्यार. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. तू तो देवाचो शुद्ध पूत तू नितळ निर्मळ. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या या पुता कष्टाक अंत्य नांगी आसा. मोजीबीर मोठा. जर तर जेजू आज आयिल्लो. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर. ताच्या पायां पडून हांव मागतो मागती. जेजू म्हाका पाव दिस्त दी. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा. तुझी भोगणा आणि लिपोवन दवरी नाका. उक्त्यान सांग. जेजू दाविदाच्या पुता मोजीबीर मोठा.
जेजू दाविदाच्या पुता ओजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता तुका आनी मुखार वशिराप नाका ओजी बीर मोत तुझ्या पायांनी उभे रावूंक जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बी आज जर ही दिश्ट मेळिल्ली हांव जेजू तुजोच जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर लोथाळ्यान म्हणया जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर पयस जावन तुका काय आयकूंक मेळटा जेजू दाविदाच्या थोडो लोक हांसून करून म्हणल्या बरी येता ओड जमो भविष्यात तांच्या मदें संतोष आसा कोणगी आसा थंय जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर हेरांनी म्हाका सांगला तो गुण करूंक शकता तो तुका आपणूंक शकता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत आपले तो आवाज आणखी आणखी लागीं येता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता तुका जिणेंत कितें मागूंक जाय तें मदीं काड म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या भविष्यात तो जेजू आमच्या लागीं येत्या म्हजी बीर मोत भविष्या नाही ती खरोच तोच जेजू जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत ज्या कोणाक जेजून आपणूंक जाय जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत आमचो ताळो उबारून ताका बोब मारया जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा सगळीं सांगाता मेळून जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा सगळ्या तुझ्या अज्ञान सक्तीन जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत हेरा तुका चुप राव तोंड म्हळ्यार भिये नाकात जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत तुझ्या आवाजाक ताणें आयकूंक जाय आज जेजू दाविदाच्या पुता
म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत तो आणखी वडथळ्यान बोब मारूंक लागलो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव कोणाक दिमी घालूंक जाय ती दिमी घाला जेजू दाविदाच्या पुता हेरा उबी रावा जाय तर म्हजी बीर मोतपाव एकच तुमचे हात उसया जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव तर हात जोडा तुमच्या हरत्यार दवरा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव आपले तो तुझ्या मुखार आसा उगडास तो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव सगळी सांगता मेळया जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव थोड्या वेगान जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव आपले तो तुझ्या लागींच आसा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव सगळ्या तुझ्या अस्खत काय तावन अंकारात हावणो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव तुझ्या जिणयेंत तुका कितें जाय तें माग जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर या एका बेसावांत तुका सुटका मेळोवंक जाय जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता तुका सट्ट घाण सर संगती दावण तो निवारूंक शकता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर तो एक उपकार वर्सांत हांव तूं मागून आसचो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपाव सगळी मावून रावया जेजू तुझ्या समकार आसा हांव तुमचे तर्फेन मागता जेजू दाविदाच्या पुता हांची बिरमोत पाव पूण तूं ताच्या पांया मुळांत आसुल्लो माग ताचे लागीं ह्या घडये तो तुका विचारते आसा हांवें तुका कितें करी जाय
म्हूण विचारता तूं. हांवें तुका कितें करी जाय माग, सांग ताका. तुम्ही मागते रावा, आम्ही मागता तुमच्या खातीर. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. ताका सोडी नाका, धर ताका घट्ट. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. Gesù Davidacia puta, धैर्य साडी नाका. mojibir पातीये तुवें मागल्ले तो दिता. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. तुझी लज सांड आयच्या दिसा. Gesù Davidacia puta, तुझे किरकोळपण ओळखून घे आणि सांग. mojibir motpa. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. सगळी तुमचो उजवो हात उसया, दोळे धांपूनच रावा. दाविदाच्या पुता, mojibir motpa. आपले तो तुका आपडता. जेजू दाविदाच्या पुता, mojibir motpa. ताका आपडुल्ल्या बरी. Gesù Davidacia puta, तुझो हात ताचे थंय उबार. mojibir motpa. ती कुरपा घेवन तुझ्या हृदयार दवर. Gesù Davidacia puta, तो हात तुमच्या हृदयार दवरा. mojibir motpa. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. सावकाश करून तुमचे डोळे उघडा. Gesù Davidacia puta, mojibir motpa. तोच तो आमच्या काळजांत वस्ती करता तो. जेजू दाविदाच्या पुता, mojibir motpa. जेजू दाविदाच्या puta, mojibir motpa. एक घडी सगळी ओके रावया. जेजूकूच पळून रावा. जायत्यांक उठ आणि चल. हांगा बार्तिमेवाक तुझ्या भावार्थान तुका बचाव केले म्हणटा आसतना तक्षणच अजाप घडलें. थोड्या भोवटी असर्य त्याच घडये घडता. थोड्या भोवटी त्या कोडकारांक ताणें सांगलें वचून तुमकांच याजकाक दाखया म्हणटा आसतना वाटेर जावंक पुरो अजाप घडता. आईच्या ह्या घडये उगडास दवरूंक जाय. ते असर्ये, ते अजाप फकत उठून सुलोंक मात्र न्ही,
तुझ्या जिणयेंत दादोसकाय नवो संतोष ह्या थोड्या निमाण्या घडयांनी हे वर संपयत आसतना आता आमचो उलो बदलिया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव आणि आम्ही जायते इरादे देवा मुखार दवरया. जशें जेजून तुका ह्या घडये फावो केले ताका आपडूंक ताच्या लागीं येवंक जायत्यांक तो आपडूंक जायत्यांक तो गुण करूं म्हूण जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव म्हणून मागया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्याच कुटुंबा खातीर मागया. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या भुरग्यां बाळा खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या पिडेस्तां प्रायस्तां खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या वावरांत बरेपण जावंच्या. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. मोरा पर्यंत आमच्या हातापायांनी बळ आसच्या. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या घरा खातीर आमच्या बदका खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या शेजाऱ्यां खातीर खंयच्याय धर्माची ती. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. जाणी कोणे आमच्या लागीं मागूंक सांगला. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमची जो कोण जाणलेली आसा तांचे खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. झुजाक लागून आशा देत आसा तांचे खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या फिरकस कुटुंबा खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. भावार्थ सांडून गेल्या तांचे खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत. जी कोण आमच्यो खेपडायो करतात आमची नाकलां करतात. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत. जांकां कोणाक देवाचेर भरवोसो ना तांचे खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. देदेस्पोर जाल्ल्या खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत. जिनी नाका म्हणटात सुसायड करूंक तयार आसा तांचे खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमच्या देगेन आसल्या खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. जी कोण आमचे बरेपण आशेता तांचे खातीर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत भाव. आमचेर वायट आशेतेल्यांकी मागया. जेजू दाविदाच्या पुता
आमची बीर मोदपा आमकां तिरासान परसिवरन्स मेळच्या खातीर जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा एक दीस ताका रूप रूप पळोवचे भाग मेळच्यात जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा सगळी भावार्थान जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर जेजून सुचयल्ल्या कश्टां खातीर 7 पावटी जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा दुसऱ्या पावटी म्हणया जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर ताच्या कश्टांचो फळ आमकां मेळच्या जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा भावार्थान आमी घट उरच्याक जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा आमची जिणी मेल फांकताची जावच्याक जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा ताच्या त्यागाचो फळ मेळच्याक जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा सगळ्या मनशांनी जेजूक सोबी म्हणून ओळखुच्या जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर बापाक पुताक पवित्र आत्म्या होगोळ सुनू जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर मोदपा निमाणे बावटी जेजू दाविदाच्या पुता आमची बीर तुमच्या हातांनी कोंतां आसा जाल्यार ती घेया आनी जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव वाटेर सोलून येताना